ಸ್ಟಾರ್ಟ್ ಬೋದು ಓಡು ಉಲಾಯಿಪಿದೆ Vale, dai, vide.
आम्ही केल्या स्वयंसेवकांनी दया करणं आयलेल्या सेऱ्यांक थंयसर बसकासच्या सुवातेक आपण वडचें तांकां स्वागत करणं थंयसर तांकां बसोवचें 4 वरां आमी मिसाचें बलिदान आराम करता त्या देखून हांव विनंती करता दया करून हर एकल्यानी हांगासर उक्त्या मैदानार हजर जावचें आनी ह्या मिसाच्या बलिदानांत क्रियाळ रितीन आनी भक्तीपणान पात्र घेवंक विनंती हांगासर आयिल्ल्या सर्व धार्मीक भयण्यांक याजकांक आनी तुमकां सर्वांक परत बरो येवकार मागता आनी ह्या मिसाच्या बलिदानांत भक्तीपणी वांटली जावंक आनी एकामेका खातीर मागोवंक हांव विनंती करतां.
बगाळ भावा बहिणीनो, आयच्या या मिसाचे बलिदान भेटवंक प्रधान या जग जावन आयलेल्या आमचो मोगाळ गोवळी अदीक मनादीक दोतोर पिटर पॉल सल्डानांक तुमच्या सुमेचे तर्फेन हांव बरो येवकार मागतां. तशेंच हांगासर आमच्या DCCचे साबार याजाक आजार जाल्यात. प्रत्येक रितीन पुत्तूर वाराड्याचे विगारवार भोवमणादी बाब लॉरेन्स मस्करनस, गुरपूर वाराड्याचे विगारवार भोवमणादी बाब रुडॉल्फ डेसा, बंटवाळ वाराड्याचे विगारवार भोवमणादी बाब विक्टर डिसोजा, सिटी वाराड्याचे विगारवार भोवमणादी बाब जेम्स डिसोजा हांचे हजरपणू आमी गौरवान मानान लेखतां आनी तांकांय हांव स्वागत म्हणटां. तशेंच आमच्या वाराड्याचे विगारवार भोवमणादी बाब आयवन मायकल रॉड्रिगस, तशेंच आमच्या वाराड्याच्या DCCच्या सोर याजकांक आनी आमच्या पिर्गेजींतल्या याजकांक आनी धार्मिकांक हांव बरो येवकार मागतां. तशेंच हांगासर जायतीं सिस्टरां आसात, सिस्टरांकी आनी तुमकांय हांव बरो येवकार मागतां. आनी हांव गोवळी बापालाक विनंती करतां हे मिसाचें बलिदान आमा फिरगजगारां खातीर भेटोवच्याक. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. शांती तुमचे सोवे आसूं. मोगाच्यानो, मुरयेच्या जतने काल भावार्थान वाडिल्लें बोरवोशेचें कुटाम म्हणल्यार स्पिरितान आयच्या दिसा 250 वर्सांचो भावार्थी जिणेचो जिबल्यो आमी आचरसितां. 250 वर्सां आदीं पेटलोलो भावार्थाचो दिवो आज व्हडा प्रकाशान परजळटा आनी हाका आमीच साक्ष. हो संभ्रम आम्हा सर्वांक आमची उर्बा सडयता, नव्या हुरूपान भरता आनी व्हडा अभिमानान आमच्या भावार्थांत मुखार समकोवंक करपा मेळटा. हो दीस आचरण करचें वर्तें भाग आमकां फावो जालां आसता. ह्या खातीर धन्य देवाक उपकारी काळजान आनी दिनवाशी मोनान सोरेस्पराची स्तुती वाखाणूंक आनी ताची महिमा गाजोवंक हांगासर आमी जमल्या. ह्या बलिदानांत वांटो घेवंक आयलेल्या तुमकां समेस्तांक बरो येवकार.
आमचो हो भावार्थ 250 वर्सां आदी ह्या गांवांत स्थापीत करून अजून पर्यंत शाबीत उरला तर देवाचेर पात येवन हांगासर वावुरलेल्या साबार याजकांचो, धार्मीक भाव भयणीचो, लायीक मुखेल्यांचो आनी फिरगजकारांचो त्याग, बरें मोन, समर्पण आनी अखंड भावार्थ हाका साक्ष. आयच्या दिसा प्रत्येक तरान तांचो उगडास काडटा आनी तांचे पसत मागता. ही फिरगज सदांच क्रियाळ, जिवाळ आनी भावार्थान उर्बेस्त करूंक वावुरलेल्या आमच्या अंतरलेल्या सर्व याजकांक, धार्मीक भाव भयणींक आनी लायिकांक देव सासणेक शांती लाभोवन दी आनी तांचे मिसांव आमकां मुन धरून व्हरूंक फावो जावं दी. आमची पात्रोन मोरी देवाचे माये मरिफात सोरेस्परान केल्ल्या सर्व बऱ्यापणाक आमी संतोश भरीत दिनवाशी काळजान सोरेस्पराक दिन वासुया. अशें आमची मुखली जिणी आनी हें बागी 9वें वर्स सडीत उर्बेन जियोवंक सोरेस्परा देवाचो आदार आनी कृपा आम्हा सर्वांक लाभो दी म्हूण ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागया. नितळ काळजान हें बलिदान भेटोवच्या खातीर आमची पातकां वळखून घेवया आनी बोगसाणें मागया. हांव पातकी सर्पविधार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसरून सांगता. मनान चिंतून तोंडाक विसरून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत वगेर सदांच हांव वार भये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्पद्वेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो.
प्रार्थुया. सर्गींच्या मोगाळ बापा, आमच्या कुळाचे एके स्त्रियेक तिचे अंकुआरपण सांभाळून तुझ्या पुताची आवय जावंक तुवें वेंचून काडली आनी तिका आमची आवय करून दिली. तुवें आमकां फावो केल्ले येदे वर्दे आवयचें देणें वळखून आमी समेस्त जेजूच्या देखी प्रमाणे सदां तिका फावो तो मान आनी मोग दिवन आनी तेच देखीवंत मायाच्या पावलांनी चलून जेजूचो करो पाटलाव आमी करूंक पावूं. हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो करो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणा. गणन पुस्तकांतले वाचप. सर्वेस्परान मोइजेक म्हणलें, आरोना कडेन आनी ताच्या पुता कडेन उलोवन तांकां सांग, तुमी इस्रायलीतांक हे परी आशिर्वाद दिवंक जाय. तुमी तांकां सांगा, सर्वेस्पर तुका आशिर्वाद दिवं आनी तुका सांबाळूं. सर्वेस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर फांको आनी तुजी दया करूं. सर्वेस्पर आपले मुखामळ तुका दाखोव आनी तुका शांती दिवं. आनी तांणी म्हजें नांव इस्रायलीतांचेर उलो मारूंक जाय आनी हांव ताका आशिर्वाद दितलो. देवाचें उतार हें. देवाचे बरे उपकार. जातून कृपाळ देवा आनी तुजो आशिर्वाद आमचेर पडो. जातून कृपाळ देवा आनी तुजो आशिर्वाद आमचेर पडूं. तुज्या पुर्जळीक मुखामळाचे दिश्ट आमचेर फावो. ह्या वरवीं आख्या संवसारांत तुजी खुशी कळी जावं. सर राष्ट्रां तुजी चडवण वळखून घे. सर जनांगा तुका वाखाणो. सर राष्ट्रां तुजी स्तुती करूं. तूं तांची राजवटी न्यायनिती प्रमाणे करताय. देशाभासाच्या लोका शाबितायेन चलयताय. सर पोरजवा तुका वाखाणो. सर्वेस पोरा पोरजा तुका वाखाणो. देव आमकां आपलो
आशीर्वाद दी आणि सगळी प्रितूम ताच्या पायां पडू. साधू कृपाळ देवा आणि तुझो आशीर्वाद आमचेर पडो. साधू कृपाळ देवा आणि तुझो आशीर्वाद आमचेर पडो. साम पावलोनो गालात घरां बरयल्ल्या पत्रांतलें वसाप. भावा भयणीनो, पूण नेमलेलो काळ भरती जातच देवान आपल्या पुताक धाडलो. एक स्त्री थावन तो जल्मलो आनी नियमशास्त्रा खाल आसलेल्यांक सुटका दिवच्या खातीर आनी आमकां आपले धर्मदूत करचे खातीर नियमशास्त्रा खाल तो जल्मलो. आमी भुरगीं म्हणून दाखोवच्या खातीर देवान आपल्या पुताचो आत्मो आमच्या अंतस्करणांनी धाडलो आनी तो आब्बा बापा म्हणून व्हडल्यान उलो करता. तर तूं ह्या फुडा गुलाम न्हय, बगार पूत. आनी पूत देखून देवाच्या खुशेन दायजाचो वारिसदारी तूं जालाय. देवाचें उतर हें देवाचे वडोवकार. हालेलुया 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 हालेलुया. Cristo संभ्रमाचो सर्वांक संतोषाचो धन्य देवा करता देव धन्य नावाचो. Cristo संभ्रमाचो सर्वांक संतोषाचो धन्य देवा करता देव धन्य नावाचो. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुझे सोबे आसो. लुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. गवळ्यांनी धांवी वचून मोरयेक जुजेक आनी कावणेंत न्हिदायलेल्या बाळकाक तांणी देखली. बाळकाक पळयताच ताचे विशांत देवदूतान सांगले सक्कड तांकां समजलें आनी गवळी सांगताले ते आयकल्ली सकडां आजा पावली. पूण मोरी ह्यो सर्व संगती आपल्या काळजांत जागोवन दवरन त्यो आटयतली. शेकी गवळी आपणे आयकल्ल्या आनी पळयल्ल्या संगती पासत देवाक महिमा गायत आनी ताची स्तुती करीत फाटीं गेले. सगळे देवदूतान सांगलेल्या प्रमाणेच घडल्लें. बाळकाक 8वो दीस भरताच ताका सुनात करता आसतना जेजू म्हणून नांव दवरलें.
हे नाव तो गर्भी सांभाळचे आदींच देवदूतान दिल्लें. देवाचे उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्तातय म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, आमच्या आवयक कोणेय कांय मुळें जाल्यार आवयचें नांव काण हिणसिलें जाल्यार आमकां पांयाचो तकलेक सडटा. आनी तशेंच आमच्या बापायक उलयल्यार पूण आवयक उलयल्यार चड दुखचें आमकां. मोरयेकी उलयल्ल्या वेळार तिका इणसिल्ल्या वेळार, तिका अपमान केल्ल्या वेळार आमकां तिच्या भुरग्यांक विशेश दुखता. कित्याक इतली सोबीत मनीस, इतलें सोबीत व्यक्तित्व, तूं सर सुंदर, तूं सर सोबीत अशें म्हणून पवित्र सभा तिका गायता. असल्या सोबीत आनी सुंदर स्त्रियेक आमची आवय करून दिले आसता. सर्गार्तावन ती आमचे थंय तिची दिश्ट काकुळटीची घालीत आसा. नामा राणये काकुळटीचे माये, तुजे काकुळटीचे दोळे आमचे वयर परती म्हणून आमी सदांच तिचे कडेन मागता. तुजे ससायकाल हे देवाचे माये आमी येता आमच्या गरजान आमच्या मागण्याचो बेपरवो करिनाका म्हणून देवाच्या मायेक दुसऱ्या शतमानांतूनच उलो करते आसात. देवाच्या मायेची वळख पवित्र सभेन सुरवेरतावनूच आसा. आनी तिच्या नांवान जायती देव तेंपलां उबारल्यान. 431 तिका देवाची माता म्हणून एफेजाच्या महासभेंत परगट केल्लें. आनी ताच्या उपरांत 432 रोमांत तिका एक व्हड देवाळ बांदून दवरला. मारिया मज्जोरे मेरी मेजर म्हणली बझिलिका रोमांत मरियेच्या देवा मातेच्या मानाक. मरी आपल्या स्तुती गायनांत म्हणटा, एलिझाबेथीच्या घरा गेल्ल्या वेळार ह्या फुडां सर संतती म्हाका सदैव म्हणून पासारतल्यो म्हणून. ह्या फुडां सर संतती तिका सदैव म्हणून पासारतल्यो म्हणून तिणेंच प्रवाद केल्लो. आनी हो प्रवाद आजून जारी जाती आसा. दुसऱ्या रितींनी तिका मान दितात, विशेश नांवांनी. ह्या संवसारांत खंयच्याय स्त्रियेक या खंयच्याय मनशाक तिचे तितलीं नांवां बिरुदां दिवन तिचें वडपण गाजयल्लें चरित्र ना. शी इज द फस्ट लव ऑफ द होल वर्ल्ड. फुलटन जेशीन म्हणटा, द वर्ल्ड्स फस्ट लव. सगळ्या संवसाराचो पयलो मोग मोरी. आनी तिच्या जतनेकाल भावार्थांत वाडोवन बरोवशाचीं कुटुंबां बांदूंक हो संभ्रम आज आमकां आपोवणें दिता. मरयेक तिचे विशयांत आमी कातोलीक मान दिवन जायतें शिकता. एक शास्त्रच आसा मारियोलॉजी म्हणून, मरये विशयांतलें देवशास्त्र. प्रोटेस्टंट पंगडाचे मरये विशयांत चड अध्ययन करिनातले. फाटल्या थोड्या वर्सांनी तांणी अध्ययन सुरू करूंक चड आनी चड गुंडायेन सोदना करूंक प्रयत्न केल्ले आसा. एकली स्त्री देवशास्त्री ती म्हणटा, हांव इतलो वांजेल वाचतां, हांव इतलें अध्ययन केलें, आनी तातूंत तिका सर संतती सदे म्हूण पासारतल्यो म्हणून तिणेंच सांगलां. पूण तें म्हज्या दोळ्यांत हांव चुकलें न्ही गी. हांवें तिका सदैव म्हणून म्हणूं ना न्ही गी. सदैव म्हणून तेलांच्या सांगात हांव ना न्ही गी म्हणून
तिणें आपले सुरसुरे उसारले आसात. आमी हर एका दिसा म्हणले बरी मरये कुलो मारतांव नामान मरये भाग्यवंती मरये म्हणून आनी सदैव म्हणून तिका स्त्रियां भितर तूं सदैव म्हणून आमी सांगतांव जाल्यार ही मरी खरेंच भोव माना पात्र. तिका एकल्याक मात भोव मान फावो आसलेली ही पेर दुलिया म्हणून आमी म्हणटाव. सांतांक मान दितांव तिका आमी भोव मान दितांव. मरये विशयान थोडी सतां पवित्र सभेन सोदून काडल्यान. पवित्र पुस्तकांत वाचलें जाल्यार ती तक्षण आमकां मेळनात. पूण पवित्र सभेक पवित्र आत्म्यान उजवाड दिवन हंता हंतांनी तोचो पवित्र आत्मो संपूर्ण सता चरशी तुमकां पायतलो म्हणून सोम्यान दिल्ल्या त्या समजणे प्रमाणे पवित्र सभेन मरये विशयान कितें मती कायलेंगी तें जिखून धरलें तें सोडिनासतना पंत पावता पर्यंत पवित्र सभान वावर केला. भावार्थाची सतां जायतीं आसात पूण मरये विशयांतलीं थोडीं सतां पवित्र सभेन तांकां पवित्र सभेच्या सांद्यांक मेळिल्ल्या उगडापणांत तशें मारिफात सोदून काडिल्लीं तिका मान दिवच्याक उपकारा पडटात. देवाची माता म्हणलें हे बिरुद हें नांव सीदा बरोवन ना तरी पवित्र पुस्तकांत म्हज्या सोम्याच्या मातेन म्हज्या बेटेक येवचें हें भाग खंय तावन म्हाका फावो जालें म्हणून एलिझाबेथन काडलेलो उद्गार तिचो सोमी देव ह्या देवाच्या मातेक ती उल्लेख करता. हेच्या दुसऱ्या वाचपांत गालातकारांक बरयल्ल्या पत्रांत आमी आयकलें सांत पाऊल म्हणटा वेळ काळ भरती जाताच देवान आपल्या पुता धाडलो एके स्त्रिये मारिफात तो जल्मलो म्हणून. एके स्त्रिये मारिफात तो जल्मलो. नियम शास्त्रकाल आसलेल्यांक सुटका दिवच्याक आनी हेरांकी ती बाच्यावी हाडच्याक एका स्त्रिये मारिफात तो जल्मलो. ह्या एका स्त्रियेचें नांव इतलें तोरगी तिच्या नांवा फाटल्यान हेर साबार सतां पवित्र सभेन सोदून काडली. देवाची माता म्हणून एफेजांत. ताच्या उपरांत सुमार 6व्या शतमानांत तिका सदांच आंकवार म्हणून कॉन्स्टंटिनोपलाच्या दुसऱ्या महासभेन परगटलें एवर वर्जिन ए पार्थेनॉस. आनी ताच्या उपरांत तिका 1850 4 इसवेंत पापा पियूस 9व्यान सगळ्या पवित्र सभेच्या बिस्पां कडेन सावन तुमच्या पवित्र सभेंत मरयेक पाप कत नासतना गर्भ संभवलेली म्हणून सत मानतात गी आनी तिका मान दितात गी आनी तिका अशें परगट करूंक वो आईन वेळ गी म्हूण विचारलें. आनी एकल्या थोड्यांनी सोडल्यार जायत्या बिस्पांनी चडायत बिस्पांनी सांगलें हें जोगतें सत आमी सत मानता आमी हो संभ्रम करता मोरी इमॅक्युलेट कन्सेप्शन कशें सावन सायबीण म्हणून सांगलें. आनी आतां हो जोगतो वेळ मरयेक ती पाप कत नासतना गर्भ संभवलेली म्हणून परगट करचो म्हणून दिल्ल्यान इनेफाबिलिस देवूस भोव उचारूंक नजो जाल्लो तसलो देव आमकां कितें उगडापें करता उचारूंक कुमो करता त्या पत्रांत ताणें समजयलें. मरी तिच्या आवयच्या कुशव्यांत गर्भ संभवत आसतनाच आदांच्या पदकाचो वसो तिका लागनातल्या बरी देवान तिका सांबाळ्ळी म्हणून. तिणें जल्म दिवच्या भुरग्या पासत देवाचो पूत जावन तिचे ताई जल्मोचो आसा सोडवणदार ताचे पासत तिका तो वळूस ती बाच्यावी लाभली. आनी ताच्या उपरांत 4 वर्सांनी मरयेन हें सत सारकें पवित्र सभेन समजयल्लें सांगलें सारकें म्हणून मानून घेतलें. लुड्सांत मरयेन उगडापें केलें. बार्नाडीट सुबिरूक तूं कोण गी म्हणल्याक हांव इमॅक्युलेट कन्सेप्शन हांव पाप कत नासतना गर्भ संभवलेली म्हणून तिणें परगट केलें. 4 वर्सांनी पयलें पाप साहेबान आनी उपरांत मरयेन तें सत ही सत गजाल म्हणून मानून घेतली. मरी तवळ तवळ दिश्टीक पडटा आनी ह्या फाटल्या सगळ्या चरित्रेंत सबारपटी ती कुडियात्म्या समेत दिश्टीक पडटा. कितले कडेन दिश्टीक पडल्या तातूंत सुमार 14-15 कडेन दिश्टीक पडलें तें अधिकृत म्हणून पवित्र सभेन मानून घेतलें आसा.
लुड्सांत फातिमांत आनी हेर सबार कडेन प्रत्येक जावन किबेहो म्हणल्या कडेन भोवशा आमी आयकोना रुवांडांत 1981 इस्वेन तावन 1989 इस्वेन 1981 to 1989 पर्यंत ते चेडवां भुरग्यांक हायस्कुलाच्या अल्फोन्सीन मारी क्लेर आनी नाताली तिसरें ह्या ते चेडवां भुरग्यांक हायस्कुलाच्या भुरग्यांक जेवणा सालांत ती जेवता आसतना अल्फोन्सीन आपयल्लें आनी उपरांत हेर दोगांक दुसऱ्या काळार मरी दिश्टीक पडली. रुवांडांत व्हड रक्तपात जातालो, रक्ताचे वाळच जाताले, देखून लोकांक पातकी जिणी बदलूंक तुमी उलो दी जायी, तांकां सांग जायी म्हणून त्या ल्हान भुरग्यांक धाडलें तेणें. आनी लोकांनी सड्ड कांय गण्णें करूं ना. भुरग्यांनी विचारलें तूं कोण, आमकां तुजी वळख सांग, आमी हे तुजे विशयान सांगचें जाल्यार तूं कोण म्हूण सांग. आनी तो वळ तिणें म्हळें हांव शब्दाची आवय. वेळा काळा पुर्वी शब्द आसलो आनी शब्द देव जावन आसलो. हो शब्द मनीस जाला. ह्या शब्दाची आवय म्हणून देवाची माता म्हणून तिणेंच हें सत परगट केलें अदल्यात शतमानान 20व्या शतमानान. आनी मोरयेन सांगलें ह्या तेगा भुरग्यांनी समजयल्लें जायत्यांक मतीक वसोंक ना. 1994 इस्वेंत तुमी जाणात हुतू आनी तुत्सी हांच्या ह्या दोन पंगडां मदें इतली लढाई जाली की क्रिस्तांवांक एकामेका लगड काडटात, वाटेर थंय हांगा मोडी पडटात, तकल्यो उसळटात, रक्ताचे वाळ जातात. क्रिस्तांवांक लगड काडचें हे एक विशेष जानांगा द्वेश असलो की तातूंत थोडे फावटी याजाक आनी धार्मिकी आसले. मरयेक मान दिल्लो जाल्यार केवल तिचें नांव उलो करून मात्र न्ही, तिच्या उतरांक मान दिल्लो जाल्यार रक्तपात जातो ना. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, ग्वादालुपेन मरी दिश्टीक पडली. तिणें आमची आवय म्हणून दाखोवन दिलें. जुआन दिएगोक मरी पोर्चुगलांत फातिमान दिश्टी पडली. ती रोजारीची सायबीण म्हणून तिणें दाखोवन दिलें. तिर्स म्हणून उलो दिलो. पूण हर एक फावटी ती कुडी आत्म्या समेत दिश्टीक पडटा. कित्याक म्हळ्यार ती कुडी आत्म्या समेत सर्गाक गेल्या. हें सत पापा पियूस 12व्यान 1950 इस्वेंत पासारलें. मरये विशयान कितें मनशा पवित्र सभेच्या मतींत गेलां की तें कोणेंय काडचें बरें ना. तें पोंद पायता पर्यंत पवित्र सभा ताची पाठ धरनच आसा. आज देखून मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, आतांच्या काळार मरी आमकां कसलो संदेश दिता आनी तो संदेश आमी कितें करी जायी ह्या संदेशा मारिफात ते आमी आयक जाय. कित्याक हर एक फावटी दिश्टीक पडल्या वेळार तिचो कांयपणी संदेश आसाच. ती वगेच रावना, ती उलयता. मागणें करूंक, प्राजीत करूंक, तेर्स म्हणूंक, पाताक सोडूंक, जेजू सरशीन पाटी येवंक, यमकोंड आसा म्हूण सांगूंक, हत्मे यमकोंडा पडते आसा सत्राय करूंक, जाय पुरतो संदेश मोरी दिता. तिका मान दिवचो म्हळ्यार केवल पुरुशां कडचो न्ही, पुरुशां कडचो गरज. तिका मान दिवचो म्हळ्यार केवल फेस्त करचें न्ही, फेस्त जाय पूण तें मात्र न्ही. वतिकान दुसरी महासभा लुमेन जेन्सियम जनांगाचो उजवाड म्हणल्या विश्वा त्या महान दस्तावेजांत निमाण्या अध्यायांत मरयेक मान दिवचो म्हळ्यार तिचे शेगूण पाळचे, तिच्या शेगुणा प्रमाणें चलचें. देखून आमच्या आवयचे शेगूण आमचे थंय कशें दिसतात की संवसारी आवयचे, त्याच प्रमाणें आमच्या सर्गीच्या आवयचे शेगूण आमचे थंय दिसले जाल्यार आमी तिका खरो मान दिल्ले बरें जाता. आनी तो वळ मरयेच्या जतनेकाल भावार्थांत वाडलेलें बरवशाचें कुटाम जावन आमी बदलतले. हांव त्या आवयक पळोवनूच वाडोवंक, जिणी सारूंक, तिचे शेगूण आदारूंक सोमी आमकां फावो करून मागया.
आमचो बोवाड तूं सारया एकाच देवाक सत मानता सर पगदार पापतो सर्गा आनी पृथ्वीचो दिसत्यान ना दिसत्यान सर वस्तूंचो रचणार आनी एका सोम्या जेजू क्रिस्ताक सत मानता देवाचो एकलोच पुत्तो सर कळा आदी बापा तावन जल्माला देवातावन देव उजवाडातावन उजवाड खऱ्या देवातावन उपजल्लो खरो देव तो देवातावन जल्माला ताका रसूंक ना बापाच्या सैंबासो ताचेर सर्व वस्तू केल्यात मनशां पासत आनी आमचे सडवणे पासत सर्गार्थान तो देवलो आनी पवित्रात्म्या वरवीं आनी आमचे पासत पावस पेला ताका ताका घुसार मारलो ताणें कस्मरण सोंसलें आनी ताका निगे पेलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसरे दिसा तो पुनर्जीवन जालो सर बापाच्या उजव्या बसला जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक वैभवान तो परतून येतलो आनी ताचे राजवडके शेवट आसचो ना आनी पवित्र आत्म्या सत मानता युद्धतार तो बापा आनी पुता तावन निप जाला बापा आनी पुता बराबर ताकाय समसरको नमस्कार आनी महिमा फावो प्रावाद्या वरवीं तो उलयलो एकेच पवित्र कातोलीक आनी धर्मता वरवीं स्थापलेले सभेक सत मानता पथकांच्या बोगसण्या खातीर हे पवित्र स्नान आसा म्हूण मानता आनी मेल्ल्यांच्या पुनर्जिवनपणाक आनी ससनाच्या जिविताक विश्वासून रावता आमेन. मोरी खालतेपणाक विधेयपणाक देवाचेर संपूर्ण भरवोसो दवरल्याक एक बरें निदर्शन आमची मोगाळा वय आज आमकां आपयता मागणें करूंक प्राजीत करूंक आनी तिचे बरीच संपूर्ण तरान देवाच्या कुशेक खालतीमान घालूंक तिचो आदार मागून विनवणे काल बापाक आमी आतां उलो मारया. दयाळे बाप्पा, तुज्या पुतान घडलेल्या पवित्र सभेचेर तुजी बेसांवां घाल. पवित्र सभेचो वडील पापा साहेबाक, बिस्पांक, येजकांक आनी धर्मीक भाव भयणींक क्रिस्तान दिल्ली ती शिकोवण बावार्थी लोकांक परगटोवन सत्यनितीच्या वाटेन चलोवंक पवित्र आत्म्याच्या देणयांनी तांकां बर. क्रिस्ताची मिसांव तांणी मुंदारून व्हरतना कश्ट दगदण्या मदें तांचो भावार्थीर सांबाळूंक आदार दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या राष्ट्राच्या तशेंच संवसाराच्या सर राजकीय फुडाऱ्यांक आनी सरकारी अधिकाऱ्यांक तूं राखण व्हर. तांकां दिल्ली जबाबदारी आनी हुद्दो मानून घेवन सर समुदायाच्या लोकांच्या प्रगती खातीर वावरूंक तांकां बऱ्यो सवलत्यो दिवंक आनी अशें शांती समृद्धीचे राज बांदून हाडूंक आदार दे म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. आमी भुरग्यांनी युवजनांनी आनी वडिलांनी एका मनान आनी एका काळजान एका निजा देवाक आराधन करून आमचो बोवार्थ सदांच जिवाळ दवरूंक आमकां शिकय. मोगाच्या आनी सेवेच्या करण्या मरेपात हाताक हात दिवन वावरूंक फिरगज कुटाम एकवटीत दवरूंक आमकां पबो कर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. अडेचशी वर्साच्या ह्या जुबलेबाक बरी तयारी कर. फाटल्या एका वर्सांत हांगासर विविध जुबले आसा कर. तशेंच आयच्या दिसा वो संभ्रम आसा करूंक वावरलेल्या आमच्या बिगार बापांक, प्रिन्सिपल बापांक, दियोकणांक, धर्मीक भावां भयणींक, उपाध्यक्ष, कार्यदर्शी, सौर आयोगाची संयोजक आनी गवळीक परिशदेच्या संद्यांक, झोनाच्या मुखेल्यांक आनी संद्यांक आनी अशें विविध रितीन सहवावर केल्ल्या सौर पिरगसकारांक तुज्या दैवीक शक्तीन बरो तांच्या वावराक बरो फळ लाभय आनी बऱ्या भलायकेन तांकां सांबाळ म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या पिरगजेच्या सर मलगड्यांक, प्रायवंतांक आनी पिडेस्तांक तुका भेटयता. तांच्या अस्कतकायेन आनी पिडेशिडेन तूं तांकां घटायांनी आदार जा. तांच्या कुटुंबाच्या संद्यांनी तांची बरी जतन घेवन तांचें जिवीत संतोशाचें आनी समाधानाचें जावंक वावरिशें कर. तांणी
तांच्या जिणयेंत बरवोसो सांडिनासतना सदांच तुजेर पातयेवन जिवंक फावो कर म्हूण मागता. आमचे मागणे आयक. ह्या संभ्रमान हजर असलेल्या आम्हा सर्वांक तुज्या आशिर्वादांनी भर. मरये बरी मोगान आनी सेवेच्या स्पिरितान बरोवंक आमकां कृपा दी. आमच्या कुटुंबांनी देवाच्या उतरांचो मोग सडय आनी पवित्र पुस्तकांतलें देवाचें उतर सदांनीच वाचून नियाळ देवाच्या उतरांचेर आमची कुटुंबां जिवीत बांदून हाडूंक तुजी ससाय लाभय म्हूण मागता. आमचे मागणे आयक. सर्गींच्या आमच्या मोगाळा बापा तुज्या मुखार दवरलेली प्रार्थना दयेन मानून घे. जें कितें आमकां गरज आसा तें तुज्या कृपेन लाभय. तूं जो जियेता राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आणि
म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हणून मागात. देवा, आमच्या सर पदवेदारा बापा, बरें तें सगळें तूं सुरू करताय आनी तूंच तें शेवटा पावयताय. भाग्यवन देवा मातेची दाबाजीक परब आमी संतोशान संभ्रमता. तिचे विनवणेन तुवें सुरू केलां तें कृपेचें काम तुमचो शेवटा पावय म्हण मागता हांव तुज्या प्रितीवंत पुता जेजूचे नांवी.
सर्वेस्पोर तुमचे सोवे असो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळ जाऊ बारुया. आमी ती सर्वेश्वराते उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. यश आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपदवेदरांनी शासनाच्या देवा, सर्व काळी आणि सर्व तई आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. देवाची माय जाल्ले नित्यांकरी मरयेक आमी नमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाकणटाव, तुका वंदिताव, तुजी किर्ती परगडताव. आपल्या ओंकारपणाची वडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुझ्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणे संवसारा फांकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशीन देवदूतांनी सर्गीचो सगळो दळबार तुजी तोर महिमा वाकणटात. तांचे संगती आमचे ताळे मेळोन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायताव. असल्या दिनवासी काळजान भोव दयाळ बापा, तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं आमी तुजे मुखार येताव. बलिदान करूंक आमी ही देणी हाडल्यान ती तूं मानून घे आनी तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण आमी कालतेपणी मागता. तुज्या कातोलीक पवित्र सभे खातीर आमी ती भेटयताव. तिका तूं राख आनी सलय. अख्ख्या प्रेतमेचेर तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तेच परी आमी ती भेटयताव. तुज्या सकरा लियो आमच्या भाग्यवान बापा पासत, म्हज्या तुज्या नांव फावो साकरा पासत आनी दर नुतांनी परगटलेलो तोच कोरो भावार्थ सांबाळतेल्या आनी शिकयतेल्या पासत. सर्वेश्वरा, तुझ्या साकरा आनी साकरणी खातीर आमची मागणी आयक. तुज्या वेदी भोंवतणी एकठांय जालेल्या आमच्या सुमेस्तची दया कर. आमचो भावार्थ आनी आमची भक्ती तूं वळखताय. सासणाच्या जिव्या आनी खऱ्या देवा, तुका वाकाणूंक हें बलिदान आमी भेटयताव. आमचे खातीर आनी आमी मोग करताव तांचे खातीर स्वस्ती आनी तारण आमच्या सुमेस्तांक लाभच्याक तें तूं आमी समर्पिताव. अख्ख्या पवित्र सभेच्या एकवटांत आमी आज भाग्यवंत मोरयेन आपलें अंकुवारपण सांबाळून संवसाराच्या सोडवणदाराक जल्म दिलो. तो भोव पवित्र दीस संभ्रमताव आनी ते मोरयेक त्याच जेजू क्रिस्ताच्या आमच्या सोम्या आनी देवाच्या सदांच अंकुवार मायेक भक्तीन वंदिताव. तेच परी तिच्या पतीक भाग्यवंत जुजेक, तशेंच भाग्यवंत पेद्रू, पावलो आनी आंद्रे, जाकोब जुवांव, थॉमस, जाकोब, फिलीप, बार्थोलोमेव, मातेव, सिमाव आनी ताद्देव, लीन, क्लेमेंत, क्सिस्त, कर्नेल, सिप्रियान, लोरेस, क्रिसोगन, जुवांव आनी पाऊल, कॉस्म आनी दामियांव, ह्या तुज्या धर्मदुतांक आनी रक्त साक्षयांक आनी सुमेस्त तुज्या भाग्यवंतांक आमी वंदिताव. तांच्या पुण्य आनी मागण्याच्या धर्मान तूं आमकां सदांच राख आनी आदार दी. बापा,
तुझ्या मणयाऱ्यांची आनी सगळ्या कुटुंबाची देणी मानून घे. ह्या जिवितांत तुजी सवस्तकाय आमकां दी. सासणाच्या क्यास्तींतले आमकां निवार आनी तुवें विंचून काडलेल्या मदें दयेन आमकां घे. सर्वेस्परा ह्या देण्यांचेर प्रसन्न जावन तुजो आशिर्वाद घाल आनी ती मानून घे. ती खरेपणी आत्मीक आनी तुका मानता तसलें बलिदान जावंक निर्मी जावं ती आमकां तुज्या एकल्याच पुता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. कश्ट मरण सोंसच्या आदल्या दिसा ताणें आपल्या पवित्र हातांनी उंडो घेतलो आनी तुका आपल्या सर पदवेदारा बापाक दोळे उबारून दिन वाचलो. तो उंडो मोडलो, तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें आपल्या पवित्र हातांनी काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक खाराचें रगत, पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावडतासो गुटू परगटुया. बापा, आमी तुजे मणयारी आनी तुजी परजा तुज्या पुता आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताच्या कश्टा मरणाचो पुनर्जिवानपणाचो आनी सर्गा सडण्याचो भक्तीपणी उगडास करता आनी तुवें दिल्ल्या जायत्या देण्यांतली मायमेवोन देवा आमी तुका समर्पिता. ही निर्मळ पवित्र आनी संपूर्ण बली हो जिविताचो उंडो आनी सडवणेची काल्स, हांचेर तूं प्रसन्न जावन तुजी दयाळ दिश्ट घाल. तुज्या नितीवन साकरा बेलाची देणी, भावार्थ्यांच्या बापा अब्रामाचो यज्ञ आनी तुज्या याजका मेल्की सदेकाची भेटवणी तुवें मानून घेतली. तेच परी हें बलिदान तुका मानो. सर पदवेदार बापा, तुजो दूत हें बलिदान सरगार तुजे मुखार व्हरूं म्हणून आमी कालतेपणी मागता. कशें ह्या वेदी वयली तुज्या पुताची भोवपयत कूड आनी रगत सेवतल्या मा समेस्तांक तुज्या आशिर्वादान आनी देण्यांनी बर. सुरेस्परा, आमच्या मेल्ल्यांची काकुळत कर. बावडताची मोर आसून ती आमच्या दिंगेल्यांत आनी विशेवांत आसात. तांकां आनी क्रिस्तांतय मेल्ल्या सुमेस्तांक तुज्या गोपांत उजवाड, सूख आनी शांती मेळों. आनी आमा पातक्यांक तुज्या गणित काकुळतीचेर विश्वास दवरतल्यांक कितें फावो तें पळयनाका, पूण आमचीं पातकां बोगोस आनी जुआंव, स्तेपन, मातियास, बार्नाबास, इनास, अलेक्सांद्र, मार्सेलीन, पेद्रू, फेलिसिता, पेरपेत, आगाता, लुसिया, ॲग्नेस, सिसिलिया, अनस्तासिया ह्या तुज्या धर्मदुतांच्या आनी रक्षसाक्षींच्या आनी सोमेस तुज्या भक्तांच्या जोम्यांत आमकां एकठांय कर. क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. ताचे उद्देशी ह्यो सर बऱ्यो वस्तू सरेस्परात रसून जिवान आनी आशिर्वादान भरताय, पवित्र करताय आनी आमकां वांटून दिताय. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता,
त्यास जेजूक पवित्रत्म्याच्या एकपणा सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका शासनाच्या ससना. आमच्या सोडूनदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दीर्घेवन म्हणया. आमच्या बापा तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी खुशी सदांच जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे सुलयांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळणे पडोवन दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बुरवशा नत्रेक तेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. समया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दन दिता म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुमची येताय राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. समेची शांती सदांकाल तुमचे सवय आसो. काक शांती दियात. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. मुगाळ भावा भयणो, आतां क्रिस्त प्रसाद सेवचो वेळ. 18 जाग्यांनी हांगासर आमी क्रिस्त प्रसाद वांटाव. भक्तीन सलान येवन क्रिस्त प्रसाद स्विकार करचो आनी काळजांतयल्या जेजूक मौनपणी अर्घां दिवचें.
सगळ्या काळजान सोम्या तुका वाटता सगळ्या मोलान तुजो उपकार नियाळटा तुका वगडाक तुका स्तुती तुका वंदन तुका तुका वगडाक तुका स्तुती तुका वंदन तुका आमचे जिणे तुजे सुदेणे किते जरी आमी तुजे विणे आमच्या वगडाक तुका स्तुती तुका वंदन तुका वरदान तुका वगडाक तुका स्तुती तुका वंदन तुका मागणे आयकताय संतोष लाभयताय सुख दुखांत आमच्या सांगात दिताय मागणे आयकताय संतोष लाभयताय सुख दुखांत आमच्या सांगात दिताय वरदान तुका वगडाक तुका स्तुती तुका वंदन तुका वरदान तुका वगडाक तुका स्तुती तुका वंदन तुका वरदान तुका वगडाक तुका स्तुती तुका वंदन तुका प्रार्थया सर्वेस्पर आमच्या मोगाळ बापा भाग्यवन सदां ओंकार मरयेक तुज्या पुताची आवय आनी पवित्र सभेची माता म्हणून आमी पाचारता आनी ह्या तिजे परबे दिसा तुका दिन वासूंक सर्गीच्या जेवणान संतोशांत आमी वांटो घेतला हें जेवण आमकां सासणीक जिविताक उपकाराचें कर हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं भाग्यवंत ओंकार मरयेचो पूत जावन देवाच्या पुतान मनशाकुळाची सडवण केली तोच तुमकां आपल्या देण्यांनी बरों. ओंकार मरये उदेशीं जिविताच्या रसनाराक तुमी घेतलो ती तुमकां सदां आपल्या गोपान बाळगून दवरूं. आज ओंकार मरयेच्या परबे दिसा तुमी संतोष भरीत आसात पवित्र आत्म्याच्या आनंदान तुमची काळजां भरूं आनी आमच्या ओंकार मयाचे मजतीन ससनाच्या संतोषाक तुमी सगळीं पावो. आनी सर पोदवेदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवो
आनी तुमचे सगळे सदां आसूं. वचून या क्रिस्ताच्या शांतीन हांव तुमकां धाडटां. मोगाळ भाव भयणीनो, आज ह्या जुबिलोच्या मिसाक आजार जाल्ल्या सर्व याजकांचो बाप नवीन प्रकाश मनादीक दियोखोण आवेल सांत मायर तशेंच तुमच्या सर्वां तर्फेन हर एकल्याकी हांव दिनवास पटयतां. आजार राठावळी आसल्यारय आमचेर आमचे फिरगस्माचेर अभिमान दवरून मोग दाखोवन हांगासर याजक आयल्यात. आमच्या खातीर हे मिसाचें बलिदान तांणी भेटयलां. हांगासर जमलेल्या हर एकल्या याजकांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी आमची सायबीन माय मोरी देवाची माता तेजे आशिर्वाद तुमच्या हर एकल्यांचेर आनी तुमच्या मिसांवाचेर हांव मागतां. थँक्यू डियर रेवरंड फादर्स. हाचे उपरांत मोठवें वेदिकारी आसा. याजकांक हांव विनंती करता रावूंक. तरीकी जायते याजकांनी सांगलां मिसाक मात्र आमी रावता मागीर वता म्हणून. तशें हांव याजका लागीं विनंती करतां. निमाणें गीत जाता आसतना आमच्या इगर्जेच्या मुखल्यान म्हज्या उजव्याक थंयसर आमची इगर्जे चडशे मॅटां आसात थंयसर एक तस्वीर एक मेळचें. ताचे उपरांत इगर्जे भितर वचून आमी मुस्तायकी नेसल्या जाग्यारच मुस्तायकी फाटीं दवरची. तशेंच निमाणें गीत जाल्या उपरांत तुमकां सर्वांक हांगा खाण पिवणाची वेवस्था केल्या. तुमी थंयसरच बसचें. आमचे स्वयंसेवक तुमी बसलेल्या जाग्यारच तुमकां खाण पिवण वोदक दितले. देव बरें करूं. उबी रावया. निमाणें गीत आमी गावया.
बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्व दर बहिणीने एका तस्वीरेक थंयसर वचचें म्हणून विनंती. अशें सर्वांनी एक घडीभर उबे रावन आमचे गवळी बाप आमच्या वेदीचेर येत आसतना जोरदार ताळयांच्या आवाजान तांकां आमी मोगाचं स्वागत आमी करूया. हांगासर जमलेल्या तुमकां सर्वांक बरी सांज आमी मागता. 2024व्या वर्साक आमी मॅट दवरलें आनी हें नवें वर्स आम्हा सर्वांक संतोशाचें, समाधानाचें, बऱ्या भलायकेन भरलेलें फावो जावं दी म्हूण तुमकां सर्वांक ह्या वर्साचे उल्हास आनी शुभाशय पाठोवन बागी नवें वर्स तुमकां आमी मागता. मोगाच्यानो, देवाच्या मायेक समर्पीत केल्ल्या मोगार्नाडच्या फिरगस घरांक वर्तो संतोष 150 वर्सांचो जुबलेव आचरण करूंक देवान आमकां फावो केला. मिनीन जेजूक समर्पीत केल्ल्या मोडांक कापूक फिरगजेतावन विंगड जावन 1675 इसवेंत हांगासर एक स्वतंत्र इगर्ज जावन अस्तित्वाक आयली. देवाच्या मायेक ह्या फिरगजेची पात्रोण जावन समर्पिली. ह्या फिरगजेची चरित्र पळोवंक गेल्यार तर भोव अर्थभरीत ती जावन आसा. टिप्पूच्या काळार हांगाच्या जायत्या आमच्या मालगड्यांनी बावडताक साक्ष दिवन बंदी जावन मडतीरपणाचें मरण पावोवन क्रिस्ताक तांणी परगटला.
जिवंत उरोवन फाटी आयिल्ल्या त्यास आमच्या सबार मलगड्यांनी बावडताक साक्ष दिली मात्र नाही, तो बावडत सांबाळून अजूनही जर आमी बावडताक साक्ष दिता तर ताच्या फाटल्यान तांणी केल्लो हो सॅक्रिफायस फिरगज एक क्रिस्तांव भावडताचें केंद्र. फिरगज एक बांदाप न्ही, क्रिस्ताचें मिसांव मुंदारून व्हरूंक लोकां सांगता याजक आनी धर्मिकांनी ह्या आमच्या देवमायेच्या सावळेकाल केल्लो तो त्याग सॅक्रिफायस उगडास काडून दुनिया देवाक अर्गां दिवचो हो सुवाळो जावन आसा. हो जिबल्यो वय मोगाच्यानो, ह्या फाटल्या 250 वर्सांनी आमची फिरगज जायत्या रितींनी अभिवृद्धी जाल्या, प्रगतीच्या मेटांनी समकाल्या, चारित्रेच्या पानांनी पळोवंक गेल्यानंतर सुरविल्ल्या दिसांनी हांगासर नातले मारोग, नातलीं वाहनां, तरी हांगासर आयिल्ल्या धर्मिकांनी तोवळच्या विगारांनी पांय वाटेन घरान घर भेट दिवन क्रिस्ताची वळख आमकां दिल्या, सक्रामेंत दिल्यात, कुटुंबां बांदून हाडूंक तांणी प्रयत्न केला. अशें बावडतान व्हड जावन आमकां तांणी सांगात दिला आनी तसो ध्येय घेवन हो जुबलेव आमी आचरण करना आसां. आनी ह्या जुबलेवाचो ध्येय जावन आसा मुरयेच्या जतनेकाल भावडतान वाडिल्लें बोरवोशाचें कुटाम. फाटल्या 250 वर्सांनी ह्या आमच्या मोगारनाडान हजारो लोकांचो भावार्थ गट जाला, समुदाय बांदला, गांवच्या लोकांची प्रगती जाल्या, समार धर्मीक सेवेक आपणाचीच जिणी समर्पिल्या. आनी हो जुबलेव जावन आसा भावार्थाचो जुबलेव, बोरवोशाची यात्रिकां जावन जेजू क्रिस्ताच्या मिसावान वांटेली जावं हो जुबलेव परत जागयता. हांगासर सामाजीक अभिवृद्धी सबार रितीन जाल्ली आसा. शिक्षण संस्थे प्रारंभ करण बरें शिकप ह्या गांवच्या लोकांक मेळशें केलां. सरकारांतल्यान विविध रितींनी अनुदान घेवन फिरगज अभिवृद्धी जावं सहकार मात्र न्ही, इतर धर्मसंगी बरो संबंध रुथा करून सर्वे लोक जात खात मत लेकी नासतना एकाच मनान भाव बांदावपणाच्या स्पिरितान जियोवन आसात. आनी हाचो गुर्त जावन आदल्या आयतारा वज्यांचो पुरशावान गांवच्या अक्रिस्तांव भावंडांनी घेतलें ते मेतेरपण साक्ष जावंक पावलां. ह्याच फिरगजेतावन सबार इगर्ज्यो स्थापीत जाल्यात. अशें आमची फिरगज सबार फिरगजेंक माय फिरगज जावंक पावल्या. ह्या फिरगजेतावन सबार देव आपोवनी उदेल्यात. देश विदेश मिसांव जाग्यांनी क्रिस्ताक परगडचे मिसांव ते कर्ण आसात. अशें फाटल्या 250 वर्सांनी देवा बापान ह्या आमच्या पिरगजेक सबार बेसावांनी भरल्यात. आमच्या सर्गींच्या मायेक ह्या पिरगजेक पात्रोन जावन पव केल्ल्याक अर्गां दिवन दिनवासूंचे मिसाचे बलिदान भेटयलें. देवाक आमी अर्सिलें. आमच्या पात्रोन मायेक मान केलो. हे सगळें वरस पिरगजेच्या 20 वाड्यांनी 5 वलयांक विंगड करून म्हयन्यावार विविध जुबलेवाची कार्य मांडून हाडून हो जुबलेव अर्थबरीत रितीन जावंक आमी वावर केलो आसा. इगर्जे भितर संभ्रम जायनासतना इगर्जे भायर अक्रिस्तांव भावंड संगी ह्या संभ्रमाची गोडसाण आमी वांटून घेतल्या. आनी आज हे सगळें वरस अर्थबरीत रितीन आचरसून समारोप कार्याक आमी आयतीस जाल्या. आनी ह्या अपुर्बयेच्या समारोप कार्याच्या विधी कार्याक आमचे सवय आसच्या. ह्या कार्याक साक्ष जावन आमकां सांगात दिवच्या आमच्या मोगाळ गवळ्याक अदीक मनदीक दोतोर पिटर पॉल सल्डाना गवळी बापांक, आमच्या विगारवार भोव मनदीक आयवन मायकल रोड्रिगस, मुखेल सैरे जावन आसच्या मनदीक दोतोर स्टॅनी डिसोजा,
आर्सलाईन फ्रान्सिस्कन मेळाची प्रांती वडील धर्म बहीण क्लारा मिनेजस हांच्या सवे ह्या पिरगजीन सेवा दिल्ल्या आदल्या विगारांक आनी ते आसात बाप पिटर अरेन्ना, बाप लिओ लोबो, बाप दोतोर मार्क कॅस्टेलिनो, बाप पाऊल पिंटो हांच्या सवे देशाच्या चारिकोणशातावन हांगसर पावलेल्या सर येसकांक, धर्म भयण्यांक, लायक मुखेल्यांक, सर अभिमानीक आनी सर पिरगसगरांक, पिरगस कुटुंबाचे वडील आमच्या विगाराच्या बापाच्या तरबेन तुमकां समेस्तांक बरो येवकार आमी मागतां. आमच्या मोगारनाड फिरगस कुटुंबाचो 250 वर्सांचो जिबलेव फाटल्या एका वर्सा म्हयन्याभर विविध हांतांनी आचरण केलो. ह्या सगळ्या वर्सा हर एक संभ्रमाचे कार्य अपुर्बायेन जावंक धन्या देवान आमकां फावो केला. पात्रोन मायेन आमकां तिच्या पुताच्या बेसावांनी भरला आनी आतां त्याच आमच्या रचनाराक हरसून ह्या कार्याचेर ह्या संभ्रमाचेर ताची मजत मागचे सवे वेदिकार्ये आमी सुरवात करता. प्रार्थना गितां मुखांत देवाचो आशिर्वाद मागोवंक सांगात दितात आमची फिरगसगरां. प्रार्थना गितां सर्वांनी उबे रावच्याक विनंती आसा.
बरें करूंक प्रार्थन गितां सोवे आमकां मोगाचो सांगात दिल्ल्याक. ह्या जुबलेव खातीर विंसनार उतरांनी घडोल्लो एक अपुरबायेचो जुबलेव गीत आतां आयकुनचो वेळ. अपुरबायेचे गीत आमी आयकले आनी ह्या गिताक उतरां आनी ताळो बसयला बाप जयाप्रकाश राणीपुरा फिरगसचे विगार. तांकां देव बरें करूं. तशेंच गीत गावंक सहकार दिल्ल्या सर आमच्या फिरगसकारांक एकाच उतरांनी देव बरें करूं म्हणटा. आईच्या संभ्रमाचे
वेदी आमच्या मोगाळ गवळी बापा सोवे मनाच्या सैर्यांनी सोबोवच्याक आयती जाल्या. फिरगजेच्या 68 वर्सांच्या समारोप वेदी कार्याचे अध्यक्ष स्थान घेतात आमचे मोगाळ धर्माध्यक्ष अधिक मनाधिक दोतोर पीटर पाऊल सल्डाना. मुखेल सैरे जावन कार्याक सोबाय दितात सांजू हांव पाऊल दुसरो आमच्या वाराड्याचे विगारवार भोव मनाधिक बाप आयवन मायकल रॉड्रिगस. जेजुईट कॉन्फरन्स ऑफ साऊथ एशिया हांचे अध्यक्ष भोव मनाधिक दोतोर स्टॅनी डिसोजा. उर्सुलायन फ्रांसिस्कान मेळाची प्रांतीय वडील भोव मनाधिक धर्म भयण क्लारा मेनेजस हांचे सोवे वेदीर आमकां मनाचे सैरे जावन सांगा दितात. ह्या फिरगजेन सेवा दिल्ले आमचे आदले विगार आनी ते आसात मनाधिक बाप पीटर आरान्ना. प्रस्तुत नेल्लीकार सा वितोर फिरगजेचे विगार. मनाधिक बाप लिओ लोबो बाजाल बगेवन पवित्रात्म्याचे फिरगजेचे विगार. मनाधिक दोतोर मार्क कॅस्तेलिनो फेर्माय सांत आंतोन फिरगजेचे विगार. तशेंच मनाधिक बाप पाऊल पिंटो नीरमार्गा कामेली सांत जुजेची फिरगजेचे विगार. हांचे सोवे वेदीर मनाची बसका घेवच्या आमचे विगार मनाधिक बाप अनिल कॅन्यू डिमेल्लो. इस्कोलाचे मुखेल मेस्त्री मनाधिक बाप नवीन प्रकाश पिंटो. देवमाता कोवेंताची सुपिरियर सिस्टर एनी डिसोजा. दियोकोन बाप अविल संतुमायर. जुबले वर्साचो गवळीक परिशदेचो उपाध्यक्ष मनेस्त संतोष डिसोजा. कार्यदर्शी विल्फ्रेड लोबो आणि सर्व आयोगाचे संयोजक मनेस्तीन एमिलियाना डिकुना. आजतावन नव्यान अस्तित्वाक आयिल्ल्या गवळी परिशदेचे उपाध्यक्ष मनेस्त नोएल लोबो आणि सर्व आयोगाचे संयोजक मनेस्तीन सीमा डिकुन्ना. हांकां सर्वांक वेदीक आपोवन हाडच्याक जुबलेव समितीचो संचालक मनेस्त नवीन राजेश डिकुन्ना हांचे लागीं हांव विनंती करतां. संतोष पव्या थाळयो पेटया आमच्या गवळी बापा सवे सर्व सैर्यांक ह्या वेदीक मोगान स्वागत करया. वेदीचेर बसका स्वीकार कर. वेदीची सोबाय सडयल्ल्या सर मनाच्या सैर्यांक देव बरें कर. मोरयेच्या जतनेकाल बोबार्थान वाडलेले बरोवशाचे कुटुंब म्हणले ध्येय घेवन 250 वर्साचो जुबलेव आमी आचरण केलो आणि आता जुबलेवाचे समारोप कार्याचे अध्यक्षस्थान घेतलेल्या आमच्या मोगाच्या गवळी बापांक आणि वेदीर आसच्या मनाच्या सैर्यांक वेदी मुखार आसच्या सर्वांक उतरांनी स्वागत करच्याक आता आमचे मुखार आमचे मोगाळ विगार बाप मनाधिक बाप अनिल केनेथ डिमेल्लो स्वागताच्या उतराद्वारी. देवमायेची फिरगज मोगरनाड आपल्या अस्तित्वाची 250 वर्सांच्या जुबलेवाच्या हुमरार
या जुबिलेवाच्या समारोप कार्याक अध्यक्षस्थान सोबयिल्ल्या अधिक मनाधिक दोतोर पीटर पाऊल सल्डाना, जॉन पाऊल दुसरो वाराडासो विगारवार भोव मनाधिक बाप आयवन मायकल रॉड्रिगस, जेजुइट कॉन्फरन्स ऑफ साऊथ एशिया असो प्रेसिडेंट भोव मनाधिक स्टॅनी डिसोजा, हर्सलाइन फ्रांसिस्कन मंगळूर प्रांताचे वडीलनं भोव मनाधिक बहीण क्लारा मिनेजस, फिरगजीन सेवा दिल्ले विगार बापानो, वेदीर आसच्या मानाच्या सैर्यानो, म्हज्या मोगाळ फिरगज घराणो, वेदी मुखार बसलेल्या याजक बापानो, धर्मीक बायनानो, धन्यता मनोभावान भरलेल्या काळजान तुमकां सर्वांक मोगाचो मानाचो आनी गौरवाचो स्वागत मागोवंक म्हाका वर्तो अभिमान भोगता. दीस वो आयचो देवाक अर्गां होगळाप दिवचो. किर्तन 120 वाक्य 3 म्हणटा, सर्वेस्परान आमचे खातीर महान कृत्यां केल्यांत आनी आमी संतोश भरीत जाल्या. वय आमी मोगार नाड फिरगजगरां, आमी हर एकली संतोश भरीत जाल्या. कित्याक ह्या जुबिलेवाच्या वर्सा विविध रितींनी मोरयेमाची कृपा आशिर्वादां बेसवां आमकां लाभलेलीं आसा. ताचे की वर्तो संतोश दुसरो ना, पूण आमकां आज संतोश दोडतो करूंक एक कारण आसा, आमचो गोवळी बाप. भोव मनाधिक दोतोर पीटर पाऊल सल्डाना, सायबानो, तुमचें हजरपण आमकां आशिर्वाद आनी गौरव. आमचे गोवळी जावन आमकां फोव तें मार्गदर्शन ते दितात, आमकां सांबाळटात. तुमचें मुखेलपण आम्हा भावार्थ्यांक एकवटीत रावंक प्रेरण. तुमच्या प्रेरणान आमकां मोगाच्या सेवेच्या स्पिरितान जियोंक साध्य. या जुबिल्यो कार्याचें अध्यक्षस्थान तशेंच आमच्या दिएसीचें आनी आमच्या फिरगजीची गुवळीक जतन घेवचें आनी आमकां तुमी एक कृपा बेसांव कशें जावन येवचें आमचें भाग तुमकां आमी ऋणी जावन आसा. ह्या सुवाळ्यार ह्या कार्याक हांगा जमलेल्या सर्वां तर्फेन तुमकां हांव स्वागत मागतां. अधिक मनधिक दोतोर पीटर पाऊल सल्डाना गोवळी बापांक देवमाता इस्कॉलाचे मुखेल मिस्त्री मनधिक बाप नवीन प्रकाश पिंटो हांणी शाल घालून स्वागताचो मान पटोवंक उलो दिता. आमच्या वाराड्याचे सर्व फिरगजांची गोवळीक जतन घेवचे. आमकां हर एकल्या याजकांक वाराड्यान मार्गदर्शन उत्तेजन दिवचे. आमच्या वाराड्याचे विगारवार भोव मनाधिक बाप आयवन मायकल रॉड्रिगस वाराड्यांत विविध कार्यक्रमां मांडून हाडच्या मुखांत्र आमच्या वाराड्यांत हर एक फिरगज एकपटीत रितीन वावर जायशें ते मिनत घेतात. आनी आयच्या ह्या कार्याचे मुखेल सेले जावन ते हजर आसात. तांकांय सर्व तर्फेन हांव स्वागत मागतां. भोव मनधिक बाप आयवन मायकल रॉड्रिगस हांकां मनधिक दियोकोन बाप आविल संत मयर आनी शाल घालून स्वागताचो मान पठोवंक उलो दिता. आमच्या फिरगजीचें नांव
आंतरराष्ट्रीय मठ्ठार नवार्दीक जावं कारण करत जाल्ले जेजुईट मेळाचे जेजुईट कॉन्फरन्स ऑफ साऊथ एशिया हाचे अध्यक्ष भोवमानादीक बापू स्टॅनी डिसोजा आमच्या फिरगजीचे कर्नाटका जेजुईत प्रांताचे रेक्टर जावनी तांणी सेवा दिल्या सभा राठावळी असल्यारी आमच्या या फिरगजीचेर अभिमान धरून माय फिरगजीच्या मोगा खातीर या कार्याचे सैरे जावन ते हजर आसात. बाब स्टॅनी तुमकां आमी सर्व स्वागत म्हणटा हांव. मनदीक दोतोर स्टॅनी डिसोजा हांकां पिरगज जुबले वर्साचो उपाध्यक्ष मनेस्त संतोष डिसोजा आनी स्वागत असो गुर्त जावन शल घालून ह्या कार्याक येवकार मागोवंक विनंती करता. आमच्या फिरगजीक आत्मीक तीक आमच्या ऑर्सलायन मेळाची धर्म भयणी फाटल्या 50 वर्सां आदीं देवामाता कव्यांत आराम करून हांगासर फिरगजींत तशेंच इस्कॉलांत सेवा दिवन आसात. फिरगजींत विविध रितींनी वावर दिवन आसच्या ह्या मेळाची मंगळूर प्रांताची वडीलन भोवमानादीक भयण क्लारा मिनेजस ह्या कार्याचे मुखेल सेरे जावन ती आयल्या तिकाय ह्या कार्याक स्वागत. भोवमानादीक धर्मभयण क्लारा मिनेजस हांकां देवमाता कॉन्व्हेंटाची धर्मभयण मनादीक धर्मभयण हॅनी डिसोजा आनी शॉल घालून ह्या कार्याक येवकार मागोवंक विनंती करता. आमची फिरगज सर्वतोमुख रितीन अभिवृद्धी जाल्या तर हाका एक खरान ह्या फिरगजीन सेवा दिल्ले याजाक सभार याजाक सेवा दिवन ह्या कार्याक आमचे मदें नांद सर्गीचें इनाम जोडूंक पावल्यात तांचो हांव उगडास काडून तांकां सासणाचो विशो मागता. आज अजरसचे याजक मनादी बाब पिटर अरण्णा ह्या इगर्जेच्या आत्मीक तशें लौकीक अभिवृद्धी खातीर ते वावुरल्यात. म्हज्या दाव्याक वयर दिश्टी माडयां कृषी बापू पिटर अरण्णाच्या मिनतेन आज आमच्या पुण्याक ते पळोवन आयल्यात तांकां सर्व तर्फेन हांव स्वागत म्हणटा. मनदीक बाब पिटर अरण्णा हांकां पिरगज गवळीक परिशदेचो कार्यदर्शी मनेस विल्फ्रेड लोबो हांणी शॉल घालून मान पठोवन ह्या कार्याक येवकार मागोवंक उलो दिता. मनादी बापू लिओ लोबो आमचे फिरगजीचे शिल्पीस म्हणयेत इगर्ज नवीकरण देवमाता आंग्ल माध्यम इस्कॉलाचे स्थापन सांतोन कन्नड माध्यम हायस्कूलाचे स्थापन आणि अमटूर मडया तोटाचे ते सुरवातकार. आजार राठवळे असल्यारी आमच्या फिरगजीर मोग दवरून ते हांगासर आयल्यात. बाप लिओ सर फिरगजां तर्फेन हांव तुमकां ह्या कार्याक स्वागत मागता. मनदीक बाप लिओ लोबो हांकां सर आयोगाचे संचालक मनेस्तीन एमिलियाना डिकोना आनी शॉल घालून ह्या कार्याक येवकार मागचे. आमच्या फिरगजीत सेवा दिल्ल्या याजकां पैकी एकलोच याजक दोतोर आनी ते जावन आसात मनादी बाप दोतोर मार्क कॅस्टेलिनो. तांच्या वेळार सिमेस्त्र नवीकरण देवमाता सभाभवन स्थापन मिनी हॉल तांच्या मिनतेर बांदिल्लें आनी ह्या सिमेस्त्रीचे रिटेनिंग हॉल तांच्या मिनतेर बांदिल्लें. जायतो वावर तांच्या काळार तांणी केला. तांणी हांगासर येवन आमची वेदी सोबयल्या. दोतोर बापानो तुमकां स्वागत. मनदीक दोतोर मार्केसिलिनो हांकां नव्यान हुद्दो स्वीकार केल्ल्या पिरगज गवळीक परिशदेचो उपाध्यक्ष मनेस नोएल लोबो हांणी शॉल घालून ह्या कार्याक येवकार मागच्याक विनंती करता. आमच्या फिरगजींत मोठव्या अवधेक सेवा दिल्ले मनादी बाप पावल पिंटो
तांच्या मोठ्या अवधेर ताणे या कॉन्फरन्स हॉलाचे सगळे रूपच बदलेले बहु अपूर्वाचे हॉल जाऊन तांणी परिवर्तन केले मात्र या सगळ्या इगर्जेक पेंट काडून इगर्ज तांणी सोबयल्या या इगर्जेचे कंपाऊंड तांणी सोबयला मातने आमच्या इस्कॉलाक तांणी मिनत खाण आसक दाखोवन एक बरें नांव हाडूंकी ते वावुरल्यात बाब पावल पिंटो तुमकां सर्वां तर्फेन हांव बरो येवकार मागतां. मनदीक बाब पाऊल पिंटो हांकां नव्यान हुद्दो स्वीकार केल्या सर आयोगाचे संचालक मनेस्तीन सीमा डिकोन्ना आनी शलगल ह्या कार्याक मोगसो येवकार मागच्याक विनंती करता. आमचे इस्कॉलाचे मुखेल मेस्त्री जावन फाटल्या 2 वर्सां जावन वावुरच्या मनादी बाब प्रकाश नवीन प्रकाश पिंटोक तुमच्या सर्वां तर्फेन हांव स्वागत म्हणटा. मनदीक बाब नवीन प्रकाश पिंटो हांकां मनेस गॉडविन दीपक डिसोजा हांणी शलगल ह्या कार्याक मोगसो स्वागत मागच्याक विनंती करता. आमच्या कुळांत ताचे वडील मनादीक भयण अन्नी डिसोजा ह्या कार्याक ती हजर आसात तिकाय तुमच्या सुमेज तर्फेन हांव स्वागत म्हणटा. मनदीक धर्म भयण सिस्टर एन्नी डिसोजा हांकां मनेस मॅक्सिम पिंटो हांणी शलगल ह्या कार्याक मोगसो स्वागत मागच्याक तुमचे लागीं विनंती आसा. आमच्या फिरगजींत फाटल्या 2.5 म्हयन्यांत सेवा दिवचे मनादीक दियोकोनो अबिल सांतमायर हांकांय हांव बरो येवकार मागतां. मनदीक दियोकोन बाब अबिल सांतमायर हांकां मनेस स्टीवन डिसोजा हांणी शलगल ह्या कार्याक मोगसो स्वागत मागच्याक तुमचे लागीं विनंती आसा. बेगीन सेवचे वेळाचो अभाव आसा वेळ आमच्या नियंत्रणा भायर आसा त्या देखून बेगीनच हांगासर येवन डिसेंबर 31 तारखेर आमची आदल्या गोवळी परिशदेची अवधी संपली. 2016 इस्वेंत नवी गोवळी परिशद आसतना अस्तित्वाक आयली. अवधूचो गोवळी परिशद उपाध्यक्ष श्री नॉयल लोबो हांकां हांव शुभाशय पटयत आसतना ह्या कार्याक ते हजर आसात आनी आमची वेदी तांणी सोबयल्या तांकां तुमच्या सुमेज तर्फेन हांव बरो येवकार मागतां. मनेस नोयेल लोबो हांकां मनेस एलियास डिसोजा हांणी शलगल मोगसो गुर्त जावन मान पठोवंक तुमचे लागीं विनंती आसा. आदल्या तशेंच आतांच्या गोवळी परिशदेचो कार्यदर्शी श्री विल्फ्रेड लोबो आमचे मदें हजर आसात तांकांय हांव बरो येवकार मागतां. मनेस विल्फ्रेड लोबो हांकां मनेस जेम्स मार्टिस हांणी मोगसो गुर्त जावन शलगल ह्या कार्याक मोगसो मान पठोवच्याक विनंती आसा. 2026 तावन 28व्या वर्साच्या गोवळी परिशदेची सर्व आयोगांची संयोजकी जावन श्रीमती सीमा मारिया डिकुन्ना ही वेदीचेर आसा तिकाय तुमच्या सर्फेन हांव स्वागत मागतां. मनेस्तीन सीमा मारिया डिकुन्ना हांकां मनेस जॉयल अंद्रादे आनी मोगसो गुर्त जावन स्वागताचो शलगल मान पठोवंक उलो दिता. 3 वर्सां जावन सेवा दिल्या आनी जुबिलवाच्या वर्सा विशेष रितीन वावर दिला श्री संतोष डिसोजा उपाध्यक्ष जावन हांगासर तांणी जायती सेवा दिल्या आनी जिबलवाची जायती कार्यक्रमां यशस्वी जावन ते वावुरल्यात. आयच्या दिसा तांच्या आजारपणाद्वारे ही वेदी सोंपता. ह्या सुसंदर्भी श्री संतोष हांकां हांव तुमच्या सुमेज तर्फेन स्वागत म्हणटा. मनेस संतोष डिसोजा हांकां मनेस जरम लोबो आनी मोगसो गुर्त जावन शल पटोवन वेदेचेर मान पटोवचो. सर्व आयोगांची संयोजकी जावन फाटल्या 3 वर्सांनी निस्वार्थी सेवा दिल्या
श्रीमती एमिलियाना डिकुन्ना इकाई तुमच्या तर्फेन हांव स्वागत मागता. मनेस्तीन एमिलियाना डिकुन्ना हांकां मनेस्तीन रिटा फेर्नांडीस हांणी शाल घालून मोगाचो स्वागताचो मान पाठोवच्याक हांव उलो दितां. आयच्या ह्या कार्याक वर्ती सोबाय दिल्या आनी आमकांय वर्तो अभिमान आमच्या फिरगेजींतले दोग मानेस्त ह्या कार्याक हजर आसात. दुबयांत ते उद्यम चलोवन आसात आनी ह्या कार्याक तांच्या हजरपणाद्वारे ह्या कार्याचे सोबाय चडल्या. श्री रोनाल्ड मार्टिस दक्षिण कन्नडा जिल्हा राज्योत्सव प्रशस्ती तशेंच जायते प्रशस्ती पुरस्कार तांणी आपणायल्यांत. तोडी पुरसोत्कर्न आज ह्या कार्याक हजर जाल्ल्या श्री रोनाल्ड मार्टिस तुमकां स्वागत. मनेस रोनाल्ड मार्टिस हांकां मनेस प्रशांत लोवेस आनी शाल घालून स्वागताचो मान पाठोवंक उलो दिता. ह्या कार्याक तुजी कांय खाणीक नांगी म्हणून विचारल्या तूं वळो फादर तुमकां कितें जाय विचारा म्हणालो. हांवें सांगलें म्हाका सड्ड नाका, 1 लाख रुपया दिल्यार पुरो म्हळें. आनी तांणी खुशेन आयच्या ह्या कार्याक 1 लाख रुपया दिल्या. तांकां हांव दिनवास पळयतां. गोळी बाबा तर्फेन हांव तांचो आभार मानतां. तशेंच आमच्या कार्याक अनेका माणेस्तां सोबाय दिल्या. श्री विल्यम आनी श्रीमती हेलेन लोबो ह्या कार्या खातीर दुबायतावन ते आयल्यांत. तांकां दोगांयकी ह्या कार्याक सोबाय ह्या कार्याक हांव स्वागत म्हणटां. आमकां वयर जिवान जेजूची एक इमाज उबारूंक तांणी सहकार दिला. 1,55,000 त्या इमाज आनी तो खर्च तांणी दिला आनी हांगा तोणूच ती इमाज दिसता. तांकां हांव दिनवास पठयतां आनी ह्या कार्याक स्वागत म्हणटां. मनेस विलियम लोबो आनी मनेस्तीन हेलेन लोबो हांकां मनेस रोशन बर्बोजा तशेंच मनेस्तीन फ्लेवी लोबो हांणी मुखार येवन शाल घालून स्वागताचो मान पाठोवंक उलो दिता. ह्या कार्याक हजर आसच्या आमच्या फिरगजेंतल्या याजकांक वाराड्याच्या याजकांक तशेंच आमच्या फिरगजेंतल्या धार्मिकांक तशेंच धार्मीक भाव भयण्यांक हांव एका सुत्रान स्वागत म्हणटां. जुबलो समितीच्या एनिमेटर्स आनी संध्यांक स्वागत. आरती परिशदेच्या अरियेका संध्यांक ह्या कार्याक स्वागत म्हणटां. तशेंच झोनाच्या मुखेल्यांक आनी गुरकारांक फिरगज गोळी फ्रजेच्या हर एका संध्यांक हांव बरो येवकार मागतां. आमच्या देवमाता कोळांतच्या हर एकल्या धर्म भयण्यांक हांव स्वागत म्हणटां. फिरगजींतल्या संघ संस्थेच्या मुखेल्यांक आनी संध्यांक ह्या कार्याक स्वागत मागतां. सर्व आयोगांचे एनिमेटर्स आनी संध्यांकी स्वागत. आज हांगासर ह्या कार्या वेळी सन्मानीत जावच्या सर्व सन्मानितांक हांव स्वागत मागतां. वाराड्यांतल्या आनी फिरगजींतल्या वाराड्याच्या हर एका फिरगजींतल्या उपाध्यक्षांक कार्यदर्शींक आनी संयोजकांक हांव बरो येवकार मागतां. ह्या कार्याक हजर आशिल्ल्या सैऱ्यांक आनी इश्टमंत्रांक हितैशींक सर्वांक हांव स्वागत म्हणटां. सांस्कृतीक कार्य सादर करच्या अरुणराज रॉड्रिगस वालेन्सिया हांकांय हांव स्वागत म्हणटां. तशेंच मदर तेरेसा बँड होन्नावर असो मालक जेम्स पेद्रो लोपेज हांकांय हांव स्वागत म्हणटां. तशेंच म्हज्या माध्यम मित्रांक आनी आयची फोटोग्राफी केल्ल्या सर्वांक हांव स्वागत म्हणटां. मोगाचेनो तुमकां सर्वांक स्वागत म्हणटा आसतना फाटल्या 250 वर्सां ही सुवात भाबडता साक्ष कशें आसा. मागण्याचो सुवात जावन साबार जनांगांक बरवशाची सुवात कशी जाल्या, पवित्र जागो कसो जाला. हांगासर संभ्रम करच्या सक्रामेंता मुखांतर देवाच्या उतराच्या प्रगटे मुखांतर आनी दान धर्म मुखांतर साबारांची काळजां ही फिरगज जिखूंक सांगल्या. किर्तनगार 127 वाक्य अशें म्हणटा. जर सर्वेस्पर घर बांदिना तर बांदप्याचो वावर व्यर्थ. जर सर्वेस्पर शहर राखिना तर पहारेगाराचो पहार व्यर्थ. हे जिबलो वर्साचो संभ्रम देवाच्या मातेक अर्पण तिची ससाय मागून तिची उतरां उल्लेख करता. लुकाचो वांजेल अध्याय 1 वाक्य 46 आनी 7 अशें म्हणटा. म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवीक घाता
म्हजो आत्मो देवा म्हज्या थारो कथें संतोशान उरता हो जुबलो संभ्रम आमचो भावार्थ भोळादी करूंक आमचो एकपोट गट करूंक आनी आमचें बरेपण मुखल्या पिळगेक दिवंक प्रेरण जावं दी. सर्वांक स्वागत म्हणटा आसतना आमच्या जुबलो समितीचो संचालक श्री नवीन राजेश डिकुन्ना आमच्या फिरगजींत फाटल्या 6 वर्सां जावन तांची वस्ती आनी जेन्ना हांवें तांचे लागीं विनंती केली ह्या फिरगजीच्या जुबलाचें मुखेलपण तुमी घेजय. सुरू केल्लो नर्वस जालो मागीर उपरांत ओपलो आनी भोव अपुर्ब्याचें मुखेलपण घेवन वेवस्थीत रितीन कार्यक्रम मांडून हाडून संघटीत रितीन कार्यक्रमां जारी येशें तांणी मिनत घेतल्या. श्री नवीन राजेश डिकुन्नाक तुमच्या समेस्त तर्फेन हांव बरो येवकार मागतां. मानेस्त नवीन राजेश डिकुन्ना हांकां मानेस्त सतीश फर्नांडीस शॉलगन ह्या कार्याक मोगाचो स्वागताचो मान पाटोवच्याक उलोव दिता. परत सर्वांक मोगाचो मानाचो आनी गौरवाचो स्वागत. सर्वांक नव्या वर्साचे तशेंच जुबलाचे शुभाशय पाठयता. देव बरें करूं. आम्हा सर्वांक स्वागताच्या उतराद्वारे भोव अपुर्बाय रितीन बरें मागलेल्या तशेंच स्वागत केल्या मनादीक बाप अनिल केनेट ठेमेल्लो तुमकां सर्वांच्या तरबेन मोगाचो स्वागत हांव मागता. हांकां मनेस लेस्ली डिसिल्वा आनी शॉलगन ह्या कार्याक मोगाचो स्वागत मागच्याक तुमचे लागीं विनंती आसा. जरान 2 थाळयेच्या आवाजान आमच्या विकार बापांक ह्या कार्याक मोगाचो स्वागत आमी मागोवया. आमच्या पवित्र सभेचो वडील पापा लिओ 14वो आमची पिरगस 250 वर्सांच्या जुबलेवाक तांणी आशिर्वाद दिला आनी ते आमकां पावला आनी आतां आमकां सर्वांक बरें मागच्याक तांणी तांचो संदेश आमकां धाडलेलो आसा. आतां हांगासर वचून सांगूच्याक मुखार येतात मनादीक दियोकोन बाप आविल संतमयर. His Holiness Pope Leo XIV, with paternal affection, imparts the apostolic blessing to the parish priest, Reverend Father Anil Kenut de Mello, clergy, religious, and the faithful of Mother of God Church, Mogarnad, on the joyful occasion of 250th Jubilee, imploring abundant divine graces through the intercession of the Blessed Virgin Mary upon the entire parish community. January 1st, 2026. देव बरें करूं. बवर्तक सक्स दिल्ली पिरगज आमची 250 वर्सां थावन पिरगजेंत सबार विगारांनी सहाय्यक विगारांनी आनी धार्मीक मुखेल्यांनी हांगासर तांचो मिसां वावर केला. आज आमी बवार्थांतीर आसांतर आनी ह्या बवार्थाक साक्ष दितांतर आमच्या मलगड्यांनी तांच्या काळार तवडच्या विगारांनी दिल्ली ती बवार्थाची शिकवणूक आनी ती आत्मीक मार्गदर्शन मुळावे सवलत्यो नातलेल्या त्या काळार पांय वाटेन पुरासान लेखी नासतना हे आमचे पिरगस कुटुंब तांणी जिवाळ दवरल्या. देवादीन जाल्ल्या आमच्या आदल्या सर विगार सहाय्यक विगारांक आनी धर्म भयण्यांक ससनीक विशय मागता आसतना आज आमचे सवय आसच्या आमचे पिरगजीन सेवा दिल्ल्या आदल्या विगार बापांक ह्या जुबले वेदीचेर तांचो वावर वाकनून गौरव पटोवंक खुशी व्हरता. सन्माना सवय उपकारी मोन दाखयता. हे सन्मान कार्ये सन्मान समितीच्यांनी उलोवन व्हरतात.
वेदिरसच्या मानाच्या सैऱ्यांक तशेंच हांगासर हजर आशिल्ल्या तुमकां सोमेस्तांक मोगाचो प्रणाम. आमचे फिरगजेन विगार जावन वावर करून सेवा दिल्ल्या ह्या जागबापांक आमी आतां सन्मान करूंक खुशी व्हरता. मानादीक बाब पिटर आराना आनी येवन तांची बसका स्विकार करची. सांगातच मानादीक बाब लियो लोबो, मानादीक बाब डॉक्टर मार्क केस्तेलिनो, मानादीक बाब पाऊल पिंटो आनी हांची मानाची बसका स्विकार करी जाय म्हूण विनंती करता. मानादीक बाब पीटर आराना 1998 इसवेतावन 2005 पर्यंत मोगरनाड फिरगजेन विगार बाब जावन तांणी सेवा दिल्या. मोगरनाड फिरगजेन जायतो कृशीचो वावर तांच्या मुखेलपणाखाल तांणी केला. लोकां मोगाळ येजक जावन ते हांगासर जायतो तांणी वावर केला. ICM संघटन तांणी बळाती करून तांचे मुखांतर जायतो वावर ह्या फिरगजेन तांणी केला. धार्मीक, लौकीक आणि भौतीक रितीन जायती वडावळ ह्या फिरगजेची तांणी केल्या. फादर तुमकां सर्व तर्फेन आमी उपकारी मनान दिनवास पटयता आणि सर्व तर्फेन तुमकां अभिनंदन पटयता आणि सर बरें मागता. फादर मार्क केस्तेलिनो 2016 2021-22 इसवे पर्यंत मोगरनाड फिरगजेन तांणी सेवा दिल्या. ह्या वेळार आमचे फिरगजेचे मिनी हॉल, समुदाय भवनाचो वावर, सिमिस्त्रीक दोरो हांच्या मुखेलपणाखाल हांगासर जाला आणि तांचो एक ध्येय वाक्यालो सर्वांक उडास आसा, आमची फिरगज बांदूंक आमीच बांदी जाय. आमची फिरगज बांदूंक आमीच बांदी जाय. ते कोणी येना, प्रधानमंत्री येना, मुख्यमंत्री येना, कोणी येना, पूण तांणी हांगासर बरो वावर दिला. आतां प्रस्तुत ते फेर्माय फिरगजेन विगार जावन वावर दिवन आसात. मानादीक बाब लियो लोबो 2005 सावन 2012 इसवे पर्यंत मोगरनाड फिरगजेन विगार जावन तांणी सेवा दिल्या. इगर्जेच्या तोरीचे काम, इगर्जेच्या आल्तरीचे काम, इगर्जेच्या धरणीचे काम, इंग्लीश माध्यम इस्कॉल, कन्नडा माध्यम इस्कॉल आणि तोटाची अभिवृद्धी अशें हांच्या मुखेलपणाखाल आमच्या मोगरनाड फिरगजेन जायतो वावर हांगासर दिला. एका फिरगजगारा बरी तांणी लोकां सांगाता मेळोन जायतो सेवेचो वावर तांणी हांगासर केला. फादर तुमकांय सर्व तर्फेन आमी अभिनंदन पटयता, देव बरें करूं म्हणटा. मानादीक बाब पाऊल पिंटो हे हांगासर 1 वर्स आमच्या फिरगजेन विगार जावन तांणी सेवा दिल्या. ल्हान क्रिस्तांव समुदाय तांचो जीव. ल्हान क्रिस्तांव समुदाय आमच्या फिरगजेन कार्याळ जावन बळादीक जावन तांणी हांगासर वावर करून वाड्या समिती करून हो वावर तांणी बळादीक तरान केला. आणि इगर्जेच्या पेंटिंगाचें काम, इगर्जे भितर कंथारां डिस्प्ले करूंक LCD घाल देवस्तुती बऱ्यान जावच्या तांणी हांगासर वावर केला. एका वर्साच्या अवधेन तांणी जायतो वावर लोकां सांगाता केला. तशेंच धार्मीक आनी हर एका संगतींनी तांणी हे मुखेलपण घेवन हांगासर तांणी वावर पेटयला. फादर तुमकांय सर्व तर्फेन आमी दिनवास पटयता. आमच्या या विगार बापांक आमच्या गोवळी बापांनी आनी सर वेदिराच्या मुखेल सैरांनी तांकां मान भेटयचे म्हूण उपकार मागता.
सन्मान स्वीकार केल्या सर आदल्या विगारा तरबेन मनादीक बाब पाऊल पिंटो तांचो अनुभव आमचे संगता वांटून घेवच्याक उलो दिता. निमाणा हांव हांगासर सेवा दिले ह्या जगां पैकी तरी व्हडा अभिमानान 2 उतरां तुमचे लागीं आमचो अनुभव जावन वांटून घेवंक हांव कशी व्हरता तशें करी जाय म्हणून कार्याच्या संघटकान आत्तां म्हाका विचारता आसतना व्हडा खुशयेन हांवें जायत म्हणून तुमचे मुखार उबो आसा. मोकरनाड देवमातेच्या पिरगेजीचो 250 वर्सांचो जुबलेवाच्या संभ्रमार ह्या वेदीर आमकां आशिर्वादीत करचें आमचे मोगाळ धर्माध्यक्ष बापानो वेदीर आशिल्ल्या मानाच्या सैर्यानो गौरवान्वित सैर्यानो हांगासर वेदी सकला आसच्या म्हणजे ह्या जाग भावानो धर्म भयणीनो मोगाळ मोगरनाड पिरगसगारानो ह्या संदर्भी फाटल्या 1 वर्सां हांव संभ्रमाचें वातावरण पिरगेजेंत आशिल्लें विविध कार्यक्रमां मरीपात पिरगेच्या लोकांक आत्मीक रितीर आनीक समुदायीक रितीर सांगता येवचें हें पळोवंक भोवसो अप्रभाय भोगतलें. वॉट्सअप ग्रुपांत हांवें तसो आसा देखून ही कार्यक्रमां जावची आनी ती लोकांची उर्बा पळोवंक निजायकी अभिमान भोगलो. हांगासर या असल्या कार्यक्रमांक मूळ कारण ह्या पिरगेचो जुबले वर्स विगारस म्हणून सांगता हांव मनादीक बाब अनिल डिमेल्लो जायतो वावर फाटल्या 1 वर्सांत करून लोकांक सांगतात आनी हाडून तांच्या सांगता लोकांक सांगता वावर करचें आनी एका उतरान हेंच पवी सभेचें जिवन न्ही विगारान न्ही केवळ मुखेल्यांनी मात्र सगळ्या लोकांनी संघटीत जावचें देखून हांगासर असलो वावर ह्या पिरगेजेन करूंक आनी जिवान क्रिस्ताचो अनुभव जोडूंक साध्य जाला. एक पिरगज जिवान क्रिस्ता थंय एकवटलेलो जिवान क्रिस्ताक परगट करचो तो समुदाय जावन आसा आनी त्या खातीर हांगासर फाटल्या 250 वर्सांनी हो वावर बळदीक तरान जाला. हांगासर जावच्या आत्मीक संस्कारांच्या कार्या मरीपात देवाच्या उतरांच्या परगटणेद्वारे हांगासर फाटल्या वर्सांनी समुदायीक रितीर वाड्यांत सांगता येवन देवाचें उतार परगट करून सेवे मरीपात क्रिस्ती मुखेल नृत्य करून असलो वावर ह्या पिरगेजेंत भोवसो अपुरबायन जावन जिवान क्रिस्ताचो अनुभव जोडूंक ह्या पिरगस कुटुंबांत साध्य जाला. हांवें सुद्द पळयलां हांगासर आनी केदाळे हांव म्हणटा हांगासर गवळीक वावर करूंक खंडीत जावन कश्ट आसात तरी सुलाभ कित्याक लोकांचो सांगत आसा. हांगासर वाड्यांनी लोकांनी सांगता येवचें वाड्यांनी सेवे खातीर सांगात दिवचें जायते असली सभा जाल्ली हांवें फाटल्या वर्सांनी पळयलां आनी ह्या वर्सान प्रत्येक जावन ह्या खातीर ह्या जुबलेवाच्या वर्सा असले कार्यक्रमां मांडून हाडून सडीत मापान पिरगस कुटुंबांत आत्मीक जिवान जिवाळ करूंक गवळीक भावर्ताचें जिवाण हांगासर एक जिवाळ करून तशें पिरगस कुटुंब भावर्ताचें बरवशेचें एक कुटुंब जावन मोरये मायेती बांदून हाडूंक वावुरलेल्या सर्व तुमकां हांव उल्हासितां अभिनंदन पाठयतां. तर विगार ह्या सांगता फादर नवीन प्रकाश द प्रिंसिपल आनी हांगासर सेवा दिवच्या सर्व ह्या मुखेल्यांक पिरगेच्या तुमकां पिरगसगारांक परत जुबलेवाचे उल्हास कितें जुबलेवा मरीपात जोडलां तर आत्मीक बळ खंडीत जावन तुमच्या जिवितांत जिवें उरोवन दी आनी अशें ही पिरगस कुटुंब भावर्तेचें एक आदर्श कुटुंब जावन दी. ह्या वारड्यांत मलगडी पिरगजे आनी सर पिरगजांक एक देख दिवचें तसलें भावर्ताचें कुटुंब जावन दी अशें मोरये मायेंतूय एकवटलेलो एक भावर्ताचो समुदाय जावन फुडें ही पिरगस समकोन दी सर्वांक एक आदर्श जावन दी म्हणून आशेवन मोरये मायेची मजत तुमचे समेस्तांचेर मागून जिवल वर्स संतोश वर्सां फाटल्यान वर्सां मुंदरसून वचोन दी म्हणून आख्खे म्हणून आशेवन आखेर करता. देव बरें करूं. देव बरें करूं. मरादीक बाब पाऊल पिंटो तुमची बोगणां आमचे संगता वांटून घेतलेल्याक फिरगजेच्या विगारांक तांच्या मिसावाक
हर एका संगतींनी संगात देऊन वावर करचे उपाध्यक्ष आणि कार्यदर्शी तांचो अमूल्य वेळ फिरगजेच्या अभिवृद्धी खातीर तांणी करसिल्लो आसा. मात्र न्ही फिरगज जिवाळ उरोवंक तांणी तांचो वावर दिला. ह्या फिरगजेन सेवा दिवन अंतरलेल्या आदल्या उपाध्यक्षांक कार्यदर्शींक ससनाचो विशेव मागता आसतना आमचे मोदेगात आसच्या आदल्या उपाध्यक्षांक कार्यदर्शींक ह्या वेदीर तांची सेवा वाकणटाव मान सन्मान करण आमी तांचो उपकार बावडटाव. सन्मान समितीन हें कार्य सोलोवन व्हरूंक विनंती. आमचे फिरगजेन उपाध्यक्ष जावन सेवा दिले मनत श्री फ्रांसीस पेरेरा, श्री एंटनी डिसोजा, श्री मार्क डिसोजा, श्रीमती जैन एडवास, श्रीमती आयडा क्रास्ता आणि वेदेक येवच्याक उपकार मागता. कार्यदर्शी जावन सेवा दिले श्री रोनाल्ड लोबो, श्री जॉकिम लोबो, श्री अनिल क्रास्ता, श्री एडविन सुआरेस, श्री सल्वदर लोबो, श्री एडविन बसाना आणि वेदिक येवन मानाची बसका स्वीकार करीसे म्हण विनंती करता. उलो असा मनाच्या सैर्याने वेदीच्या दव्या कुशींतल्यान वयर वचून बसच्याक तुमचे लागी विनंती. हांकां गुवळीक बापांनी आनी सरमानाच्या सैऱ्यांनी सन्मान करीसे म्हूण विनंती करता. श्री सल्वदर लोबो फिरगज कार्यदर्शी जावन सेवा दिल्या. सांगातच कातोलीक सभेचो अध्यक्ष जावन ताणें सेवा दिल्या. श्रीमती आयडा क्रास्ता हिने 3 वर्षाच्या अवधेक उपाध्यक्ष जावन सेवा दिल्या. हिच्या मुखेलपणाखाल फिरगजेन जायतो वावर तिने दिला. तिने दिल्ल्या सेवेक आमी आभारी जावन आसा. श्रीमती जैन एडवास हिने एका अवधेक उपाध्यक्ष जावन सेवा दिल्या आणि या फिरगजेन तिच्या अवधेत तिने जायतो वावर तिने केला. श्री मार्क डिसोजा हाणे 2 अवधेक उपाध्यक्ष जावन सेवा दिल्या. हांच्या मुखेलपणाखाल फिरगज अभिवृद्धीच्या हंताक येच्याक ताणें जायतो वावर ताणें केला. श्री एंटनी डिसोजा आणि 4 वर्षाच्या अवधेन फिरगज उपाध्यक्ष जावन सेवा दिल्या. धार्मीक सामाजिक आणि जायतो वावर हाच्या मुखेलपणाखाल आमच्या फिरगजेन जाला. श्री एडविन पसाना आणि 2 वर्सांच्या अवधेक कार्यदर्शी जावन सेवा दिल्या. तशेंच कातोलीक सभेचो अध्यक्ष वारोडो अध्यक्ष जावन ताणें सेवा दिल्या. श्री रोनाल्ड लोबो आणि 1 वर्साच्या अवधेक कार्यदर्शी जावन सेवा दिल्या. श्री अनिल क्रास्ता आणि फिरगज कार्यदर्शी जावन 1 अवधेक सेवा दिल्या. तशेंच ICM अध्यक्ष जावन सेवा दिल्या. सर उपाध्यक्षांक आणि कार्यदर्शीक तुम्ही दिल्ली सेवा आम्ही मानून घेता आणि उपकारी मनान तुम्ही दिल्ल्या सेवेक
आम्ही सर्वतर्फे देव बरे करू म्हणता अभिनंदन पडयता आणि तुमच्या मुखल्या वावराक आम्ही सर बरे मागता. मनत एक गोळी बापांक आणि सर मुखेल सैऱ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. जुबल्यो समारंभ अर्थाभरीत आचरण करूंक मुखेलपण घेतला जुबल्यो संचालक मानेस्त नवीन राजेश टिकोन्ना. जुबल्यो वर्साचो फिरगस गौळीक परिषद उपाध्यक्ष मानेस्त संतोष डिसोजा. कार्यदर्शी मानेस्त विल्फ्रेड लोबो. सर आयोगाचे संयोजक मानेस्तीन एमिलियाना डिकोन्ना. हांचे सवे आयच्या दिसा तावन नव्यान विसून आयिल्ल्या फिरगस गौळीक परिषद उपाध्यक्ष मानेस्त नोयल लोबो आणि सर आयोगाचे संयोजक मानेस्तीन सीमा मारिया डिकोन्ना हांकां सांगाता गौरव पटोवचो वेळ. सन्मान समितीन हे कार्य चलोवन व्हरचे. उपाध्यक्ष श्री संतोष डिसोजा, कार्यदर्शी श्री विल्फ्रेड लोबो, संयोजकी श्रीमती एमिलियाना डिकोना, जुबल्यो समितीचो संचालक श्री नवीन डिकोना, प्रस्तुत वर्साचो उपाध्यक्ष श्री नोयल लोबो, प्रस्तुत वर्साची संयोजकी श्रीमती सीमा मारिया डिकोना हांकां गोळीक बापाने मान करीचे म्हूण विनंती करता.
मुखेल सैऱ्यांपैकी एकली जावन आसा ओर्सुलायन फ्रांसिस्कान मेळाची प्रांतीय वडील भौमानादीक धर्मभयण क्लारा मेनेजस तिचो संदेश आयकूंक आमी तयार जाल्या. देवमाता फिरगजेच्या 250 वर्सां जुबिलेवाच्या अध्यक्षान घेतिल्ल्या वेदीर सबच्या मोगाळ गवळी बाप अदीक मनादीक पीटर पौल सल्डाना मुखेल सैरे आनी मानाचे सैरे जावनाच्या सर याजक भावानो तशेंच ह्या फिरगजे सेवा दिवच्या सर मुखेल्यानो धार्मीक भावा भयणीनो उपाध्यक्ष कार्यदर्शी फिरगजगारानो आनी हांगा जमलेल्या तुमकां सर्वांक म्हज्या मोगाचो प्रणाम आनी बागी नवे वरस मागता. देवान केल्ल्या सर उपकारांचो उगडास कान किर्तनगर अशें म्हणटा. महात कार्यां केल्यांत सरस्परान विचित्रां केल्यांत ताच्या उजव्या हातान यास सेंटिमेंटांनी बरोवन दादोशी काळजान दन्या देवान ह्या पवित्र मंदिरांत आनी फिरगजगारांत केल्ल्या महात कार्यांक हांव देवाक अर्घ दितां. 250 वर्सां जुबिलेवाच्या ह्या वर्सा मोगरनाड फिरगजगारां तांच्या विगाराच्या मार्गदर्शनान आनी कुटुंबाच्या मालगड्यांच्या वाटेन समकोन क्रिस्ती भावार्थ जगोवन दवरून देव बिरांतेन भावार्थाच्या पावलांनी समकोन आज ह्या भावार्थाचो संभ्रम सर भावंडा सांगाता मेळोन एका काळजाची एका मोनाची जावन तुमी वावुरलें पळयतना वर्ती दादोसकाय भोगता. ह्या उमरार फिरगज विगार बाप अनिल डिमेल्लो, प्रांशुपाल बाप नाविन पिंटो आनी तशेंच डिकन्स आनी सर सेवा दिवच्या मुखेल्यांक आनी सर फिरगजगारांक म्हजे जुबिलेवाचे रास उल्हास आनी शाबासकी पाठयता. मोरये मायेच्या मानताकाल भावार्थाची दिवटी जळोवन जियेल्ल्या पुर्वजांचो उगडास काडूंक हो आईन दीस. तांणी केल्लो त्याग सॅक्रिफीस वावंट आज भोंवतणी क्रिस्ती सामर्थ जिवाळ तशेंच क्रियाळ उरोवंक ती कारण जावन आसात. वय फिरगज कुटां बांदचें सुलाबायचें काम न्ही. फाटल्या वर्सांतावन तुमचो हो 250 वर्सांचो जुबिलेव अत्तबरीत कार्य आनी आचरण करतीत आसात. आपुरबायन सांगाता आयल्यांत मागण्यांत तेर्सांत आराधान पुरुशवंत वांटेली जावन तशेंच सबार कार्यक्रमां आयोजन करन हे फिरगज कुटुंब भावार्थान आनी देवाच्या मोगान बळवंत आनी एकवटी दवरलां. हेरां भावंडांक लागीं हाडलां आनी मुखल्या सबार वर्सां हो संभ्रमाचो परमळ आनी परजळ उर्चाक तुमी सर वावुरल्यात. तुमच्या ह्या वावराक आनी बऱ्या मनाक देव दोट्या मापांनी दितलो म्हणलें खचीत. जो कोण देवाच्या मंदिरांत वा भोंवतणी आसा तो बेसांव जावन जियेता. बेसांव तांच्या जिणेंत कुटुंबांत शेजारा आनी समाजेंत ताची जिणी भावार्थाच्या बुन्यादीचेर बांदिल्लें बरवशाचें पाळणें आसलें बरी थंयसर आत्मीक वाडावळ एक विशेष रितीन जाता. वय मोगरनाड फिरगजगारांनो, ही फिरगज एक आकर्शीत फिरगज म्हणून सांगूंक हांव संतोश पावतां. फादर पावल पिंटोन ऑलरेडी सांगलें ही आदर्श फिरगज म्हणून वय खंडीत जावन हांगा सेवा दिल्ली अर्सुलायन भयणी केदाळे कुशेन उदगरतात मोगरनाड मोगाची फिरगज. हाका कारण जावन आसात तुमी आनी फिरगज विगरातान मेळचो सहकार. 1976 मे 31 फिरगजेच्या मिसावांत वांटेली जावच्याक आनी इस्कोलाच्या वावरांत कुमो करच्या येराद्यान आमची अर्सुलायन भयणींक तवळचे विगळ बाप हेरल्ड मिनेज आनी भयण ओटिलिया, भयण आंजेलीन आनी भयण मार्गरेट इस्कोलाच्या दफ्तरांत वस्ती करूंक परवानगी दिली. तांणी सांगिल्ल्या प्रमाणे ती 2 बांक सांगाता घालन राती विशय घेतली
आणि हांगा बरीच सेवा तांणी दिल्या. तर दोगां ओटिलिया आणि सिस्टर आंजेलीन देवा लागीं आसात आणि सिस्टर मार्गरेट आमचे मदें आसा. उपरांत देव माता कोवेंत उक्तावण केलें. ह्या सुरविल्ल्या दिसांतावन आजून पर्यंत फिरगज विगार आणि तुमी सर्वांनी आमच्या भयणीतय तुमचो मोग हुस्को आणि दादोशी मोण दाखयतात. तुमी तांची सेवा मानून घेतल्या आणि तुमच्याच कुटुंबाच्या सांद्या बरी तुमी तांकां पळयला आणि सबार आमची धर्मीक भयणींची जिणेतय आकर्शत जावन ह्या फिरगजेतावन सबार देवपोणी उपजलान आणि तुमी हांगासर पळयतात आणि ती संवसाराच्या सबार जाग्यांनी तांची उसली सेवा दिवन आसात. आमी सगळ्यांक तांकां ताळयो पेटून वगळसुया. देखून हर एका कुटुंबाक ह्या मोगरनाच्या हर एका कुटुंबाक हांव दिनवाशी काळजान देव बरें करूं म्हणटा आणि तुमकां देवाची आशिर्वादां मागता. देवाच्या सेवेक उदारपणे तुमच्या भुरग्यांक तुमी दिलां. देवाची बेसांवां सदांच तुमच्या जिणेंत आसतली. भावार्थाचें बी तुमी तुमच्या भुरग्यांक थंय ओंपल्यार मात्र पवित्र सभेक दिर्वे लाभता. मोगाचे न्हू 250 वर्सांचो संभ्रमच्या ह्या वेळा हे फिरगज कुटुंब आनीकी भावार्थान बळवून जावं दी. मोरी देवाची माता सदांच तुमचो हात धरून सांबाळून दी आणि तिच्या गुणा शिगुणांनी नेटोवन जेजूक लागीं जावंक प्रेरण जावं दी. ह्या फिरगज कुटुंबांत उणो पडिल्लो वायन ती भरती करून दी. तिच्या सावळेर हो जुबल्यो संभ्रमच्या वेळी ह्या वर्सा आणि फुडें तुमच्या फिरगज कुटुंबांनी संतोष आणि देवाची बेसांवां सदांच वाळोवन दीत म्हूण मागता. परत उल्हास पाठयता आणि मुखेल सैरीन जावन अवकाश करून दिल्ल्या म्हाका फिरगज विगार बाब अनिल डिमेल्लो आणि तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. देवाची दाराड आशिर्वादां तुमचेर मागता. भोव अर्थभरीत संदेश दिल्ल्या भोवमानादीक धर्मबयण क्लारा मेनेजस तुमकां देव फिरगज कार्यदर्शी आर्थीक समितीचो संदोश जावन सेवा. आयडा क्रास्ता आर्थीक समितीचे संदोश जावन सेवा. हांकां आमच्या गवळी बापांनी सन्मान करीत जाय म्हूण तुमचे लागीं विनंती आसा. तशेंच वेदर आसल्या मनाच्या सैऱ्यांनी तांकां संगात दिवचो. श्रीमान एडविन नोरांना आर्थीक समितीचो संदोश जावन सेवा. तशेंच कातोलीक सभेचो अध्यक्ष जावन सेवा दिल्या. श्रीमान दीपक डिसोजा आर्थीक समितीचो संदोश जावन सेवा दिल्या. श्रीमान दीपक डिसोजा आर्थीक समितीचो संदोश जावन सेवा दिल्या. तशेंच सोवियर जुबल्यो समितीचो संचालक जावन सेवा. श्रीमान मेल्विन डेसा आर्थीक समितीचो संदोश जावन सेवा. श्रीमान रोशन सुवारीस आर्थीक समितीचो संदोश जावन सेवा. श्रीमती रिटा फेर्नांडीस आर्थीक समितीचो संदोश तशेंच जुबल्यो सन्मान समितीची संचालक जावन सेवा. सेवेक उपकार म्हणून तुमकां सर्वांक आमी अभिनंदन पटयता आणि देव बरें करूंक म्हणटा आणि सर बरें मागता.
तुम्ही दिल्ल्या सेवेक उपकारी मनान तुमकां सर्वांक आमी अभिनंदन पाठयता आनी देव बरें करूंक म्हणटा आनी सर बरें मागता. फिरगजेचो 150 वर्सांचो जुबलेव 2026 डिसेंबराच्या 25 तारखेर आमी उक्तावण केलो. फिरगजेचे 20 वाडे 5 वालायकन कुटुंबांतर वलयांतर म्हयन्यावार विविध कार्ये यशस्वी रितीन जाल्यांतर वलयाच्या मुखेल्यांनी तांचो चड वावर केल्लो आसा. सांगाताच जुबलेव समित्यो आसा करून त्या समितीक एक जबाबदारी दिवन जबाबदारी वांटून घेतल्या. आतां 5 वलयाच्या मुखेल्यांक आनी 13 समितीच्या मुखेल्यांक तांच्या मुखेलपणाकार तांणी केल्ली सेवा वाखून आमी सन्मान कार्य चलोवन व्हरूंक कुशी पावता. सन्मान समितीच्यांनी हें कार्य मुंदारसून व्हरूंक विनंती. झोन मुखेली रोनाल्ड फेर्नांडीस ग्लोरिया वलाय, एलियस डिसोजा जेरुसलेम वलाय, आयडा क्रास्ता बेथलेम वलाय, मॅक्सिम पिंटो रिजॉयस वलाय, संतोष डिसोजा ओजाना वलाय. हांकां आमच्या गवळी बापांनी सर्वांक सन्मान करून तांकां बरें मागच्याक हांव तुमचे लागीं विनंती करतां. तशेंच वेदेर आशिल्ल्या मानाच्या सैऱ्यांनी तांकां संगत दिवचो. अनुभव तोलिसांव शिकयतना जायते तातूंत आमी शिकता. आतां माने संतोष डिसोजा जुबले वर्साचो गवळीक परिशदेचो उपाध्यक्ष आपलो अनुभव मोठव्यान आमचे मदें दवरच्याक विनंती करता. आमच्या मलगड्या पुर्वजांनी बवरतान सांबाळलेली ही आमची मोगरनाड फिरगज आज 250 वर्सांचो संभ्रम आज आमी आचरण करता. ह्यो दबाजो आज आचरण करच्या ह्या वक्ता आमकां मान केल्ल्या तुमकां आमी आभारी जावन आसा. हो मान आमकां फोवणी ह्या बवर्तान वागयल्ल्या आनी स्वताच्या वाटेन दाखयल्ल्या आनी सर मलगड्या भावा भयणी खातीर हो मान आमी अर्पिता. आज आमी जुबल्यो आचरण करता तर ही फिरगज उरोवण आनी फिरगज सांबाळल्या ह्या सर तांच्या कश्टांच्या फळ जावलां देखून ही मान आमी आमच्या मलगड्यांक अर्पिता. फाटल्या एका वर्सा तावन मोगारनाडांत फेस्ताचें वातावरण
संभ्रमा फाटल्यान संभ्रम, जुबलेवा फाटल्यान जुबलेव. पयले कुटुंबा हांतर, थोडे कडेन वाड्या हांतर, तिसऱ्यान वलाया हांतर आनी चवथ्यान फिरगज हांतर. आमच्या फिरगज हांतर आमी ह्यो जुबलेवाचे कार्यक्रम एका फाटल्यान एका म्हयन्यांत संभ्रम करती आसा. अशें सगळें वर्स सारी सुमार 15 जुबलेवाच्या की चड आमी जुबलेव आचरण केलो. आज फिरगजीच्या सर कुटुंबा मदें भाऊ बांदवपण जालें तर हे जुबलेव केल्ली प्रयत्न जावन आसा. देखून हाच्या सूत्रधार जावन आसा आमच्या विगार बापाक आमी आभारी जावन आसा. हाका एग्जाम्पल सांगचें जाल्यार फाटल्या थोड्या दिसा तावन हांव आनी आमचो कार्यदर्शी विल्फ्रेड आमच्या DSSच्या 124 फिरगजीक भेट केल्ली. आज 125 फिरगज जाल्या बेळ्ळारे फिरगज. त्या फिरगजीक आमी येदोळसो भेट केल्ली आनी जुबलेवाचें आमंत्रण हर एका पदरेपाच्या हातांत दिजेम सांगची आमची एक आशा जावन आसली. तशेंच आमच्या विगार बापाची आशा जावन आसली. ह्या वेळा तांच्या तोंडान आयिल्लीं थोडीं उतरां आमकां मस्त हुरू पडलें. आमच्या फिरगजीन जावच्या सर कार्यक्रमा विशयंत तांणी शाबासकी पाठयली. मात्र न्ही हळ्ळेंत आसच्या आमच्या फिरगजीक आज आमी सिटीच्या फिरगजीक कॉम्पिटिशन दिवच्या हंताक आमची मोगारनाड फिरगज पावली आम सांगूंक आमी संतोश पावता. थोडी गणितां आमच्या जिवितांत विसरूंक जायना तसलीं आमच्या जिवितांत आसात. ह्या गणिता फाटल्यान हें एक गणित जुबलेवाचें गणित म्हज्या ह्या उपाध्यक्षाच्या वेळार जालां आम सांगूंक हांव संतोश पावतां. आमच्या ह्या जुबलेवाक कार्याक आमकां हर एका कार्याक सहकार दिल्ले हाच्या फाटल्यान वावर केल्ले आमचे मोगाळ विगार बापाक हांव शाबासकी पाठयतां. सांगतच आमचे प्रिंसिपल बाप फादर नवीन आनी फादर ब्रदर आविल हांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा. फाटल्या 3 वर्सां तावन आमच्या फिरगजीची उपाध्यक्ष जावन हांवें सेवा दिवच्या वेळार म्हाका एक अवकाश हांगासर तुमच्या मुखार देव बरें करून सांगची. हांव 3 वर्सां आदीं फादर पाऊल पिंटो हांच्या विगार जावन आसतना हांवें उदकाण येयल्ली. त्या वेळार फादर पाऊल पिंटोनी एक उतर सांगलें, उपाध्यक्ष एक हुद्दो न्ही, उपाध्यक्ष एक सेवा एक जबाबदारी. त्या दिसा तावन आज पर्यंत ह्या घडये पर्यंत ती जबाबदारी हांवें बऱ्यान पाळल्या म्हणलें म्हज्या मतीक समाधान आसा. देखून हांव ह्या उपाध्यक्षाच्या अवधीर म्हाका सहकार दिल्ल्या सर्वांक एकाच उतरान हांव उल्हास पाठयतां. सांगतच ह्यो व्हडलो जुबलेवाचो संभ्रम आचरण करूंक हाच्या फाटल्यान वावर केल्ल्या सर्वांक म्हजे तर्फेन हांव देव बरें करूं म्हणटा. प्रत्येक रितीन जुबलेव समितीक आनी फिरगज गवळी परिशदेच्या सन्यांक आनी म्हजो आप्तमित्र विल्फ्रेडूक हांव देव बरें करूं सांगता. सांगतच सगळे फिरगजीच्या हर एका कुटुंबाच्या सन्यांक हांव नांव काडिनासतना तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू सो मच. 300 वर्साचे जुबलेवाचें कार्य आचरण करूंक म्हाका तो फावो ना म्हूण कळीत आसा. हांगासर साबार भुरगीं आसात, एक 15-16 वर्सांच्या प्रायर आसचे भुरग्यांक खंडी जावन 300 वर्सांचो जुबलेव आचरण करूंक तांकां अवकाश आसा. त्या वेळा 250 वर्सांचो जुबलेव खंयचे रितीन जाला ताच्याकी बऱ्या रितीन जातलो म्हूण सांगचो आमचो एक भरोसो जावन आसा. त्या वेळा जर तर आमचें एक उडास काडन हे कार्य कशें जाल्लें म्हूण सांगून तुमच्या भुरग्यांक एक केळीत करूंक हांव तुमचे कडेन विनंती करतां. अवकाश करून दिल्ल्याक तुमकां सर्वांक देव बरें करूं सांगता. थँक्यू सो मच. देव बरें करूं. मानेस संतोष डिसोजा, जुबलेव वर्साचो गवळीक परिशदेचो उपाध्यक्ष. आज इतले अपूर्वयेन दबाजीक रितीन हो जुबलेव आचरण करता तर फाटल्या 250 वर्सां तावन ह्या फिरगज कुटुंबाक लायक मुखेलपण घेवन गुरकारपणाच्या त्या हुद्द्यार आसून साबारांनी तांची निस्वार्थ सेवा दिल्या. ह्या मुखांत फिरगज कुटुंब
जिवाळ आणि क्रियाळ जावंक शकला. गुरकाराची सेवा दिवन मरण पावल्ल्यांचो उगडास कान तांकां ससणीक विशय मागता आनी सेवा दिल्ल्या आदल्या गुरकारांक समुदायाच्या दिसाक तांकां आमी मान आनी गौरव पटयला. प्रस्तुत सेवा दिवच्या सर गुरकारांक ह्या वेदीर तांकां गौरव पटोवंक खुशी व्हरता आनी हे कार्ये सोलून व्हरूंक सन्मान समितीच्या मुखेल्या लागीं विनंती करता. ताचे की पयले जुबल्यो समितीच्या संचालकांक मान करूंक आमी आशेता. श्रीमान स्टीवन डिसोजा, श्रीमान सतीश फेर्नांडीस, श्रीमान प्रशांत लोविस, श्रीमती फ्लेवी लोबो, श्रीमती जोरोम लोबो, श्रीमान रोशन बर्बोजा, श्रीमान जोयल प्रदीप अंद्रादे, श्रीमान जेम्स मार्टिस, श्रीमती रोजी डिसोजा, श्रीमान मॅक्सिम पिंटो, अरेंजमेंट कमिटीचो संचालक जावन सेवा, श्रीमान लेस्ली डिसिल्वा, श्रीमती रिटा फेर्नांडीस, सन्मान समितीची संचालकी जावन सेवा, श्रीमान दीपक डिसोजा, सविनियर समितीचो संचालक जावन सेवा, श्रीमान एलियस डिसोजा, प्रोजेक्ट कमिटीचो संचालक जावन सेवा. श्रीमान स्टीवन डिसोजा, फूड कमिटीचो संचालक जावन सेवा, श्रीमान सतीश फेर्नांडीस, इन्व्हिटेशन कमिटीचो संचालक जावन सेवा, श्रीमान प्रशांत लोविस, सांस्कृतिक समितीचो संचालक जावन सेवा, तशेंच 2012-13 ICYM मोगर्नाड घटकाचो अध्यक्ष तशेंच ICYM सचेतक जावन सेवा दिल्या. श्रीमती फ्लेवी लोबो, लितुर्जी समिती संचालकी जावन सेवा, श्रीमान जोरोम लोबो, नितळाय समितीचो संचालक जावन सेवा, श्रीमान रोशन बर्बोजा, पब्लिसिटी समितीचो संचालक जावन सेवा, श्रीमान जोयल प्रदीप अंद्रादे, खेळा समितीचो संचालक जावन सेवा. 2018-19 ICYM मोगर्नाड घटकाचो अध्यक्ष जावन सेवा दिल्या. श्रीमान जेम्स मार्टिस, व्हॉलेंटियर कमिटीचो संचालक जावन सेवा, श्रीमती रोजी डिसोजा, लितुर्जी समितीची संचालकी जावन सेवा, श्रीमान लेस्ली डिसिल्वा, अरेंजमेंट कमिटीचो संचालक जावन सेवा. सेवा म्हणून घेऊन आम्ही अभिनंदन पटयता आणि सर बरें मागता. देव बरें करूं.
आता आमच्या फिरगजेन सेवा दिल्या गुरकरांची नांवां पळयता. श्रीमान ऑलविन डिकुन्ना, श्रीमान स्टॅनी पिंटो, श्रीमान थॉमस डिसोजा, श्रीमती प्रमिळा पिरेरा, श्रीमान मॅक्सिम पिंटो, सांव पाऊल वाड्याचो गुरकार जावन सेवा, श्रीमान विक्टर डिसोजा, श्रीमान एलियस डिसोजा, इगर्जे वाड्याचो गुरकार जावन सेवा, श्रीमती रोजी डिसोजा, भाग्यवन कुटुंबा वाड्याची गुरकार जावन सेवा, श्रीमती आयडा क्रास्ता, जेजूच्या पवित्र काळजा वाड्याची गुरकार जावन सेवा, श्रीमान सुनील पिरेरा, श्रीमान मॅक्सिम डिकुन्ना. श्रीमान ऑलविन डिकुन्ना, मदर तेरेसा वाड्याचो गुरकार जावन सेवा, श्रीमान स्टॅनी पिंटो, सांव पेद्रो वाड्याचो गुरकार जावन सेवा, श्रीमान थॉमस डिसोजा, इगर्जे वाड्याचो गुरकार जावन सेवा, श्रीमती प्रमिळा पिरेरा, नित्यादर वाड्याची गुरकार जावन सेवा, प्रस्तुत कॅथलिक सभेची अध्यक्षीण जावन आसा, श्रीमान विक्टर डिसोजा, बाळक जेजू वाड्याचो गुरकार जावन सेवा, श्रीमान सुनील पिरेरा, कार्मेल माय वाड्याचो गुरकार जावन सेवा, श्रीमान मॅक्सिम डिकोन्ना, भाग्यवन कुर्सा वाड्याचो गुरकार जावन सेवा. तुमच्या गमनाक KA03MR119 स्विफ्ट कार मार्गाच्या देगेन आसा. थंयसर वचूंक सगळ्याचे अडचणी आसल्या वरवीं या मालकाक दयकन विनंती आसा दयकन ते कार इल्लेशे मुखार दवरच्याक. KA03MR119. मोगाच्या पिरगस करणं तुमची लागी विनंती असा. इगर्जीच्या बैल्या कुशीन असलेल्या मार्गाच्या दिगेन सबार कारा आसात. तिशीन जावन इशीन वचूंक सुमार आडकडी आसा. तशें जाल्ल्यान एका देगेन तुमी कार दवरच्याक विनंती आसा. मस्त ब्लॉक आसा. तशें जाल्ल्यान दयकन तुमी सुदारून व्हरच्याक तुमचे लागी विनंती. श्रीमान लेस्ली डी सिल्वा करिंगन वाड्याचो गुरकार जावन सेवा. श्रीमान नोएल लोबो रोजार माई वाड्याचो गुरकार जावन सेवा. श्रीमान वलेरियन अंद्रादे, श्रीमती प्रफुल्ला डी क्रूस, श्रीमान जोकिम डिसोजा, श्रीमान रवी फेरावो, श्रीमान फेडरिक पुर्तादो, श्रीमान राजेश फेर्नांडीस, श्रीमान विलियम पिरेरा, श्रीमती वर्जिनिया अनिता पिंटो, श्रीमान रोनाल्ड फेर्नांडीस बाळमोरी वाड्याचो गुरकार तशेंच ग्लोरिया झोनाचो मुखेली.
वलेरियन अंद्रादे भाग्यवन कुलसवाड्याचो गुरकार जावन सेवा तशेंच विशेन पाऊल सभा मोगर नाटघटकाचो अध्यक्ष आनी कार्यदर्शी जावन सेवा दिल्या. श्रीमती प्रफुल्ला डिक्रोस सान लॉरेन्स वाड्याची गुरकार तशेंच वारडो स्त्री संघटनेची अध्यक्ष आनी कार्यदर्शी जावन सेवा. श्रीमान जोकिम डिसोजा वेलंकनी वाड्याचो गुरकार जावन सेवा कातोलीक सभा मोगर नाटघटकाचो कार्यदर्शी जावन सेवा दिल्या. श्रीमान रवी फेरवो सांत आंतोन वाड्याचो गुरकार जावन सेवा दिल्या. श्रीमान फेडरिक फुर्तादो सान जुजे वाड्याचो गुरकार जावन सेवा. श्रीमान राजेश फेर्नांडीस फातिमा वाड्याचो गुरकार जावन सेवा. श्रीमान विलियम पेरेरा सांत थॉमस वाड्याचो गुरकार जावन सेवा आनी 2022-2023 वेर ICUMS अध्यक्ष जावन सेवा दिल्या. श्रीमती वर्जिनिया अनिता पिंटो जेजुराय वाड्याची गुरकार जावन सेवा गायन मंडळीची कार्यदर्शी जावन सेवा दिल्या. तुमची सेवा म्हणून घेवन आमी अभिनंदन फटयता. देव बरें करूंक म्हणटा आनी सर बरें मागता. फिरगस कुटुंब जिवाळ आसा तर संघ संस्थांचो पात्र तातूंत प्रमुख स्थान घेता. संघ संस्थे हर एका हांतार तांचेच म्हणलें कार्यक्रम मांडून हाडटात. ह्या मुखान फिरगस सक्रीय आनी क्रियाळ रितीन आसा. फाटल्या 250 वर्सां सावन विविध संघ संस्थांनी अध्यक्ष आनी कार्यदर्शी तशेंच संदेपन घेवन सेवा दिवन सरकार हजार पावल्या आमच्या मुखेल्यांचो उगडास करता आनी ससनाचो विशय मागता. संघ संस्थांक सेवा दिल्ल्या आदल्या अध्यक्ष कार्यदर्शी समुदायाच्या दिसा आमी तांचो उपकार बावडला. प्रस्तुत संघ संस्थांच्या अध्यक्ष कार्यदर्शी या मानाच्या वेदीर तांकां मान करूंक खुशी व्हरता. हें कार्य सन्मान समितीच्यांनी मुखार सून व्हरचें. श्रीमती सुनीता रोड्रिगस, श्रीमती विल्मा पायस, श्रीमान ऑस्टिन डिकुन्ना, कुमारी अनिशा पिंटो, श्री मेलरॉय डिसोजा, कुमारी फ्लाविटा प्रिया पिंटो, श्रीमती प्रमिळा पिरेरा प्रस्तुत कातोलीक सभेची अध्यक्षीण जावन सेवा. श्रीमती रेश्मा टेल्लिस, श्रीमान लेस्ली डिसिल्वा प्रस्तुत सा विशेल पाऊल सभेचो अध्यक्ष जावन सेवा. श्रीमान विक्टर डिसोजा प्रस्तुत सा विशेन पाऊल सभेचो कार्यदर्शी जावन सेवा.
नंतर प्रस्तुत श्री संघटनेची अध्यक्ष जाऊन सेवा श्रीमती विल्मा पायस प्रस्तुत स्त्री संघटनेची कार्यदर्शी जाऊन सेवा श्रीमान ऑस्टिन डिकोन्ना प्रस्तुत गायन मंडळीचो अध्यक्ष जाऊन सेवा कुमारी अनिशा पिंटो प्रस्तुत गायन मंडळीची कार्यदर्शी जाऊन सेवा श्री मेलरॉय डिसोजा प्रस्तुत मगरनट घटकाचो ICYM अध्यक्ष जाऊन सेवा कुमारी प्लविटा प्रिया पिंटो प्रस्तुत मगरनट घटकाचे ICYM कार्यदर्शी जाऊन सेवा श्रीमती रेश्मा टेल्लिस प्रस्तुत कातोलिक सभेचे कार्यदर्शी जाऊन सेवा तसेच रोजार मायवाड्याची गुरकान जाऊन सेवा दिल्या. गाडी नंबर KA03MR 1119 गाडी अनिकेत तैंससा दयकर्न उरल्यांक वचूंक अडकळी जावन आसा दयकर्न वाहनाच्या मालकांनी ती गाडी मुखार दवरच्याक विनंती. KA03MR 1119. तुमकां आमी अभिनंदन पठयता आनी हांगासर आजर आशिल्ल्यांच्या तर्फेन सर्व बरें मागता. देव बरें करूं. आमच्या सांजुआंपाल दुसऱ्या वाराड्याचे विगारवार वाराड्याच्या 8 फिरगजेक वडील जावन आसून सूक्त मार्गदर्शन दिवन आसात. मात्र न्ही वाराडो बळवंत जावन सर्वांच सांगात घेवन मुखार येतात आमचे विगारवार भोवमानादीक बाप आयवन मायकल रॉड्रिगस. बापानो तुमचो संदेश आयकूंक आमी तयार आसा. देवमाता फिरगज मोगारनाड 250 वर्सांच्या ह्या संभ्रमीक जुबल्यो कार्याचे अध्यक्षपण घेतिल्ल्या आमच्या DCCचे गवळे बाप अदीक मानादीक दोतोर पीटर पॉल सल्डाना बापानो फिरगज विगार मानादी बाप अनिल कॅन्यू डिमेल्लो तशेंच प्रिन्सिपाल बाप फादर नवीन दियाकोन मानादीक आविल सांतमायर कोवेंताचे वडील सिस्टर ॲनी आनी धर्म भयणीनो सांगाताच वेदी रसच्या मानादीक याजाक बापानो मानेस्तानो मानेस्तिणीनो सांगाताच वेदी मुखार रसच्या याजाक बाबानो धर्मीक भाव भयणीनो मोगारनाड फिरगजेच्या जुबल्यो देवपर्जेच्या लोकांनो तशेंच सैरीन जावन आयिल्ल्या मोगाळ भावां भयणीनो जुबले वासो संभ्रम आपोळबायेचें कार्य चलोवन आसा. 250 वर्सांचो जुबल्यो संभ्रम करूंक कार्य उण्यार उणें 2.5 वरांचें कार्य म्हणी जायजय देखून येदोळूच लागी लागी 2 वरां जालीं आनीक मुखाल वराचें कार्य बाकी आसा म्हण हांव चिंता. सन्मान करता आसतना याजाकांक आनी धर्मिकांक तशेंच लायक मुखेल्यांक तांणी कितलो वावर केला ह्या पासून तांकां सन्मान करतना आमकां इल्लें पुरो जालें. पूण फाटल्या 250 वर्सांनी फिरगज बांदून हाडिये तर समर्पीत वावर करीत तर तांकां कितलें पुरासान जावना आनी त्या खातीर धर्मिकांक आनी लायिकांक तांणी केल्ल्या समर्पीत मोगाच्या सेवे वावराक अभिनंदन फावो आमकां व्हरतो संतोश तुमकां मान करूंक. ह्या संदर्भार भाशणांची गरज ना कित्याक म्हळ्यार फाटल्या 250 वर्सांनी आमच्या मालगाड्यांनी कितें भावार्थाचें दिर्वें आमकां दिलां तें आतां आमी संभ्रमून आसाव जी येवन आसाव आनी आमच्या भुरग्यांक युवा जाणांक ह्या संभ्रमा मुखांत एक बरो संदेश भावार्थ आमी वांटून आसाव. 250 वर्सांत हांव देवून आयिल्लें हें भावार्थाचें दिर्वें आमी आतां जियोवन आमच्या भुरग्यांक आमी दिता आसतना फुडलीं मेटां भावार्थाचीं भरोशाचीं मोगाचीं जावंक पावतलीं. ह्या संदर्भार फादर अनिल विगार आनी जुबल्यो समितीच्या तशेंच झोनाच्या समितीच्या विविध रितींनी फाटल्या सगळ्या वर्सां विविध हंताचेर जुबल्यो आचरण केल्ल्या तुमकां सुमेज सांग
वाराड्याच्या 8 फिरगजांच्या विगारांतर्फेन धर्मी भाऊ भयणीच्या तर्फेन आनी वाराड्याच्या सो देरपरचे तर्फेन तुमकां हांव अभिनंदन पाठयतां, जुबलवाचे परबी पाठयतां. आमकां सांजुवां पावल दुसरो वाराड्याच्या लोकांक व्हरतो अभिमान, कित्याक आमच्या वाराड्यांतली मालगडी फिरगज ही ह्या फिरगजेंत जायत्यो फिरगजो फिरगजो जावन रुपी जाल्ल्यो आसात आनी हो वाराडो बळवंत जावच्याक देवमायेचे आशिर्वाद आमचेर आसा. ह्या फिरगजेंत जायतीं देवोपणी उपजल्लीं आसात आनी आमच्या 8 फिरगजांकी ह्या फिरगजेंत भावार्थाचे निर्वे मेळिल्ले आसा. आमकां अभिमान देखून तुमचे सवय मेळोवन देवाक आमी अर्गां दिता. सांगाताच ह्या जुबलेवाच्या संदर्भार तुमी काडिल्ल्या वावंटीक मिनतेक देवमायेन तुमचेर बेसावां घाल्यांत. ही बेसावां फुडल्या दिसांनी तुमच्या कुटुंबान फिरगजेन तुमी पळयतात म्हूण सांगूंक हांव संतोश पावतां. फाटल्या दिसांनी ह्या फिरगजेचो एक मालगडो मनीस म्हाका मेळ्ळो. हांवें अशेंच विचारलें, कशें सायबा तुमचो जुबलेव कार्य कशें चलता? तो म्हणलो, काल हांवें सांगचें फादर, फाटल्या 1 वर्सांत हांव आमकां काम करून इगर्जा लागीं वचून आमच्या वलयांत जोनांत कार्यक्रमां आनी दान दिवन आमकां पुरो जालें फादर. हांव चिंत्ता आज तो आनी सोमेस्त विगारा सोमेस्त तुमी लांब उस्वास सोडून आज ह्या फाल्यां आज पांय सोडून न्हिदतल्यात. कित्याक म्हळ्यार तितलीं कार्यक्रमां सगळ्या वर्सां तुमी मांडून हाडल्यान. फुडें तो म्हणलो, जाल्यार फादर आमच्या मालगाड्यांनी तोळ सौकर्य सवलत्यो नातुल्ल्यो त्या वेळार कितले कश्ट व्हांवन काडल्यात. देखून तांच्या कश्टा वावटी मुखार आतां आमी ह्या वर्सा कितें आमी दान दिलां काम केलां तें कांयच न्हय. म्हाका न्हीद जावन त्या मानेस्ताचो अभिमान भोगलो. पळय ह्या पवित्र सभे खातीर कितलो मोग तुमकां आसा. ह्या जागांतय फिरगजे खातीर वावर केल्ल्या लायक मुखेल्यांतय कितलो मोग अभिमान उपकारी म्हणून तुमचें तें आसा. तुमकां शाबासकी फावो. ह्या संदर्भार विविध रितींनी हो जुबल्यो यशस्वी जावंक वावर केल्ल्या मुखेलपण घेतिल्ल्या दान धर्म केल्ल्या सुमेस्तांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. सरस्पर देवाची बेसावां तुमचेर मागता. देवमायेची मजत सदांच तुमचेर आसूं म्हणटा आसतना कन्नडांत एक सांगणी आसा, हळे बेरू ಹೊಸ चिगुरू फाला सोगासू. म्हळ्यार आमच्या मालगाड्यांनी कितें भावार्थाचें पाळां ह्या सुवातेचेर रोंबयल्यान ताचेर आमचे क्रिस्ती भावार्थी फिरगज कुटुंबाचें जिवीत बांदून हाडलां. आनी आतां ಹೊಸ चिगुरू म्हणजे आमी तांचो फोळ काडून आसाव आनी आमच्या भुरग्या बाळांक हे दिर्वे आमी दिवन आसाव. मुखार खंडीत जावन असो फोळ आमकां फुडल्या वर्सांनी पळोवंक मेळटलो. फाला सोगासू ह्या उतरां सरी जावन ह्या फिरगज लोकांचें भावार्थी जिवीत नंदन जावं, फळां बरीं जावं, आशिर्वादांनी भरलेलें जावं म्हणटा आसतना नवें वर्सय आमकां सुमेस्तांक आशिर्वादाचें, कृपेचें, संतोशाचें, भलायकेचें, सवस्कायचें जावन दी म्हूण सांगून म्हाका हांगासर वेदीर आपोवन हो एक अवकाश दिल्ल्याक हो मान खंडीत जावन आमच्या वाड्याच्या ह्या जागांक विगारांक हांव समर्पण दितां. परत तांच्या सुमेस्ता तर्फेन तुमकां उल्हास पाठोवन म्हजी 2 उतरां केर करतां. सुमेस्तांचें बरें जावं, देव बरें करूं. उतरांनी बरो संदेश दिल्ल्या बापानो तुमकां देव बरें करूं. आमच्या पिरगजीच्या आढळतेखाल देवमाता आंग्ल माध्यम इस्कॉल, संत आंतोनी हिरिया प्राथमीक इस्कॉल असून ह्या परिसराक सर भुरग्यांक बरें शिकप दिवन तांचो वावर ते करते असत. इस्कॉलाच्या मुखेल मेस्त्री मनदीक बाब नवीन प्रकाश पिंटो, तशेंच देवमाता कोवेंताचे वडील मनदीक सिस्टर एनी डिसोजा संगता प्रस्तुत पिरगजेंत देव कोण जावन सेवा दिवच्या मनदीक डिकन बाब अविल संत मयर संडे मिनिस्ट्रींत आमकां संगत दिवच्या ब्रदर प्रिन्स्टन हांकां जुबलेवाच्या वेदीक तांकां आमी मान पाठोवंक खुशी व्हरता. देखून तांणी वेदीर येवच्या विनंती आसा. हे सन्मान कार्य सन्मान समिती चलोवन व्हरतात. दियोकोन अविल संतुमाय तो आमच्या फिरगजेन दियोकोनाची सेवा दिवन आसा. देवस्तुती हेन एरिजूचे कार्यांनी मोठो वावर तो दिवन आसात. जुबल्यो कार्यक्रमाक बरें मार्गदर्शन तांणी आमकां दिलां. इस्कॉलांनी ते वावर कर आसात. तुमच्या बऱ्या मनाक देव बरें करूं म्हणटा, अभिनंदन पठयता आनी सर बरें मागता. फादर नवीन पिंटो
देवमाता आंगल्यामध्ये विस्कलाच्या मुखेल मेस्त्री जावन भोव उंचल्या मट्टाची सेवा दिवन आसात. तांच्या मुखेलपणाखाला इस्कलान बरी कार्यक्रमां चटवट मांडून सर्वोत्तम अभिवृद्धी खातीर वावरतीर आसा. तांकां सर बरें मागता. देवमाता कॉन्व्हेंटाचे सुपिरियर सेंट अँटनी कनाडामध्ये मिस्कॉलाचे मुखेल मेस्त्रीन जावन सेवा दिता. सिस्टर अॅनी हिच्या वावराक आमी सर अभिमानान मान बागयता आनी सर्वांतर्फे हांकां ते गायकी आमी अभिनंदन पटयता. देव बरें करूं म्हणटा. हो मान केल्या गवळी बापाक आनी सर मुखेल सेड्यांक देव बरें करूं. मोगाच्यानो फिरगजेच्या जुबलेवाच्या या सोबीत कार्यान हांगासर आमी उगडासाची कानीक दिवन मान करूंक खुशी वर्ताव. आमच्या फिरगजेन साक्रिस्तेन वावर करचो श्रीमान वालेरियन डिसोजा मुखार येवचे गवळी बापातांव उगडासाची कानीक ताणें स्विकार करची. तशेंच फिरगजेच्या दफ्तरांत वावर करच्या कुमारी जॉसलिन क्रिशल पिंटो मुखार येवन उगडासाची कानीक घेवच्याक विनंती. विगाराच्या घरा कुसनांत वावर करचो मानेस्त स्टीवन मोनिस तांणी ह्या वेदीर येवन उगडासाची कानीक घेवच्याक विनंती करता. ह्या वर्सभर आमी समारोप कार्या फाटल्यान साबारांनी सांगात दिल्लो आसा. रुचीक बर जेवणाची वेवस्था केल्ल्या सुवारीस कॅटरस मालक मानेस एडविन सुवारीस आनी पिंटो कॅटरस मालक विन्सेंट पिंटो, डेकोरेशनाक सहकार दिल्ल्या ब्लॉसम डेकोरेटर्स मालक मानेस डेनियल डिकुन्ना आनी पृथ्वी डेकोरेटर्स मालक मानेस क्लेमन बर्बोजा, एरेंजर्स पसाना एरेंजर्स मालक मानेस जोकिम पसाना, वेळांकनी लायटिंग्स मालक मानेस लिवन वेगस, भोसोबीत फोटोग्राफी करच्या मानेस रोशन सुवारीस आनी मानेस मेल्विन डेसा हांणी वेदीर येवन गवळी बापातावन उगडासाची कानीक स्विकार करचे. या वेदीर मुखेल सैरेस जावन आमचे सवय असचे जेजुईत कॉन्फरन्स ऑफ साऊथ एशियाचे अध्यक्ष भौमनदीक दोतोर स्टॅनी डिसोजा ते आमचे पिरगजगर जावन आसात. पिरगजेची कीर्त आज तांच्या मिसावूर येशान ते गाजोवन आसात. येदे व्हड हुद्यार असून ह्या कार्यक्रमाक हांगासर ते येवन पावल्यात. तांचे तावन संदेश आयकूंक आमी तयार आसा. मोगाळ गवळी बापानू, विगार वारानू, सिस्टर क्लॅरा, पिरगजेचे विगार आनी आमच्या पिरगजेक आदी सेवा दिल्ले विगार आनी आमचे पिरगजेचे दाटे मोठे कांबे आनी सर मोगाच्यानो, तुमकां बरी सांज, बागी नवे वरस आनी मुख्य जावन आमच्या पिरगजेच्या जुबलेवाचे रास रास उल्हास. कंग्रॅच्युलेशन्स टू यू. आमच्या पिरगजेचे इन्विटेशन कार्ड पळयतना
एक कडच्यान म्हाका मस्त खुशी जाली. आमच्या DSCच्या एका मालगड ह्या पिरगजेचो हांव एक सांदो म्हूण म्हाका वस्त वर्त अभिमान भोगलो. सांगत आशिल्लें शॉक जालें. 250 years म्हाका पोर 60 जालीं. 60 जाताना म्हजे केस गेले, दांत हालतात, उडास गेला, सोम्यान समज धावया म्हळ्यार धांवंक सोमी जायना. पूण आमच्या पिरगजे पळयतना कोणी म्हणोकात यारी वळू म्हणून. आज काल काजा जाल्यार व्हंकले बरी सोंपता. हांवें आमचे पिरगजेची चरित्र पळयली. आमच्या पिरगजे विशयंत अशें बरयलां, आमचो लोक मोगाळ, जिवाळ आनी जीव दिवचो म्हणून. आमचो लोक मोगाळ, जिवाळ आनी जीव दिवचो. त्याच देखून दिसता म्हाका भोगता आमच्या बिस्पाचो रांदपी हांगासो, आमच्या बिस्पाचो ड्रायव्हर हांगासो, आमच्या गवळी बापांची सकत तांकां क्रियाळ करचे म्हूण सांगाचे. तितले मात्रनी आमचो लोक देश विदेशाक पावला. तितले मात्रनी ह्या गांवची ती सोबाय, तो स्वादीक, तो सुवाद सगळ्यान प्रसरून आसा. हांव हांगाच शिकलो, म्हणजे वंदन 2ನೇ क्लास हांवें त्या कल्लडकाच्या गव्हर्मेंट इस्कॉलांत केल्लें. आनी म्हाका दोतोन हांगासर मेळ्ळी. आमचे कलर फादर पियेदाद पिंटो म्हूण आसले. आमकां कुमकार दिवच्या भुरग्यांक थंय बसयलें आनी म्हाका दोतोन शिकय म्हणालो आनी एक ल्हान बूक दिलो. हांव वंदनेंत आसलो, म्हाका कोंकणी वाचूंक येता त्या दाळा. पूण त्या दाळा हांव ल्हान भुरगो आसले आनी म्हजे उडास बरो आसलो. हांवें भुरग्यांक बायपाट दोतोन शिकयलो उडास म्हाका आनीकी आसा. ताचे सांगतास हांगे एक बरो एक तोतापुरी रूख आसलो, व्हड आंबे आसले. आमी त्या दाळा ते आंबे नपेस करतले. हांव मगच्यो 250 वर्सां जालीं आनी 300 जातात न्ही. आमी नाका म्हळ्यार 300 येतात. हांवें पोर हांगा इगर्जेचे कंपाउंडाक येता थंयसर पळयलें मस्त कार्यक्रम तुमी मांडून हाडल्यांत. आमची पिरगज बारीक क्रियाळ आसा, हांगासर मस्त बरीं कामां चलतात, मस्त देवपुणी आसात आनी आमचो लोक बरें काम करना आसा. तितल्यार पावना. आमचो एकलो ब्रदर आसलो, ताचे कडेन विचारल्यार हाव आर यू ब्रदर म्हळ्यार तो म्हणटलो आय एम गूड कॅन बी बेटर म्हणटलो. आय एम गूड आय कॅन बी बेटर म्हणटलो. आमची पिरगज इज गूड, वी आर डुईंग वेल बट वी शूड डू बेटर. म्हाका पोर आमी काल हांगासर सुमार 100 भुरग्यांक क्रिसमसो संस्कार आमच्या गवळी बापाणी दिलो. वॉट अ जॉय टू सी सो मेनी चिल्ड्रन. आमच्या पिरगजेक बरें भविश्य आसा. आमच्या भुरग्यांक म्हाका भोगता आमी मुखले वर्सां येता आसतना तांकां बरें भविश्य दी जाय, बरो फुडार दी जाय. आमचे पिरगजेक हांव थोडे डॉक्टर, इंजिनियर्स, प्रोफेशनल्स जाय. ताका आमी सगळ्यांनी इल्ली चिंतना करी जाय आनी तें साध्य आसा. आनी आमचे बरो पिरगज विगार आसा, ताच्या नायकत्वांत हें साध्य जाता म्हूण म्हाका भोगता. ताच्या सांगताच आमी पिरगज म्हणटा सदावत बिल्डिंगां म्हूण चिंतचें. बिल्डिंगां इम्पॉर्टंट, पूण चड मुख्य काल एक म्हळ्यार पिरगज कुटाम. आमची पिरगजेचे बिल्डींग इल्ले वयल्या जाग्यार आसा. आमचे पिरगज कुटाम इल्लें आनीकी बरें जाय. आमी बरीं आसा आनीकी बरें जाय. कशें बरें करचें? कोणी म्हणटात एक बरें क्रिस्तांव कुटाम बांदिचें जाल्यार बियर घेयचें खंय. बियर म्हळ्यार तुमच्या मतींत आसली न्ही ती, हे बियर इल्ली दुसरी. बी म्हळ्यार बायबल, ई म्हळ्यार युकरिस्ट, ई म्हळ्यार एम्पथी, आर म्हळ्यार रेकन्सिलिएशन. काल गवळी बापान आमकां उडास केलो. एक क्रिस्तांव कुटां बांदिचें जाल्यार इल्ले बायबलाची वळख जाय. आमी बायबल वाची जाय आनी बायबलाक आमकां वाचूंक बायबलान आमी वाचचे बरी पळय जाय. आमची ते जिनी आमची बदलिता. दुसरें युकरिस्ट. आमी सदां मिसाक जाय, आराधन करी जाय. तितले मात्र न्ही आमची जिनी युकरिस्ता बरी मोड वांटूंक शिकय जाय.
आनी क्रिस्तांव पळय आमी आसचे सगळ्या देशांत खाली 2%. जाल्यार लोक आमकां मानता कित्याक म्हळ्यार आमचे थंय एम्पथी आसा. आमी आमच्या जलान मात पावस येवंक मागना. आमी दुसऱ्यांक बरें करन येता, तेजें बरें करी एम्पथी. अँड फायनली रेकन्सिलिएशन. मगचे न्हू वो विशेष दीस विशेष घडीत आमी आचरचिता. आमकां हर एकल्या संतोश आसा. आमची पिरगज निजायकी बऱ्या रितीन चलोवन आसा आनी कितें मी बरी करया आनी हांगा दिसचें बरीच आनी की चड कलरफूल करया आनी चड ब्रायट करया. वन्स अगेन कंग्रॅच्युलेशन्स अँड ऑल द बेस्ट टू यू. देव बरें करूं. भोव मनादीक दोतोर शानी डिसोजा तुमची बोगना आमचे संगता वंटून घेतलेल्याक. जुबलेवाचें कार्य सक्कडी आमी संगता मेळून भोव अपुर्बायेन अर्थबरीत रितीन 1 वर्स आचरण केलें. हें वर्स जिवाळ उरच्याक आमच्या मुखल्या पिळगेक कळीस जावच्याक एक सोबीत स्मारक अंको आमी फायज करतले. ह्या वेदीर हो स्मारक अंको सांकेतीक रितीन उक्तावण करच्याक गवळी बापा लागीं आमी उलो दिता. सोवेनियर समितीचो संचालक मनीस गॉडविन दीपक डिसोजा हो स्मारक अंको उक्तावण करूंक ह्या वेदीचेर तो हाडच्याक विनंती करता. गवळी बापांनी हो स्मारक अंको उक्तावण करूंक विनंती. देव बरें करूं. अदीक मनादीक गवळी बापानो तुमकां. या अपुर्बायेच्या संभ्रमांत आर्थीक रितीन कुमक केल्ल्या सबार जनतांनी आसात तांच्या बऱ्या मनान हो जुबलेव अपुर्बायेन जावंक शकला. हर एका म्हयन्यांनी जुबलेव कार्य यशस्वी जाल्या तर तांणी दिल्लो तो पाठिंबो सहकार पुलाच्या पकली बशेन हर एकल्यांनी तांचो संगात दिला. आर्थीक रितीन तांणी आमकां सांबाळला. आतां 10,000 आनी ताच्या ₹60 दिल्ल्यांक ह्या वेदीचेर मान करतल्या म्हूण सांगलेलें आसा. तांचे नांवां उलो करतना वेदीचेर येवचे आनी आमच्या गवळी बापा तावन उगडासाची काणीक तांणी स्विकार करची. सन्मान समितीन हे कार्य चलोवन व्हरूंक विनंती. 250 वर्साच्या जुबलेवाक 10,000 आनी सर्तीक दान दिल्ल्यांची नांवां वाचतना वेदी येवन गवळी बापा तावन मान स्विकार करचे म्हणून विनंती करता. अरुण डिसोजा आनी फॅमिली कुलशेकर, जॉन फुर्टाडो आनी फॅमिली सान पेद्रो वाडो, जेरुसलेम झोन, एल्विरा शायनी डिसोजा अँड जॉयल मास्करनस विटला, लॉरेन्स मार्ता सान थॉमस वाडो, विल्फ्रेड लोबो अँड फॅमिली रोजर माय वाडो, जियान रोज डिसोजा अंटूर जेजूच्या पवित्र काळजा वाडो, डेनिस डिसोजा सान पेद्रो वाडो, नॉर्बर्ट लोबो अँड फॅमिली इन मेमोरी ऑफ चार्ल्स अँड सिसिलिया लोबो फातिमा वाडो, सेलिन पिंटो अंटूर जेजूच्या पवित्र काळजा वाडो, क्रिस्तीन डिसोजा इगर्जे वाडो, एलियास डिसोजा इगर्जे वाडो, आयरिन डिसोजा अँड फॅमिली जेजुराय वाडो, लीना फर्नांडीस फातिमा वाडो, प्रीतम विल्सन पिंटो इगर्जे वाडो, नाव नाका म्हणून रोजर माय वाडो, अर्सुलाइन फ्रांसिसन प्रोविन्शिएट शांतिधाम देरळगट्टे,
Mary Norona and family, Fatima Vado, Ivan Torres and family, Bolangadi Carmel Maivado, Shanti D'Souza, Fatima Vado, Jeffrey Lewis and family, Fatima Vado, Catholic Sabha Mogarnad, Naunaka Munkaringan Vado, Alexander D'Souza and family, San Paulo Vado, Karingan Vadiagara, Rolf Sikwer and family, Jesurai Vado, Sebastian Lasrado and family, Valankani Vado, Stephen Dikuna, Bolangadi Carmel Mai Vado, Joaquim Pasan and family, Amtu Jesu Chapo with Kalzavado, Vandana D'Souza, San Pedro Vado, Winifred D'Souza, San Paulo Vado, Lancy Pais and family, Balu Jesu Vado, Emiliano Dikuna and family, San Thomas Vado, Lawrence D'Souza, Fatima Vado, Paul Dikuna, San Thomas Vado, Priscilla D'Souza and Joshua D'Souza, San Lawrence Vado, Rejoice Zone, Royce Montero in memory of Raymond Montero, San Jose Vado, Now Nakaman, Nitya Darvado, Alphonse Angelin Pasanna, San Thomas Vado, David Pasan and family, San Thomas Vado, Patrick Taura and family, San Thomas Vado, Lily Monis and family, Fatima Vado, Jacinta Joaquim Andrade and family, Bhagavan Kursa Vado, Baldai, Albert Dikuna, Amtu Jesu Chapo with Kalzavado, Alexander Bernardis, Amtu Jesu Chapo with Kalzavado, Alexander Lobo and family, Salores Vado, Alice Kutina, Bolangadi, Balmari Vado, Alvin Kutin and family, Sa Mother Teresa Vado, Alvin Lewis and family, Valankani Vado, Anita and Francis Lobo in memory of Leo Lobo, Nitya Darvado, Bonaventure Suvaris and family, Jesurai Vado, by family memory of Daniel Lobo, Bolangadi Rosaramai Vado, Cecil Andrade, Amtu Jesu Chapo with Kalzavado, Charles Pereira and family, San Thomas Vado, Chetan Dikuna and family, Amtu Jesu Chapo with Kalzavado, Dennis Lobo, Bolangadi Rosaramai Vado, Denzil Lobo and family, Bolangadi Rosaramai Vado, Deo Mata Store, Ronnie Dikuna, Amtur, Edward Lobo and family, Bolangadi Rosaramai Vado, Elias Lois, Santanton Vado, Flavie Dikuna and family, Bolangadi Rosaramai Vado, Flora Crasta, San Pedro Vado, Frederick D. Almeida and family, Jesurai Vado, Henry D'Souza, Jesurai Vado, Jenita Pinto, Amtu Jesu Chapo with Kalza Vado, Jerome Lobo and family, Salores Vado, Joaquim Pinto, Jesurai Vado, Joel Dikuna and family, Amtu Jesu Chapo with Kalza Vado, John D'Souza, Fatima Vado, Josephine Lobo, Igor Javado, Josville Vilona D'Souza, Nitya Darvado, Juliana Kutina, Bolangadi Rosaramai Vado, Kusuma Bangera, Bangalore, Lawrence Fernandez, Fatima Vado, Lina Crasta, Jesurai Vado, Lina D'Souza, Fatima Vado, Leo Lewis, Fatima Vado, Liana and Larina Lobo, Angelor, Lily D'Souza and family, San Thomas Vado, Maria Santosh D'Souza, San Jose Vado, Matthew Pereira, Karingan Vado, Maxim Pinto and Priya D'Souza, Bangalore, Melita and Vinod Montero, Todambil, Natalia Pasanna, Bolangadi, Balmari Vado, Newton Lobo, Bolangadi Rosaramai Vado, Praveen Pasanna, memory of Juliana Pasanna, Balag Jesu Vado, Preeti D'Souza, Amtu Jesu Chapo with Kalza Vado, Preeti Joy Miranda, Vamanjur, Raymond Andrade, Bhagavan Kutma Vado, Rima Jasmine Dikuna and family, Bangalore, Rita D'Souza and family, Bhagavan Kutma Vado, Robert Lewis and family, Fatima Vado, Sebastian Kutina, Valankani Vado, Sima Maria Dikuna, Amtu Jesu Chapo with Kalza Vado, Sharal Crasta and Wilson was Alibade, Sister Jacinta Pinto, San Pedro Vado, Stanley Dikuna, Amtu Jesu Chapo with Kalza Vado, Stefania Desa and family, San Paulo Vado, Sunil Gerald Crasta and family, Balu Jesu Vado, Teresa D'Souza and family in memory of
Agnes Vegas, San Josevado, Valerian Fernandez, Bolangadi Balmarivado, Valli D'Souza, San Josevado, Wien and Roshan Martis, Valankanivado, Vilma Pais and family in memory of Joachim D'Souza, San Josevado. अडेचशी वर्षाच्या जुबलेवाक वस्तुरूपी दान दिल्ल्यांची नावां वाचतना वेदी घेऊन गवळी बापातावन मान स्वीकार करचे म्हणून विनंती करता. एलियस डिसोजा अँड फॅमिली इगर्जे वाडो, थॉमस मोंतेरो कार्मेल माय वाडो, लॅन्सी डिसोजा इगर्जे वाडो, डेल्सन डिसिल्वा इगर्जे वाडो, आयवन तोरस कार्मेल माय वाडो, जेरुसलेम झोन, करिंगन वाड्यागरा, सा पेद्रू वाड्यागरा, रॉबर्ट पिंटो अँड फॅमिली, सुनील पिरेरा कार्मेल मायवाडो, मार्विन लोबो कार्मेल मायवाडो, एडविन सुवारिस कॅटरिंग आमटूर जेजूच्या पवित्र काळजा वाडो. या जुबले कार्याक ओटमठ्ठर धनसहाय केल्ल्या श्री रोनाल्ड मार्टिसाक हांव देव बरें करूं म्हणटा आसतना ताणें मुखार येवचें आनी गोवळी बापांतावन आमचो मान स्विकार करचो. तशेंच आनी एक महादानी श्री विल्यम आनी श्रीमती हेलेन लोबो तांणी मुखार येवचें.
बरे करो गवळीक बापानो तशेंच आर्थीक रितीन सहकार दिल्ल्या सर दानींक. आमच्या फिरगजीचो हो जुबलेव चारित्रेच्या पानांनी उलोवंक सकल्यो साबार तेंपां तावन तयाराय कर आज इतले आपुरबायेचो हो संभ्रम करतना हांगासर थोड्यांनी प्रत्येक जावन फिरगजीच्या बायल्या आमच्या लायक मुखेल्यांनी तांचो अमूल्य वेळ दिवन संभ्रमाक सहकार दिल्लो आसा. नांवां आपयतना दायकन वेदीक येवन आमचो मान आनी सन्मान स्विकार करीचे म्हूण विनंती. आमची फिरगजीची चरित्रां विविध मुळां तावन संग्रह करून आपुरबायाची चरित्रां आमकां मेळच्या बरी वावर केल्लो मानेस्त जॉन सिरिल अग्रार. येदोळूच 20 कोंकणी हांतून आमकां चरित्रां वाचूंक मेळटा. तांचो आमी उपकार बावडटा. जुबलेवा खातीर मिसाच्या बलिदानांत उत्तम गायन करूंक साबार दिसा तावन तरबेती दिल्ल्या मानेस्त सायमन पायस बाजल हांचो उपकार बावडटा. वेदीक येवन सन्मान स्विकार करूंक विनंती. वेदी कार्य संपल्या उपरांत या वेदीर मान सन्मानाचे नास फोकना हांचा तावन एक अपूर्बायेचे मनोरंजन कार्य या वेदीर सदर जावचेर आसा. या पंगड्या विशान सांगचे तर नास सोबन मांड सोबन डान्स ग्रूप फाटल्या 30 आनी 8 वर्सां तावन भारत आनी विदेशांत आपलो यशस्वी प्रदर्शन दिवन आसात. कोंकणी नृत्या विशान साबार कार्यागार मांडून हाडटात. मांड सोबन फाटल्या 30 आनी 6 वर्सां तावन कोंकणी नडकुळो आनी प्रदर्शन दिवन लोकांच्या होगळीकेक पात्र जाल्यात. 250 वर्साच्या फिरगजीच्या जुबलेवाच्या संदर्भार मांड सोबनाच्या नाच सोबन आनी मांड पंगडा तावन नाच फोकोना एक अपूर्बायेचे मनोरंजन कार्य या वेदीर सदर जावचेर आसा. पंगडा तर्फेन मानेस्त अरुण राज हांणी वेदीक येवन गौरव स्विकार करचो. कळोवणी येजक बापा लागी विनंती. मी निवलान तुमकां जेवणाची वेवस्था आसा केला देखून थंय वचून तुम्ही जेवण स्वीकार करच्याक तुमचे लागी विनंती आसा. या अपूर्बायेच्या संभ्रमांत हे कार्य यशस्वी जावंक मुखेल्यांची गरज आसली. फिरगज कुटुंबाचे वडील बिगार बाप एक बरो मुखेली जावन जगते मार्गदर्शन दिवन हे जुबले कार्य हाती घेवंक सबंक कारण करता जाल्यात. तांच्या त्या अपूर्बायेच्या तांच्या त्या निस्वार्थी वावराक ना आमचे लागीं वाकणक उतरां तर आसा आमचें तें बरें मन आनी तें बरें मन आतां तें आमी दाखयता. आमच्या DSSच्या गोड्या बापा तावन हो मान सन्मान तांकां करून तांचो आमी उपकार बावडटा. मुगच्छनो आमच्या पिरगज वडिलाक हांगा सन्मान करता आसतना एक घडीभर आमी सर उबे रावया. तांच्या बऱ्या मनाक आमी मान पठोवन जरण दोन तळयाच्या आवाजान तांकां आमी बरें मगोवया. मुगच्छन गट दोन तळयाचो आवाज तांकां आमी दिवया आनी आमची बसका आमी स्वीकार करूया.
आमच्या गोळी बापानी आमचे पिरगजीक आत्मीय गरजांक आणि आमचो बवार्थ गट करच्याक विगार बापान आणि धार्मिकांक धन आमकां तांणी सरितीचे बऱ्या रितीन संगत पोवन दिला आणि देव बरें करूंक म्हणटा आसतना आतांच्या आमच्या गवळी बापांक गौरव आनी मनाचे उतरां उलोवंक बिगार बाप अनिल केनेडी मेलो तुमचे लागी विनंती करता. वेदीर अजरसच्या गण्य व्यक्तीनो, वेदी मुखार जमलेल्या मोगाळ याजकांनो, धर्मी भयणीनो आनी मोगाळ भाव भयणीनो, आमचो गोवळी अदीक मनादीक दोतोर पीटर पाऊल सल्डाना फाटल्या 7 वर्सां जावन मंगळूर दिएसीचे सुखान घेवन क्रिस्ता सारक्या काळजाचो गोवळी जावन दिएसीच्या 125 फिरगजांचो वडील जावन सोम्याचे मिसांव आनी ताचो मोग दिवन शेळयांक मोगान ओळखूचो गोवळी जावन ताका नासतना निरंतरी सेवा दिवच्या आमच्या मोगाळ गोवळ्या आमचो मान बगोवन आनी परत्या अभिमानान सन्मान करूंक आमकां मोगरनाड फिरगजगारांक भोव वर्तो अभिमान भोगता. दिएसीचो वडील जावन आत्मीय संगती बराबर पृथ्वेच्या परिसराच्या बरेपणा खातीर आनी आमची पृथ्वी परिसर राखून आनी त्या पृथ्वेची संपन्मुळां हर एकल्यांक लाभूंक शुद्ध वारें, शुद्ध उदक, शुद्ध खाण लाभचे उद्देशी लावदातो सी म्हणल्या योजना खाल देवान रचली ही सृश्टी मनशाकडचो आसरो हो सांबाळच्याक तुमचो मोठो वावर आसा. पृथ्वे विशयान तुमचो हुस्को विशेष आनी हर एका जाती जातीच्या लोकांक तावन ओगळीक एक पात्र जाल्लो. क्रिस्त केवल क्रिस्तवांचो मात्र न्ही, तो सर्वांचो म्हळ्यार ध्येयकाल अक्रिस्तव भावांतय बरो संबंध रुता करचे इराद्यान बंधुत्व म्हणलें नवें चिंताप आज सगळ्या कोडयाळान मंगळूर दिएसीसींत भोव फामाद जालां आनी सबारांक अंतरधर्मी संवादाक मेटा काडच्याक प्रेरण जालां. तिने आसतना हर एका वर्सा बंधुत्व क्रिसमस आचरण करून विविध धर्माच्या लोकांक एकाच पाक्या बंदा हाडली कीर्त तुमची. हे वरवीं आज अक्रिस्तव भावा मदें तुमी फामाद जाल्यात. मोगाळ गोवळी बापानो, आमचे दिएसीचे खातीर तुमी काडची मिनत आनी तुमकां आमचे वयर आशिल्ल्या मोगा आनी हुस्क्या खातीर आमी तुमचो आभार मानता. हांवें 1 वर्सा आदीं ह्या फिरगजीन जुबल्यो आसा म्हणल्यार तवळ तुमी कुशेन जुबल्योक येता म्हणलें आनी ताचे पयलें क्रिसमसाचो साक्रामेंत दिवंकय विनंती केल्ले तवळ तर हांव 30 आनी 1 तारखेक येता, रातीचे मीस भेटयता, आराधन करता, भुरग्यांक क्रिसमसची दोतोन घेवन तांकां साक्रामेंत दिता आनी तुमगेर रावून दुसरे दिसाचें कार्य सक्कट जाल्या उपरांत हांव फाटीं येता. असले एक उत्तेजनाची उतरां, भरवशेची उतरां तुमी दिल्लीं आसात. मोगाळ गोवळे बापानो, तुमकां साबार राटावळी आसात, तरी आमचे संगत 2 राती तुमी करसिल्यात आनी असलो संदर्भ आमी याजाक हांव फादर नवीन आनी दियोकोन अविल केदगीच विसराना. तुमची मोवाळ्याची उतरां, समजणेची उतरां, प्रेरण दिवचे तेतली उतरां ह्या फिरगजींत आनीकी चड उमेदीन आनी उर्बेन वावर करूंक प्रेरण. मोगाळ गोवळी बापानो, तुमकां म्हजे तर्फेन तशेंच प्रिंसिपाल मनाजी बाप नवीन प्रकाश पिंटो, दियाकोन अविल सांतुमेर,
खोयांताची वडील सिस्टर आन्नी डिसोजा आणि सर्व धर्म बहिणी संगतच फिरगज गोळी परिषदेचो उपाध्यक्ष आणि कार्यदर्शी सर्व आयोगांचे संयोजक वाड्यांचे गुरकार आणि सर्व फिरगज घरां संगता मेळोन तुमकां आमचो मान बगयतां आमचे छेपें उखलतां आणि आमच्या फिरगजीच्या 250 वर्सांच्या जुबिलेवाच्या ह्या सुवाळ्यार तुमकां मान करूंक अपेक्षीत हांव दया करून तुमी स्वीकार करचे म्हणून विनंती करता. मोगश्रमच्या गवळी बापाक हांगासर सन्मान कार्यकर्ता आसतना एक घडीभर उबे रावन आमचे बरे मन आमी तांकां दाखोवया. जोरान तळतळयाच्या आवाजान तांकां आमी बरे मागोवया. जोरदार तळयांच्या आवाजान तांकां आमी बरें मागोवन देखून आमची बसका आमी स्वीकार करूया. मोगाच्यानो आमच्या मोगार नाट देवमायेक समर्पित केल्ल्या ह्या फिरगजेचो 250 वर्सांचो जुबलेव समारोप समारंभ कार्य भोव आपुरबायेन आज आमी आचरण करन आसां. ह्या कार्याचे अध्यक्ष स्थान घेतिल्ल्या आमच्या मोगाचो मंगळूर दिएसेजीचो धर्माध्यक्ष अधिक मनाधिक दोतोर पीटर पाऊल सल्डाना कार्याचे अध्यक्ष स्थान घेवन ह्या संभ्रमान तांणी सोबाय दिल्ली आसा. गवळ्यानो आमी सर्व तयार जाल्या तुमचो संदेश आमी आयकोवच्याक. वेदीचेर आसच्या विगार बापानो फादर अनिल डिमेलो आनी फादर आयवन मायकल रोड्रिगस फादर मार्कस लिनो फादर स्टॅनी डिसोजा आनी हांगासर आसचे उरल्या याजाक भावानो धार्मीक भयणीनो सिस्टर क्लारा आसा प्रोविन्शियल सिस्टर धार्मीक भयणी आनी याजाक मुखार आसात. मुखेली आसात लायक मुखेली आनी सकड सैऱ्या दैरानो फिरगज गारानो. मुखेली म्हळ्यार अशें आसा जाय कशें आसा जाय म्हळ्यार फादर अनिल आबरी आसा जाय. कित्याक म्हळ्यार सकड लोकांक सांगाता घालून सकड लोकांचे श्रम घम आनी बरें मन वळखून घेवन सकड लोकांक सांगाता घेवन व्हरचे मुखेली अशें आसा जाय. आमची ही फिरगज 250 वर्सां उतरली चरित्रां हो संभ्रम जायचे केवळ एका दिसाचो न्ही हो एका वर्साचो. पदराप येवन 2.5 वर्सां जालीं मात 2.5 वर्सांक 2.5 शेतामान आनी सुमार 250 कापडां नवीं आमच्या स्त्रियांक आनी भोवशा 250 किलो दुकोर आज सकड विशेश आयच्या दिसाचे. आनी भोवशा आनी 250 वर्सां उतरता आसतना हांगासर कितें आसतलें कितें घडटलें आमच्यान चिंतूंक असाध्य. पूण आतां आसचो बाबार्थ हो मोग हो सहकार एकामेका हाता हात दिवन काम करचें उमेद आनी श्रम हे सकड पळयता आसतना हांगासर इतले लायक मुखेली इतलीं धार्मिकां इतले याजक आनी आमच्या सगळ्या पवित्र सभेक दिल्ली सेवा लायक आनी धार्मीक आनी याजक आनी ह्या फिरगजेत हांव ती विशेष अपुरबायाची आनी देखून आज तसो बायलो उपकार जावन साबार जाणांक शॉलां घालूंक म्हाका अवकाश मेळ्ळो. हर एकल्याच्यो आसो दुसऱ्योच हर एकल्याचो संतोश दुसरोच आनी ह्यो सितल्या जाणांक मेळचो अवकाश म्हाका मेळ्ळो. चडावत गवळीक बेटे वेळारय इतल्या जाणांचे हात शेक हँड दिवंक वा शाल घालूंक मेळना.
पूण आज मेळ्ळो आसता 250 की 60 जाणांक हांवें भोवशा शॉलां घालांत आज आनी देखून असलें मुखेलपण आमच्या फिरगजांनी आसूंक जाय. संभ्रमा वेळार मात्र न्ही, वाड्यांत ल्हान क्रिस्तांव समुदाया वेळार, वाड्यांत कोणी पिडेस्त आसतना, वाड्यांत कश्टोवचीं आसात, दुर्बळीं आसात, घर सामानांतलीं आसात, भुरग्यांक शिकप नासतना रावुल्लीं आसात, ह्या इतर खंयच्याय कारणां खातीर आमचो लोक, आमचीं कुटुंबां कश्टां जाल्यार ताच्या फाटल्यान आमी आमचें काळीज दावोवचें, आमचें काळीज त्या कुशीन बडयचें आनी तवळ खंडीत जावन आमचें फिरगज मोगाचें एक मायपासाचें ठाणें जातालें खंडीत जालां हें दोळूस आनी त्या विशयांत कांय दुबाव ना. इतले वाड्यांनी गुरकारांची मुखेलपण प्रतिनिधी फिरगजेंत तशेंच संघ संस्थे आनी आयोग ह्या बाबतीन काम करतात. तुमी करच्या सकट वावराक देवाचो आशिर्वाद आसा. हें देवाचें काम. फिरगज आसचीच देवा कुशीन बोट जखून दाखोवंक. हो आमचो देव हो बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मा म्हूण दाखोवंक एक फिरगज आसची. भुरग्यांक दाखोवंक आळे तो जेजू क्रिस्त, तो आमचो सोमी, ही मोरी माय, ती आमची आवय आनी हे सांत भक्त आमच्या फुडें गेल्ले आनी हे आमचे मालगडे, तांचो भावार्थ आमकां मेळ्ळा अशें बोट जखून दाखोवंक, भुरग्यांचें गमन ओडूंक, तांच्या काळजांत भावार्थाचें बी आनी देवा पवण्याचें बी घालूंक, तांणी सारक्या वाटेन चलोवंक आनी देवाक अर्गां आनी होगळाप दिवंक, सदांच मान आनी आराधन दिवंक एक फिरगज आसची. हांगा देवाचें उतर परगट जाता, हांगासर मिशनरी तयार जातात, हांगासर नीज जावन देवापणी फुलतात आनी देवाचो शब्द गांवान गांव सुकाळीं आकाळीं गाजता. तर मोगाचेनो ह्या फाटल्या 250 वर्सांनी तुमी केल्ल्या सकट बऱ्या कामा खातीर, दिल्ल्या साबार देणगे खातीर आनी केल्ल्या सर्व वावरा खातीर तुमकां शाबासकी पटयता, अभिनंदन पटयता आनी जुबलेवाचे शुभाशय पटयता. 250 वर्सांचे 250 पावटी कॉंग्रॅच्युलेशन म्हणटा. 250 पावटी म्हणून वेळ जाता देखून एकच पावटी म्हणून अखेर करता. देव बरें. कॉंग्रॅच्युलेशन. देव बरें करूं. अदीक मनादीक गवळी बापानो आमकां बरो संदेश दिवन उल्हास पटयल्ल्याक. जुबल्यो कार्याच्या या सोबीत वेदीर आसच्या मनाच्या सैर्यांक उगडासाची कानीक दिवन तांकां आमी मान करूंक आमचे मोगाळ विगार बाप उगडासाची कानीक वेदीर आसच्या सर सैर्यांक दिवच्याक विनंती करता. बरे करो विगार बापानो. तशेंच ह्या कार्याक येवन हो संभ्रम दर्तो केल्ल्या सर मानाच्या सैर्यांक. मुगत्सनो
आता वर्षाच्या सुरवेर कळीत केल्या प्रकारे वलया हंतर उत्तम कार्य मांडून हाडणं विजेत जाल्ल्यांक बहुमान दिता म्हूण तेडसिल्लें आनी तें आतां घोशीत करच्याक आपोवणी दिता आमचे मुगाळ विकार बाब मनदेक बाब अनिल किनेट झिमेल्लो. आमची जिबलवाची हरी एक कार्यक्रमा पिरगजींतल्या हरी एका कुटुंबांतल्या हरी एकल्या सान्यांनी भाग घेवच्या इराद्यानं आमी कुटुंबा अंतर वलया अंतर आनी फिरगज अंतर आमी केल्लीं आसात. कुटुंबा अंतर आनी वलया अंतर कार्यक्रमां बरी जावच्याक आनी फिरगज अंतर जावच्या कार्यक्रमाक हर एका लोकांनी भाग घेवच्याक उत्तेजन जावन आमी स्पर्धा टायप ही कार्यक्रमां केल्लीं आनी हर एका कार्यक्रमाक आमी अंक दिल्ले आनी कितले अंक कोणाक मेळ्ळ्यात म्हाका कळीत ना. एक सील्ड कवर म्हज्या हातान दिलां. हांव उक्तें करना रिजल्ट सांगता आसतना सगळ्यांक वयर येवंक अवकाश आसचो ना. त्या कारणान रिजल्ट सांगता आसतना जोण असो मुखेली आनी त्या जोणांत आसच्या वाड्यांचे गुरकार वा प्रतिनिधी तितले जाण वयर येवन गोळी बापातावन हे प्रशस्ती स्विकार करच्याक हांव विनंती करता. उक्तें करता कोणाक मेळटा पळय आनी हात कमतात. सगळ्यांक फास्ट मेळ्ळा. ओके भोव अपूर्बान हर एका झोनाक स्पर्धो दिवन सेकंड रनर्स आपणायला जेरुझलेम झोन आणि ग्लोरिया झोन. जेरुझलेम आणि ग्लोरिया झोन अच्छा मुखेल्यांनी आनी वाड्या गुरकारांनी वा वाड्या प्रतिनिधी बेगीन येवचे गोळी बापातावन ह्यो ट्रॉफी आपणावच्यो. जेरुझलेम विग्या वेळना No, los. Yes, los this तांकां आमी ताळयो दिया. लो फर्स्ट रनर्स आपणायतात बेथलेम झोन आणि रिजॉयस झोन. बेथलेम झोन आणि रिजॉयस झोन बेगीन या. Wiki wasa. जिबले वर्षाची चॅम्पियन्स ट्रॉफी आपणायतात वजाना झोन. वेगींचे वजाना झोन मुखेली वाड्या गुरकार बेगीन येवचे ही प्रशस्ती स्वीकार करची. सर
सर्वांक हांव शुभाशय पटयतां, अभिनंदन पटयतां आनी ही ट्रॉफी हातांतर केल्ल्या गोळी बापांक, सैऱ्यांक आनी सुमेस्तांक हांव दिनवास पटयतां. देव बरें करूं. देव बरें करूं फादर तुमकां. मोगाचेनो 18 वर्सांचो फिरगजेचो जुबलेव चिंतूंक आसात. हे जुबलेव कार्य फाटल्या एका वर्सांतावन निरंतर सकट फिरगजगारांच्या संगतपणान ते आमी आचरण करन आयल्या. फिरगजेच्या हर एका सांद्यान जुबलेवाच्या समारोप संभ्रमान भागीदार जावन कार्य यशस्वी केलां. सकट सांगता आयल्या, सकट सांगता मेळ्ळ्या. संभ्रम अपुर्बायेन आमी सोबयला. आमचें कार्य आमचो संभ्रम अशें आमी ते सकडांक कळीत केलां. ह्या जुबलेवा फाटल्यान वावर केल्ल्या, कुमोक दिल्ल्या, पाठिंबो दिल्ल्या, आदारशिल्ल्या, सुदारशिल्ल्या सर्वांक उपकार बावडच्याक देव बरें करूं म्हणल्या उतरां बराबर आतां आमचे मुखार ह्या जुबलेव समितीचो संचालक मानेस नवीन राजेश डिकुन्ना. दिसो आयसो सोम्या देवान आमकां दिल्लो, ताका हर्सोचो अर्घ पाठोवचो. दिसो आयसो जुबलेवाचो धन्या देवाक आमकां दिल्लो, ताका स्तुती पाठोवचो, होगलाप दिवचो. मोगाचेनो तुमकां सोमेस्तांक देव बरी सांज मागच्या सोवें आयच्या दिसाचे शुभाशय पाठयतां. पयल्यान पयलें धन्या देवाक अर्घ दितां. आयचो हो बागी सुवाळो आमकां दिल्ल्या खातीर हें जुबले वर्स आचरसूंक आनी बऱ्या रितीन पोंता पावोवंक कुमक केल्ल्याक पयल्यान पयलें हांव देव बरें करूं सांगतां आनी काल जातावन उपकार बावडटां आमच्या मोगाच्या गवळी बापाचो. मंगलो दिएसचे धर्माध्यक्ष आदीक मानादीक दोतोर पिटर पाऊल साल्डाना आमचेर मोग दवरून आयल्यात. पवित्र मिसाचें बलिदान पेटोवन मोगार नाड फिरगजगारां खातीर मागोवन बरें मागल्या गवळी बापाचो काल जातावन उपकार बावडटां. आयच्या ह्या जुबलेव समारोप कार्यांत मुखेल सैरे जावन वेदी सोबोन आसात आदीक भोव मानादीक बाप आयवन मायकल रॉड्रिगस, सांज जुवांव पावल, दुसऱ्या वाराडेचे विगारवार हांकां जमलेल्या सर्वांच्या तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा. आयच्या ह्या सोबीत कार्यांत मुखेल सैरे जावन वेदीर सोबोन आसात आमच्या फिरगजीचे याजक बाप प्रस्तुत जेजुईत कॉन्फरन्स ऑफ साऊथ एशिया हांचे अध्यक्ष अदीक भोव मानादीक दोतोर स्टॅनी डिसोजा हांचो काल जातावन हांव उपकार बावडटां. वेदीर सोबोन आसात मंगलोर प्रांताचे आर्सुलायन मेळाचे प्रांतीय वडील भोवमानादीक धर्मभयण क्लारा मिनेजस तुमचो हांव काल जातावन उपकार बावडटां. तशेंच वेदीर मुखेल सैरे जावन कार्याची सोबाय सोडिल्ल्या आमच्या फिरगेजेंत विगार जावन सेवा दिल्ल्या नेल्लीकार सांवितोर फिरगेजेचे विगार मानादीक बाप पिटर आरान्ना, बजाल जेजूच्या पवित्र आत्म्याची फिरगज विगार मानादीक बाप लिओ विलियम लोबो, फेर्माई सांत आंतोन फिरगजेचे विगार मानादीक दोतोर मार्क कॅस्टलिनो, निर्मार्गा सा कामेली जुजे फिरगजेची सा जुजे फिरगजेचे विगार मानादीक बाप पाऊल पिंटो हांचो काल जातावन उपकार बावडटां आनी तांच्या मुखल्या मिसावा बरें मागता. तशेंच ह्या जुबलेव समारोप कार्यांत आमचेर मोग दवरून आमच्या आपोवण्याक पाळो दिवन हांगासर येवन मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेतिल्ल्या मंगलूर जिएजीएसच्या, उडुपी जिएजीएसच्या आनी कर्नाटक तशेंच भारताच्या सर्व जिएजीसी तावन आमचेर मोग दवरून आयिल्ल्या सर्व याजक बापांचो फिरगस वडील मानादीक बाप अनिल कॅनेट डिमेल्लो नवान तुमकां सोमेस्त हांव उपकार बावडटां आनी तुमच्या मुखल्या मिसावा वावराक बरें मागतां. ह्या जुबलेव समारोप कार्यांत आमचे संगी आसच्या सर्व धर्म भयण्यांक हांव आभारी जावन आसा. तुमचें आजरपण ह्या कार्याची सोबाय सोडयल्या आमचेर मोग दवरून आयिल्ल्या सर्व धर्म भयण्यांक फिरगज विगार तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या फिरगजेन ल्हान व्हड जावन आपले मिसा वावर राष्ट्राच्या कोणच्या कोणच्यानी परगट करच्या मिसा वावर मुंदासून वरच्या आमच्या फिरगजेच्या सर्व याजक बापांक दिनवास आनी देव बरें करूं. आमच्या फिरगजेची कीर्त आमची धर्मभयणी मोगरनार फिरगजेच्या सर्व धर्मभयण्यांक आमचेर मोग दवरून परत तांच्या मायगांवांत आयल्यान तुमचो सर्वांचो मनपूर्वकी उपकार बावडटां. देव माता कोवन ताच्या सर्व शिश्टांचो हांव काल जातावन उपकार बावडटां.
मिसाच्या वेळार आनी जायत्या कार्यांक तांणी बरो पाठिंबो दिला. सर दोन भयण्यांक देव बरें करूं. सेंट आंतोनी प्रायमरी इस्कॉलेचे मुखेल मेस्त्रीन सिस्टर ॲनी आनी सर सिस्टांक देव बरें करूं म्हणटा. देवमाता आंग्ल माध्यम इस्कॉलाचे मुखेल मेस्त्री मानदीक बाप नवीन प्रकाश पिंटो, डिकन अविल सांतुमायर, ब्रदर प्रिन्स्टन हांचो उपकार बावरता आनी देव बरें करूं म्हणटा. जुबले वर्साचो आमचो मोगाळ फिरगजेचो उपाध्यक्ष माने संतोष डिसोजा वेळार जोगते काम हाती घेवन तुर्तान जाय जाल्यो वस्तू आनी सर कामां करन म्हाका बरो पाठिंबो दिला. ह्या वक्ता तुमच्या मनपूर्वक उपकार बावरता. आमचो फिरगजेचो कार्यदर्शी मानेस्त विल्फ्रेड लोबो जोगत्या काळार जोगतें काम करन मार्गदर्शन दिवन आपलो भरपूर सहकार दिवन दीस रात्र वावुरला. तुमकां हांव काळजांतावन देव बरें करूं म्हणटा. फिरगजेच्या सर आयोजकी संयोजकी मानेस्तीन एमिलियाना डिकुन्ना तुमचो हे उपकार बावरता. तशेंच नव्यान चुनायेर जावन फिरगजेचो उपाध्यक्ष जावन विंचून आयिल्ल्या मानेस्त नोएल लोबो आनी सर आयोगाचे संयोजकी मानेस्तीन सीमा डिकुन्ना तुमच्या आवद्याक हांव बरें मागता. शुभाशय पटयता. तुमकांय देव बरें करूं म्हणटा. कन्नडांत एक सांगणी आसा येलेमारी काय खंय आसल्यार म्हाका विंचोवन म्हजे थंय आसली सगत समजोवन म्हाका धैर्य दिवन म्हजे थंय आसली जबाबदारेची तालेंतां पारकोवन म्हाका ह्या जुबल्या कार्याचो संचालक जावन नेमक करून म्हाका जबाबदारेचो खांबो दिवन मुखार येवचें बरी केला. म्हाका बरें मार्गदर्शन दिलां, उत्तेजन दिलां आनी हो जुबल्यो समावेश भोव अर्थभरीत रितीन वावरूंक अवकाश करून दिल्ल्या आमचे फिरगजेचे वडील मानदीक बाप अनिल कॅनट डिमल्लो तुमकां आनी म्हज्या कुटुंबाच्या तर्फेन हांव देव बरें करूं म्हणटा. तुमचो उपकार बावरता आनी सदांच तुमकां ऋणी जावन आसा. 150 वर्साचो जुबल्यो कशें आचरचो आनी कशें पोंता पावोवचो म्हणलें सवाल मोतीन दोस्ताना विगार बापांनी भोव वेवस्थीत रितीन मांडावळ करून मुखार व्हेलां. 2024 डिसेंबर तावन जानेवारी 1, 2026 म्हणसर दीस रात आमचे विगार बाप वावरल्यात. खंयचें काम कशें जाय म्हूण पयलेंच चित्रां नाटोवन सर्वांच्या होगलेक ते फावो जाल्यात. आस्त्या तोंडाचो भोव आकर्शीत सर्वां मोगाचो खुशाली उत्तम मार्गदर्शन दिवचो खरो प्रसंगदार क्रियाल चिंतपाचो साबार तालंतवंतांनी भरलेलो आमचो मोगाळ विगार बाप मानदीक बाप अनिल कॅनेट डिमलो तुमकां हांगासर जमलेल्या मानाच्या सैऱ्यां तर्फेन आनी सर फिरगजकारां तर्फेन तुमकां देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमच्या मिसावांक बरें मागता. हे जुबल्यो समारोप कार्य यशस्वी जायत तर आमच्या फिरगजेच्या 5 वलयाच्या मुखेलांचो पात्र विशेष. रिजॉयस वलयाचो मुखेली मानेस्त मॅक्सिम पिंटो, वजाना वलयाचो मुखेली मानेस्त संतोष डिसोजा, जेरुझलेम वलयाचो मुखेली मानेस्त एलियास डिसोजा, बेथलेम वलयाची मुखेली मानेस्तीन आयडा क्रास्ता आनी ग्लोरिया वलयाचो मुखेली मानेस्त रोनाल्ड फेर्नांडीस हांचो वावर मानून घेवन वाड्यांत वलयांत आनी फिरगजेन कुटुंबाच्या सांद्यांक लागीं हाडून हो जुबल्यो यशस्वी केला. तुमच्या निस्वार्थी सेवेक हांव आभारी जावन आसा आनी देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच म्हज्या सांगता वावरल्या सर समितीच्या संचालकाचो आनी समितीच्या संदाचो खेळा समिती म्हयन्यावार चल्ल्या सर जुबल्यो समावेशांत खेळ मांडून हाडून मनोरंजन केल्ल्या खेळा समितीचो संचालक जोयल प्रदीप अंद्रादे आनी ताच्या समितीच्या सर संदेचो उपकार बावरता. व्यवस्थीत रितीन सर जुबल्यो समावेश कार्यांत नितळाय करून व्यवस्थीत रितीन हॉल इगर्ज तशेंच इस्कॉलाची नितळाय सांबाळल्या नितळाय समितीचे संचालक श्रीमान जेरोम लोबो आनी समितीच्या सर संद्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. म्हयनेवार चल्ल्या जुबल्यो समावेशांत भोव अर्थभरीत सांस्कृतीक कार्य निर्वहण करून सर्वांचे मन जिखिल्ल्या सांस्कृतीक समितीचे संचालक मानेस्त प्रशांत लुईस आनी ताच्या समितीच्या संद्यांक देव बरें करूं. जुबल्यो समावेश कार्यांत प्रमुख पात्र घेतात सन्मान समिती. तुम्ही आज पळोवन आसात कितलें वावर तांणी केलां म्हणून. म्हयन्यावार चल्ल्या सर जुबल्यो समावेशांत मानाच्या सैऱ्या मानून घेवन वर्त्या उमेदीन सन्मान कार्य यशस्वी रितीन चलोवन व्हेलां. सन्मान समितीचे संचालक मानेस्तीन रिटा फेर्नांडीस आनी ताच्या समितीच्या सर संद्यांक देव बरें करूं. हो जुबल्यो कार्य भोव अर्थभरीत रितीन जावच्याक तशेंच हें जुबल्यो कार्य मुखल्या पिळगेक पळोवच्याक स्मारक हांको फायज करून सवर्णेर कमिटीच्या संचालक मानेस्तीन गॉडविन दीपक डिसोजा आनी ताच्या समितीच्या सर संद्यांक देव बरें करूं म्हणटा. जुबल्यो समावेश कार्याच्या सर
तस्विऱ्यो स्पर्धो आनी जाहिरातां प्रेस कमिटी सर्व कार्य यशस्वी जाल्या तर ताका बरो पाठिंबो दिला पब्लिसिटी कमिटीच्या संचालक मानेस्त रोशन बर्बोजा आणि ताच्या समितीच्या सर्व संध्यांक देव बरें करूं म्हणटा. या 150 वर्साच्या जुबले समावेश म्हयन्यावार चल्ल्या सर्व कार्यक्रमाक खाणपिवन तशेंच रुचीक जेवण तयार करून सर्वांचे मन जिखिल्ल्या फूड कमिटीचो संचालक मानेस्त स्टीवन डिसोजा आणि ताच्या संध्यांक देव बरें करूं. जुबले कार्याक फिरगेजेतावन आसच्या सर्व प्रोजेक्टांक योजनांक यशस्वी रितीन पंता पोवच्याक बरो सहकार दिल्ल्या प्रोजेक्ट समितीचो संचालक मानेस्त एलियास डिसोजा आणि ताच्या समितीच्या सर्व संध्यांक हांव उपकार बावडटां. म्हयन्यावार चल्ल्या सर जुबले समावेश कार्यांत व्हॉलंटियराची गरज आसली. सर कार्यक्रमाक वेवस्थीत रितीन संध्याची मांडावळ केल्ल्या व्हॉलंटियर समितीचे संचालक मानेस्त जेम्स मार्टिस आणि समितीच्या सर्व संध्यांक देव बरें करूं म्हणटा. कार्य यशस्वी जायचे तर आमंत्रण गरजेचें. सर्व कार्यक्रमाक व्यवस्थीत रितीन आमंत्रण तयार केल्ल्या आमंत्रण समितीच्या संचालक सतीश फर्नांडीस आणि ताच्या समितीच्या सदस्यांचो हांव उपकार बावडटां. जुबले कार्यक्रमाक व्यवस्थीत रितीन बसकेची आणि इतर रितीची मांडावळ करून कार्य यशस्वी रितीन पंथाक पोवच्याक कार्यान्वित जाल्ल्या अरेंजमेंट कमिटीच्या संचालक मानेस्त लेस्ली डिसिल्वा तशेंच मानेस्त मॅक्सिम पिंटो आणि तशेंच समितीच्या सर्व संध्यांचो हांव उपकार बावडटां. सर मिसाच्या पवित्र बलिदानान अर्थभरीत आणि व्यवस्थीत रितीन देवस्तुतीचे मांडावळ केल्ल्या देवस्तुती समितीचे संचालक मानेस्तीन फ्लेवी लोबो आणि रोजी डिसोजा आणि सर्व समितीच्या संध्यांचो हांव उपकार बावडटां. ह्या जुबलेवाच्या हर एका कामाक मस्तू खर्च आसा आणि हे व्यवस्थीत रितीन मांडून गेल्ल्या आर्थीक समितीच्या अध्यक्षक सर संध्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. वर्सभर चलिल्ल्या सर जुबले कार्यक्रमांक खाणपिवन आणि जेवण वदकसून दिल्ल्या सुवारीस कॅटरर्स मालक एडविन सुवारीस, पिंटो कॅटरर्स मालक विन्सेंट पिंटो, डेकोरेशन केल्ल्या पृथ्वी डेकोरेटर्स मालक क्लेवन बर्बोजा, ब्लॉसम डेकोरेटर्स मालक डेनियल, फोटोग्राफी आणि व्हिडिओग्राफी करून सहकार दिल्ला रोशन सुवारीस तशेंच मेल्विन डेसा, अरेंजमेंट केल्ल्या पसन्ना अरेंजर्सचो मालक मानेस्त जोकीम पसन्ना हांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा आणि सदांच हांव ताका आभारी जावन आसा. तशेंच आयच्या जुबले कार्याक वेदी आणि बसकेची व्यवस्था तयार केल्ल्या अर्पणा अरेंजर्स तशेंच पसन्ना अरेंजर्स, साऊंड्स आणि लाईट सिस्टम वदकसून दिल्ल्या वेलंकणी साऊंड्स अँड लाईट्स, व्हिडिओ आणि फोटोग्राफी केल्ल्या रोशन मोगरनाड, मोहम्मद आली, लाईव्ह प्रोग्राम प्रसार करच्या डिवायन वर्ल्ड, डेकोरेशन केल्ल्या पृथ्वी डेकोरेटर्स आणि ब्लॉसम डेकोरेटर्स, जेवण तयार केल्ल्या फूड कमिटी सवे पिंटो कॅटरर्स हांचो हांव फिरगस विगारा तर्फेन काळजांतावन उपकार बावडटां. आयच्या ह्या जुबले समारोप कार्यक्रमाचे वेदी कार्य चलोवन व्हेल्ल्या मानेस्तीन रेन्नी फर्नांडीस, कॅरल कास्ता आणि सतीश फर्नांडीस तशेंच हांकां मार्गदर्शन दिल्ल्या मानेस्त नोएल लोबो हांकां देव बरें करूं. हांव उपकार बावडटां सर्व वाड्यांच्या गुरकारांचो, प्रतिनिधींचो, कार्यदर्शींचो आणि सर्व मोगरनाड फिरगसगारांचो. इतल्या व्हडा संख्यान तुमी ह्या जुबले कार्यक्रमाचेर मोग दवरून आयल्यात. तुमी दिल्ल्या सहकाराक देव बरें करूं. तशेंच हांव काळजांतावन देव उपकार बावडटां ह्या जुबले कार्याक तशेंच म्हयनावार चल्ल्या सर्व कार्यक्रमां पयशा रुपार, वस्तू रुपार, रांदय, फळ वस्त, गरजेचे वस्तू रुपार फिरगेजेक मोग दवरून कितेंच पाठिंबो आशें नासतना मोरयेमायेच्या आशिर्वादान तुमी दिल्ल्या सर्वांकी हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी मोरयेमायेची आशिर्वादां सदांच तुमचेर मागतां. जुबले कार्याक कर्सा बाबतीन दान दिल्ल्या आणि सर गरजां पावल्या मानेस्त रोनाल्ड मार्टिस, मानेस्त विल्यम लोबो आणि कुटुंब हांचो हांव काळजांतावन उपकार बावडटां. देवस्तुतेक भोव अपुरबायेन गायन केल्ल्या सर गवप्यांचो आणि फिरगसगारांचो उपकार बावडटां. गायन मंडळीचो आणि गायन गावंक तरबेती दिल्ल्या मानेस्त सायमन पायस बजाल आणि तांच्या पंगडाचो हांव उपकार बावडटां. अखेर करच्या फुडें तुमी म्हज्या मोगरनाड देव मायेच्या फिरगसगारांनो खंयची कमिटी अकरेच्या घडये कोण्णागूड आसवना. कित्याक म्हळ्यार तसलें काम जावन आसलें. म्हजें फिरगस आमचो जुबले म्हणल्या एका मिनातेन काम करून प्रत्येक जावन फाटल्या एका म्हयन्यांत हांव दीस रात काम गम पिळण वावन
हे जुबले वरस तशेंच जुबले कार्य यशस्वी रितीन सोबयचे तर सोबयले तुमकां समजता कोणाचेंच नांव काडनासतना एका सुत्रान हांव देव बरें करूं म्हणटा, देव बरें करूं. सगळ्यांचो कर्जाच्या गुंडायेन उपकार बावडल्या जुबलेव समितीचो संचालक मनेस नवीन राजेश डिकुन्ना तुमकांय देव बरें करूं. मगशिनो या आंगणाच्या फाटल्या कुशीन कॉकटेल तशेंच मॉकटेल कावंटर आसा. लिमिटेड ऑफरार 49 रुपीसाक तुमकां मेळटले आनी थोड्याच वेळान ते कावंटर क्लोज जाता. तशें जाल्यार बेगीनच वचून तुमी तांकां सहकार दिवच्याक तुमचे लागीं विनंती आसा. तशेंच हांव उलो दिता वॉलंटियर कमिटी, अरेंजमेंट कमिटी, स्त्री संघटन आनी फूड कमिटीच्या सदस्यांनी सकयलच्या देवमाता सभा भवनाक तुर्तान वेचक तुमचे लागीं विनंती आसा. मगच्छनो जुबलेवाच्या समारोप संभ्रमाच्या कार्याक आयलेल्या आम्हा सर्वांक रुचीक जेवण तयार जाला आनी ह्या जेवणाचेर आशिर्वाद मागच्याक हांव उलो दिता अधिक मन अधिक दोतोर पीटर पौल सल्टाना गवळी बाप्पा लागीं. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्गीच्या आमच्या मोगाळा बापा, तुझ्या पुताच्या आवयक मरी मायेक तेव्हा मातेक आज आम्ही मान करून तिच्या मानाक समर्पण दिल्ल्या या फिरगेच्या 250 वर्सांचो जुबलेव समारोप कार्य वेळार तुवें आमकां सर तरांनी बेसांवांनी बरिल्ल्याक तुका आमी अर्गां दिता. आमकां जेवण तयार करून आदार दिल्ल्यांचेर तुजे आशिर्वाद मागता. आज सकाळीं तावन ह्या जेवणाची विलावरी करून आसात आनी सबारांनी दान दिवन हें जेवण तयार केलां. सबारांनी हाताक हात दिवन वावूंट काडल्या. तांकां सगळ्यांक तुज्या बेसांवांनी बर. जेवणाचेर तयार केलेल्यांचेर, कुमोक केल्ल्यांचेर, दान दिल्ल्यांचेर आनी जेवणांत वांटो घेतल्या मातसो मेस्तांचेर तुजे आशिर्वाद घालून मागता. हें जेवण जेवन आमचे मदलो भाव बांदवपण, मायपास आनी संबंद वाडोवन दी. तुज्या राजाची भुरगीं आमी म्हणून दाखोवन दिवचो हो अवकाश आनीकी बऱ्या तरान गळसून सबार लोकांक तुजे थंय ओडूंक आमकां तूं फावो कर. हांगासर आसल्या समेस्तांक आनी येवंक जायनातल्या तांकांय तुज्या बेसांवांनी बर. तूं जो जियेतान राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक आम. देव बरें करूं गवळी बापांक. समेस्तांनी तुमची बसका स्विकार करची. 1670 इसवेन स्थापन जाल्ली आमची फिरगस 250 वर्सां सोंपयत आसतना हो जुबलो आचरण करूंक देवान आमकां फावो केला. विगर बापाच्या मार्गदर्शनाखाल जुबलेव समितीच्या संचालकाच्या मुखेलपणान 5 वालयाच्या मुखेल ह्या सवे 13 समितीच्या संध्यांक सांगाताक घेवन फाटल्या एका वर्सांतावन हर एका म्हयन्यान एक विशय आनी उद्देश मतीन दवरून जुबलेवाचो संभ्रम आमी आचरण केलो. आतां वेळ आमी एका वर्सा आचरण केल्ली जुबलेवाची कार्य कशी जाल्यात म्हूण पळोवंक. तर आमी तयार जावया आनी आमचो नदर तांचे वयर घालया. ताच्या फुडें ताचे पयलें एक देव बरें करूंक हांव विसरलो. ह्या सगळ्या वर्साच्या कार्यांत बँडाक तशेंच आमकां ओपन जीम धर्मात रितीन वदकसून दिल्ले ताचे मालक जावन आसा मानेस विल्यम पेरेरा हांकां आमच्या विगार बापा तर्फेन तशेंच फिरगेकारा तर्फेन हांव देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं. अडीचशी वर्सां संपतात मायेन बेसवा वोतल्यान. 250 वर्सां संपतात मायेन बेसवा वोतल्यान. हलगडी आमची भंवरतांची येवन सर्गाराचा पावल्या. फाटल्या एका वर्सांत तुमच्या जुबलेवाच्या कार्याक
सहकार दिल्या सर आमच्या संजय सांगाता फिरगज कुटुंबाच्या आम्ही देव बरे करू म्हणता सर्व देव बरे करू. आमकां इल्ले कुडीक हुरोप दिवंक आमी कोडयाळतो हांगासर आयिल्ल्या माणसो पणसो नाच सोपान पंगड आनी मांड पंगड नाच फोकाना 5 नाच आसतले 4 फोकाना आसतलीं. तुमी ताळयो मारच्यो आनी आमकां प्रोत्साव दिवचो. तयार आसात मो? आसात की ना? आसा तर आसा आमी हांगासर आसा आमचो नाच सोपान पंगड घेवन पयलो नाच प्रज्योत देसाचे भोव लोकांमोगाळ उरते बोद आसा उडी उडी. عندي خوش فصلة يا اخي تفوز تفوز والله خوش رقصة يا اخي دوز. उडी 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 मारून ये नाच 5-6 लाख धावून ये पावलांक पावलां मेळोवंक ये हालोन धोलोन तू ये उडी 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 मारून ये नाच 5-6 लाख धावून ये पावलांक पावलां मेळोवंक ये हालोन धोलोन तू ये. ताळाक ताळ मेळटाना मन गायता गायना मेळ आमचो जमताना जीव घालता उडकना ताळाक ताळ मेळटाना मन गायता गायना मेळ आमचो जमताना जीव घालता उडकना आम्ही गावून नाचून उडोन हसून संसार सगळं विसरूया. उडी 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 मारून ये नाच 5-6 लाख धावून ये पावलांक पावलां मेळोवंक ये हालोन धोलोन तू ये उडी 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 मारून ये नाच 5-6 लाख धावून ये पावलांक पावलां मेळोवंक ये हालोन धोलोन तू ये. ही आईची स्वादिक रात खुशेची भागीरात कोडसाणेक मारून लात नाचूया सुशेगात. ही आईची स्वादिक रात खुशेची भागीरात कोडसाणेक मारून लात नाचूया सुशेगात. आम्ही गावून नाचून उडोन हसून संसार सगळं विसरूया. उडी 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 मारून ये नाच 5-6 लाख धावून ये पावलांक पावलां मेळोवंक ये हालोन धोलोन तू ये उडी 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 मारून ये नाच 5-6 लाख धावून ये पावलांक पावलां मेळोवंक ये हालोन धोलोन तू ये उडी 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 मारून ये नाच 5-6 लाख धावून ये पावलांक पावलां मेळोवंक ये हालोन
जोरान 2 ताळयो आमच्या नाच सोपनाच्या वांगड्यांक. आनी नाच आसतले मदें मदें फोकां आसतलीं. ही फोकां कशी म्हळ्यार दारावाही बरी. एक फोकान जाल्या उपरांत नाच ताजे मुखलें पार्ट मुखल्या नाचा उपरांत मुखलो पार्ट आनेका नाचा उपरांत मागीर आखरेचो पार्ट आखरेच्या नाचा विशयान. देखून एक 4 दारावाही तुमी हांगासर फोकानांत पळोवंक आसात. तयार आसा मो? आसात की ना? आसात. तुमकां आसो आयल्यार ताळो मारा, आसो येनातल्यार ताळयो मारा. जायत न्ही? लेफ्ट राईट लेफ्ट राईट लेफ्ट. ॲड्रेस सारको आसा. हां करेक्ट करेक्ट. कळ्ळें? गायड जाय पडला. काम ट्युरिस्टांक गांव दाखोवचो, तांकां गांवा विशीं माहिती दिवची, अनुभवा प्रमाणे सांबाळ, रजेची तशें PF आनी मेडिकल सवलताय. ओ करेक्ट करेक्ट. लेफ्ट राईट. लेफ्ट राईट. Hey mister, what are you doing here? हांगी लेफ्ट राईट लेफ्ट राईट हांव करता. तुजे कडेन विसरना आसा, हांगा कितें करनासाय? तुजे दोळे फुटल्यान ते हांगा सोलून आसा न्ही, दिसना गी तुका? म्हज्या ऑफिसा मुखारच येवन म्हाका ते उलयताय. हाव डेर यू? देर गी देर नात बा. हळे म्हजी बायल आसा न्ही, ती म्हज्या माय आनी मावाक एकल्यान सुद्दां तशें नो देर. ताका भाव नात. हळे काले आसल्यार हांव मात्र, ताका हांव तूं भोगा असो. तूं इंटरव्यूवाक आयिल्लें गी? इंटरव्यू तर ये म्हज्या चल. लेफ्ट राईट. हांव इंटरव्यूक येवना, हांव इंटरव्यू घेवंक आयल्या. तर इंटरव्यू घेवंक आयिल्ल्यात. तर इंटरव्यू काय येतात गी म्हाका आतां? तुमी बॉस गी हांगाचे? वय हांव बॉस, बिग बॉस. वा बिग बॉस. तर इंटरव्यू काय येतात न्ही? कंग्रॅच्युलेशन्स, ऑल द बेस्ट. बरें कर काम करीचें. बरें कर काम करीचें जायते. हांव इंटरव्यू घेवंक येवना, हांव तुका इंटरव्यू घेवंक आयल्या. ओके तर जाल्या ना? हां तुका गायड जावन संवय आसा गे? वय वय सवय आसा. गायड जावन बरी सवय आसा. कितल्या जाणांक भोंवडे लायन? हांव एक कितले जाणां पुरो भोंवडेला पळय, लॅकच ना. तुका सांबाळ कितलो मेळटलो? सांबाळ दिल्ल्यात येतलो. इंग्लीश येता मू? English, yes, yes. I can English is coming to me. I can walk the English, I can run the English, I can walk the English, I can dance the English. Give me the English, I say. तुका लायसन्स आसा मू? लायसन्स? हा लायसन्स आसा. हांव जल्मात हांव सायकल सोडटा. तुमी मात कांडा बट्टे उलयतात मॅडम. तुमी इल्ले उलयनचे उणे करीचे. काले म्हणजे हांव हांगा कामाक आयिल्लो न्ही, तशें तुमी काम चड करीचे आनी उलोवनचे इल्ले उणे करीचे. Very interesting. So, how many days of leave do you want in a week? म्हाका इंग्लीश गोत्तू ना म्हण म्हाका कळल्यार म्हाका कामांतोन काडूंक. काले म्हणजे म्हाका इंग्लिशांत A to Z मात्र गोत्ता, ताच्या मेर कांय ना. सद्दां लिव. What?
तुका सदांय रजा दिता जे जाल्यार केदाळा काम करताय गी लिव म्हळ्यार रजा गी लिव म्हळ्यार रावचे कितले दीस वाचते म्हणी सारले म्हण चिंतले जायत मोदें गाईड जावन कितल्या जाणांक भोंवडयलाय हांवें कितले जाणांक भोंवडेला म्हण ना गोत्ता मस्त जाणांक भोंवडेला त्या गोदीक त्या निद्दारामयाक त्या मेल्लूक त्या पुलिकेशीक तांकां पळय हांवें भोंवडो करचें म्हळ्यार तूं हांगासो फेमस गाईड गे वय वय मस्त फेमस म्हाका तांकां पळोवंक ना ती म्हाका पळयले आनी थोडे पटा पटा पटाक करून शिमटी हालयतात गत्ता आनी अळे पळयले गोदी चितनी दारामయ్యా मेल्लो मेल्लो बाबा घालता आनी पुलिकेशी अळे ही पळय म्हणजे मोगाची पेटे हांकां हांवें मोगान पळोवचें अळे हांवें तुका गाईड जावन काम दिलां म्हजी मोर्याद काडी नाका म्हाका आसा न्ही हर एक कस्टमर इम्पॉर्टंट तांचे लागीं तुवें सदांय हांसून सासोंक जाय जायत बा हांसूनच आसता हांवें जाल्ल्या मागीर हांणे तो सदानंद गावडा हांणे ताच्या उपरांत हांवें बात्तीस जावन दाखोवचें अळे आज एक फॉरेन टावन इम्पॉर्टंट एक जोडी हनीमून टुराक येता तांकां तुवें मंगळूरू बेंगळूरू आनी चिकमंगळूर भोंवडोवंक जाय तांकां बरें करून सांबाळी जाय वय गे जायत आय कॅन डू एनीथींग ओके यू गो मॅडम आय वील लूक डू नॉट फियर वेन PM पकम मॉरस इज हियर लेफ्ट राईट हॅलो 1 2 3 माईक टेस्टिंग हॅलो 1 2 3 माईक टेस्टिंग हॅलो 1 2 3 माईक टेस्टिंग हॅलो खंय आसात रे तेंका आलें बा टू बी कंटिन्यूड आफ्टर द डान्स तुम्ही अनेक डान्साक तयार आहात गे हाच्या उपरांत लिखाणी अनेक नाचा उपरांत तर नाच उपरांत जायते आसात पुनवेच्या राती आनी टायट फिट जीन्स घेवन दर्तेच्या पारवार संद्र पोळे दुधा शिंपून मोगान थोता मुंगशाई काळसान बोगणाची भरती दर्ते संद्रा मोगा खेळाक छिडता मोगणा सरवोणा पेटोन काळजाक इटला भुवनामी मोगान सोडिया चिन्ना किटाणा उसोन मनाक पोसणे दिवून आमी मोगान बुडया आमी मोगान सोडया
संदेश धाडटी तू यो रे वेळेर मेळ रे भोगान सगळे भेसय रे वेंगेन घेऊन लारा फोटो भोगाची भाषे कैतले तू यो रे मोक्षी कैतले मोक्षी कै रे तू यो रे काळज हितलानी मोका पाती रोग्या रे उन्नीची राती धरतीच्या पालवार चंद्र पोळे दुधा शिंपून मोगान तोता मुझाई काळजान कोगणाची भरती धरती चंद्र मोगा खेळाक चिडता भोगणा सोर मोडा पेटोळ काळजाक इटला भुनामी मोगान सोडिया चिन्ह किटाणा उसोन मनाक पोसणे देऊन आम्ही मोगान बुडल्या आम्ही मोगान सोडल्या मोगान सोडिया आम्ही मोगान सोडल्या मोगान सोडिया टाईट फिट जीन्स तुझे निळशा रंगाचे हे जीन्स करता हाल मोजा काळजाचे पोखरी पोखरी डोळे ताचे काजल रंगाचे हे डोळे सोडतात नीद मोजा रंगाचे टाईट फिट जीन्स तुझे निळशा रंगाचे हे जीन्स करता हाल मोजा काळजाचे पोखरी पोखरी डोळे ताचे काजल रंगाचे हे डोळे सोडतात नीद मोजा रंगाचे हे चेडवा सांग सांग तुझ्या जीन्साक इतलं बुरा कित्याक मा तो मान दापून व्हरून वस्तू किते पावोंक ना छेडिया अरे सोड छेडिया मन मस्त रांग गंपाना या मोजा हरद्या भितरली काळजावणी कित्या गायकना टाईट फिट जीन्स तुझे निळशा रंगाचे हे जीन्स करता हाल मोजा काळजाचे अरे पोखरी पोखरी डोळे ताजे काजल रंगाचे हे डोळे सोडतात नीद मोजा रात्रीचे हांकां पळयतना
ब्लॅक अँड व्हाईट फोटो पळयल्यावरी जाले. हॅलो, आय एम गाईड PM Pocahontas. I am Michelle. He is my boyfriend Trump. बॉयफ्रेंड नॉट गो. आणि हनीमून आमी हनीमून पयले करचे मागीर भुरगीं जाल्या उपरांत काजार जावचे. विचित्र जोडी आबा. विचित्र म्हणता. बॉय इज ब्लॅक ब्लॅक, गर्ल इज व्हाईट व्हाईट. माइंड युअर बिझनेस. अळे गो, तुका दुसरो दादलो मेळूंक ना गे. काळो जाल्यार कितें जालें? कुडीन बरो आसा, एकदम सेक्सी आसा. बरो आसा. तुका दुसरो मेळोंक ना गे. तुवें दुसरो खंय तरी सोदीचे असले न्ही. खंय मेळ्ळो तो तुका? इंटरनेटार, फेसबुकार हांव ब्रिटनाची आनी तो आफ्रिकाचो. आमी एकामेका चॅटिंग करतेला. हे चॅटिंग नाही, चीटिंग. इंटरनेटार काळे असली धवे जाता ते. ताणें ताचें नांव ट्रम्प म्हणून घाल्लें. हांव चिंतली तो डोनाल्ड ट्रम्पा वरी गरोगरो आसतलो म्हूण. मागीर कितें जालें? तुका एकामेका मुखार मेळटना कळो ना गे तो गरो न्ही म्हणून. ते म्हळ्यार आमी रातीक मेळिल्ल्या. काळोखान म्हाका दिसूंक ना. तो दिसाक समा दिसान आनी काळोखान काळे दिसता न्ही. तुका दिसा उजवाडा म्हणी कळोंक ना गे तो ब्लॅक ब्लॅक म्हणून. दीस उजवाडटना हांव ताच्या भुरग्याची आवय जाल्ली. एका बॉलाक क्लीन बोल्ड. हळे तरी आतां तुमी खंय बाय सरल्यात? वय मिस्टर, आतां आमकां मंगळूर भोवंक जाय. एका बऱ्या फॅन्टॅस्टीक कूल जाग्याक व्हर पळय आमकां. जाय जाय व्हरया खंडीत. आमकां खंय आपण व्हरताय? हांव आसा न्ही. तुमकां सीदा लेडी गोशन आस्पत्रेक आपण व्हरता. फ्री डिलिव्हरी. सायत आपण व्हर. या कमान फॉलो ऑन मी. तुमकां एक ल्हानसो खेळ आसा. खेळांत इनामाय आसात. हांगासर जमल्या पैकी मलगडी कोण आसात? 90 वर्सां वयलीं कोणी आसात की? 90 वर्सां वयलीं. माय उबे राव पळय तेंस. वर्सां कितलीं तुका? वर्सां कितलीं? प्राय 90? 90 60च्या गेल्ले सट. 90च्या वयलीं कोणी आसात की? 90 वर्साच्या की चड प्रायाची. तिची प्राय कितली? 91. 91. तिच्या की मलगाडी कोणी आसात की? कोण आसा? सिस्टर. सिस्टरीची प्राय कितली? वय सिस्टर आल्या स्वीट 16 बरी दिसता. 91च्या की चड प्रायाचे कोणी आसात? नांत. बरें तर मायचें नांव कितें? मायचें नांव कितें? मेरी मार्टिस. मेरी बाय तुका एक हांवें इनाम हाडलां. मेरी बायक नात्र आहात न्ही? नात्र आसात न्हू? हळे नात्रांक बऱ्यो काणी असो बूक आसा. तुवें तांकां वचूंक सांगचें. ये नातू ये. मेरी बाय तर्फेन मेरी बायचो नातू. तुजें नांव कशें? तुजें नांव? नोवेल.
रुवेन खंयच्या क्लासीन ताई फर्स्ट स्टँडर्ड कोंकणी वाचूंक येता मू हां बरें बरी बरी काणी आसात तुवें काणी वाचाचे आनी व्हडली मागीर सांगाचे ल्हान भुरगीं कोणी आसा ते ल्हान ल्हान प्रायाची हांगा आयल्या पैकी ल्हान प्रायाची कोण आसा ल्हान एका वर्सा भितरले कोणी आहा ते कोणी आसात ना 2 वर्सांची हां 2 वर्साचे पळय हांगे मुखार मुखार ये माय या बेबीक 1-2 ताळयो दिया पळया 8.5 महिने नाव कशें रिश्नोरा एकल्याच दोगी 3rd वन न्ही तर देव मायेन आशिर्वाद घाल्यार एक सिस्टर रिश्नोरा जावेत जर तुका व्हडले व्हडले तुवें प्राय कितले पूत कितू 5th स्टँडर्ड वय ह्यो काणयो तुवें वाचीचे आनी तुज्या भुरग्यांक काणयो सांगाचे जायते आं ताका कितले 5 महिन्या तुकाय प्रायज आसा राव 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 ताका इंग्लिशान सांगायचे की वॉट्स हिज नेम हिज ऑर हर नेम स्विझल तुका बहीण गे कझीन बहीण पळय कितलो बरो भुरगो पळय तुका बरी सेरीक मेळटा हेचे भुरग्यांक कळून बरें कळटा तुजें नांव कशें लिफर्ट कोंकणी वाचूंक येता मू येता न्ही वाचीचे आनी तुज्या कझीन भयणीक काले सांगाचे काणी सांगाचे व्हेरी गूड आनी कोण आहात देवा म्हज्या हांगा भुरग्यांचे आस्पत्रे आसा घेवन कितले धाकटे आसा या मुखार मुखार विकया पटल्या ना गे नाचोवपाक तयार आहात न्ही ओके आमी मागीर प्रायज दिया नाच जाता तांचो मुखार येवन रावा मुखलो नाच सदर करून नाच सोंपोवपाचे तयार आसात 3 पदां सांगाता गुंतल्यांत रोजलीन रोजालिना आनी गोडा सोपाव तुमच्या ताळयांच्या आवाजान नाच सोबान उपाशी हांव भोंवता काच्यान बोल्सान ना ताणे पासून ना रस्त्यार चलताना तेका पळयतोच सगलें तूं केलें उडोवन मोगान हांव गेलो बुडोवन रोजालिना रोजालिना कित्याक म्हाका तूं गो पळयना सपनां तुजीं न्हिदोंक दिना अशें करिनाका म्हाका मारिनाका ओ रोजालिना वर्सां जाली म्हाका येवन खुशी काजराची पायन माय कित्याक सांगू नाका ही खबर मोगाची दीस रात कांय पूण सूख म्हाका ना न्हीद सारकी पडना स्वप्नांत जावन जागण्यान जावन येता म्हजे मोती रोजलीन म्हज्या मोगाची शोभीत भांगरेड्या केसांची
सोयताना दिसता सगळेच ते किरणार सूर्याचे माणिक आपुर बायेचे रूपानाजे सारक्याचे देवान म्हाका निर्मिल्ले चिडमोगाचे रुसले म्हज्या मोगाचे शोभीत भांगरड्या केसाचे सोयताना दिसता सगळेच ते किरणार सूर्याचे माणिक आपुर बायेचे रूपानाजे सारक्याचे देवान म्हाका निर्मिल्ले चिडमोगाचे बेश्टे रागान जावन कित्याक वेताय धांवन तुज्या मोगान पळय वयता हांव भावून मोगान जायते बाये गोडता केन्ना हसता केन्ना रडटा पूण ते तुवें हांवें सोजमोचें पडटा मोगा तूं मोजें सूख मोडता मोगा सोरूख गोपान आसतोस तूं लागून म्हाका बूक हांसो मोग केलेलो बरो धांवता कशें आतां सोरून दर्या लोटोन वयता मोगाचें तारून पायण्यान दोन वयता म्हणून बेश्टे मोडले मोग सोज मोना पळया ते रागान फुल्ले दुबाव लागता हे कोण आयकूय पूण बोलले म्हाका फुटून फुटून कालीच तुटून हात जाको सोडलें पायण्यान दोन वयता म्हणून बेश्टे मोडले मोग सोज मोना पळया ते रागान फुल्ले दुबाव लागता हे कोण आयकूय पूण बोलले म्हाका फुटून फुटून कालीच तुटून हात जाको सोडलें मोगा जाल्ले ते जावं म्हजो गोडाचो पांव म्हाका सोडशी तर जीव दितलो हांव म्हाका पळयलोलो फोर्सा मोग जालोलो गेल्या मार्चान आजून पोंग ना हांवें मोगाची गोडसाण मोग तुजो आसा म्हणून धांवून येता जाल्ले ते जाल्ले सगळे विसर आतां तुजी खुशी म्हूण सगळे सोसून घेता पूण तुका फुडाराची राणी करून राजा हांव जाता मोग तुजो आसा म्हणून धांवून येता जाल्ले ते जाल्ले सगळे विसर आतां तुजी खुशी म्हूण सगळे सोसून घेता पूण तुका फुडाराची राणी करून राजा हांव जाता Sleep, but the voices in my head go, go. चाललंय In my head go, in my head. I know I should sleep, but the voices in my head go. I know I should sleep. रियान्ना एम्बर 5 महिने ह्यो काणी वाचची पयलें तुवें तुज्या व्हंकलेक काणी सांगच्यो मागीर ताका काणी सांगची रायट न्ही या I know I should sleep, but the voices in my head go, in my head go, in my head go. I know I should sleep, but the voices in my head go, voices in my head go, voices in my head go. त्या ब्लॅक अँड व्हाईट जोड्यांक हांगा पानांबर बिचाक आपोवन सोडिल्ले अळे बीच पळोवंक पुरसत ना अशें एक वस्तू काण उडली गी लेपे असतात न्ही लेप्याची कात काडल्या बरी काले कितें सँड बात करनात अळे थंय देगेन न्हिदल्यात आतां कळ्ळें सँड बात गी म्हाका काल ते चव भात आनी शेमिगे भात ते पुरा मात करता आसचे आनी ते सँड भात काल मायसो गोगी खंय बंगारा खंय आसाय तूं
मुझ्या बघारा बघारा काय ग्रे- असं आहे तू एक्सक्यूज मी ब्रदर एक्सक्यूज मी हांव काल रितीर दिवच्या ब्रदरा बरी दिसता गे तुका ब्रदर एक्सक्यूज मी जायत प्रेज द लॉर्ड हालेलुया शांती तुका देवाच्या बेसांव ओढलं जा एक्सक्यूज मी काल मुखार सांग ने काल एक्सक्यूज मी मुखार कितें हांव मिस्टर पोका तुमचो गाईड हो ग्लॅड टू मीट यू आय एम गाईड शीला नाईस काल मुझे वाटतं मस्किरो म्हणी करनाय मग गाईड गई तोय अळे तू काही सोदून आयलाय की काही मेड इन जपान मेड इन जर्मनी मेड इन चायना तशें मुझे हांगा ब्लॅक इन मेड इन ब्लॅक इन व्हाईट तशेंच गुड जोक आय लाईक दॅट हे एक्सक्यूज मी किती एक्सक्यूज मी मुखार वच ने एक्सक्यूज मी मुझ्या बाईला काही झाल्या पळेल आहे तुला तुझी बायल किती ना बा ना पळो ना हांव तिजो पर्सनल गाईड तिका मिसाक मार्केटीक हांवें सापोनरचे हांव गाईड आतां तिका आनी तिच्या पेट्याक वॉकिंगाक हांवें बिचाक आपणाडलें पूण तीच दिसना तुवें खंय जाल्यार पळयलें पेटो पळोवंक कसो आसा गुड जोक आय लायक दॅट तुजे लागीं एक गुटाची सवल सांगू कोणाय की सांगा नाका हां प्रॉमिस म्हज्या माथ्यार हात दवर सांग कोणाय की सांगा ना म्हूण ना सांगी ना मात्र तितली गुटाची गजाल कळली तशे काय तुझी बायल काय गुरुवार आसा गी गुरुवार म्हजे बायले न्हिदचे तिच्या मोगाच्या पेट्या सांगाता आणि तुवें हांवें तिच्या ताच्या गुडांत ओ नाईस जोक आय लायक दॅट पोका तूं एक नशीबवंत ही विशय कोणाय की सांगा नाका आनी म्हजे बायल हांगा खंय जाल्यार मेळ्ळ्यार म्हाका सांग हांव तिशीन सोदता आनी म्हजें नांव कळीत आसा न्ही हांव गाईड शिला हां बंगारा ओ बंगारा खंय आसा तूं बंगारा ओ बंगारा खंय आसाय तू हा तुझी बायल ने उडास गेला ओ बंगारा बरें मुकले नाचाक रेडी जावच्या पयलें एक खेळ खेळया हांगासर व्हडलें कुटाम कोणाचें आसा सगळे कुटुंबां सांगात येवची सकत आयिल्ली एकात पाक्या भितर वचें म्हणना एक संबंदाची आवय व्हडली माई आवय बापय भुरगीं जावं आयल्या जावय सून आयल्या सून नात्रा खंयची व्हडली कुटाम हांगासर आयला परत जेवणा गेल्यान गी खंय आत पुरा खंय आत व्हडलें कुटाम म्हळ्यार खंय आसात हां या हांगा मुखार या पुरा व्हडलें कुटाम एका संबंदाची हांगासर जुबले वाग आयली आ बोडली मागीर जावंक पुरो आवय बापय पूत दू जावय सून नात्रां पणतुरां शेणतुरां आसल्यार व्हडलें कुटाम असल्या पैकी व्हडलें कुटाम हांगासर आसल्या दयकान हांगासर मुखार येयात कितले जाणात 20 जाणां ओ देवा
पळया 20 जण आयल्यात गे कोण पुरो आयल्यात हांगासर या पळया आसली पुरो हांगासर या 4 जाण आसा कोण पुरो आयल्यात सांगा पळया कोण सांगता तुझे नाव सांग पहिले म्हजें नांव ग्रेटा म्हजो भाऊ रोशन बरबोजा ताची बायल ताची दोगां भुरगीं म्हजी तेगा भयणी एकले बॉम्बे टावन एकले बँगलोर टावन एकले मडंथार टावन आनी एक हांव आनी एक लोरेटो टावन मागीर भावाची बायल म्हज्या देराची बायल भुरगीं ताची सुणू ताची नात ती आसात मागीर म्हजी नंडे सगो ताची दोगां भुरगीं गम्मत ने कितलो शेर तांदूळ जाय इतल्या वाडोवंक हांगे बाय धांव नाका कितलो शेर तांदूळ जाय इतल्यांक वाडोवंक कळशी नाका मागीर आतां इल्लें जेवचें गे आतां परत कॅटरिंग न्हय सुवारीस गे पिंटो कॅटरस ओके तुका इनाम आसा राव 1 मिनीट दर तुमकां नातरांक भुरग्यांक पुरा बरें करन नातू जाला मात न्हय काणी सांगू बऱ्यो काणी आसात भुरग्यांच्यो काणयो वाचून तुमी तांकां सांगच्यो या माई सून आसात गे माई सून माय आनी सून सांगात आयिल्ली या माई काणयोन मुखार ये माय आनी सून मुखार या पळया या माई सून सांगत आयिल्ली दयाका हांगासर मुखार या माई कुटूंक जायना माय आयल्या गे सुनेन उखलून हाडचे दुगा सुनो आहात गे दोग सुनो पावतात एकल्या माथ्याक धर एक तकले पांयाक धरन उखलून नडचे मांयक कितें आसा मांय कितें आसा ओके आनी कोण आहात माई सुनो पुरा मुखार यात ओके आतां कोण उरलिंगी गेल्ली दोगां आयिल्ल्यांक दवलिंगी माय आनी सून सोमा सांगाचे मांय कोण सून कोण म्हूण थोडे वेळचे मांय सुने बरी दिसता सोमा न्ही हय आतां कोण मांय कोण सून हांव ते सेवरीन जॉसलीन हांव माय तूं मांयचें नांव लिना रिना आनी सून जेविटा तिका मांयच्या लागीं राव पळया आनी हांगा ये देवा पुरो सुनो गे तुमचें नांव कशें मांय सिसील बाई व्हडली सून कोण मालगाडी सून लिल्ली खंय गांव हांगास नेक्स्ट तूं हांवें काय तूं निमाणे म्हणून चिंतलें लिना तूं खंय गांवान हांगास हांव थर्ड विराजपेटचे अनुषा चित्रदुर्गाचे हे देवा आनी पुतात गे पुतात न्ही आनी काश्मीर या भायर खंयच्या दोन हाडयेत सगळ्या गांवचे आसात आनी पूत नात सगळ्यांक जालें न्ही नातू आहात न्ही नातवांक सून हाडयेत न्ही ओके या बरें हांकां प्रायज दिता कित्याक म्हळ्यार ह्यो माय आमची सिसील बाय हळे सोग सुनांक सांबाळटा सादारणचें काम न्ही न्ही देखून तांच्या मोगा खातीर तांकां 1-2 ताळयो माय प्रायज आसा घरा वचून पळय सक्कट सुनांक काणी वाचून सांगाचें आयो
जर तर कोणाचे म्हणे जेवण जावंक ना तर सगळ्या वलापासून तुम्ही जेवण स्वीकार करच्याक तुमचे लागे विनंती असा थोड्याच वेळानं जेवणाचे काउंटर कले जातले जातल्या जर तर कोणाचे म्हणे जेवण जावना तर बेगीन तुम्ही सगळ्या होला कडच्यान वचून तुमचे जेवण स्वीकार करच्याक तुमचे लागे विनंती असा आता आम्ही चिकमंगळूर असा कापये तोटामध्ये आणि प्रकृतीच्या सभायेमध्ये वय वय मस्त जेवण असा या युवकाने म्हाका आय लाईक दिस चिकमंगळूर हांवें काले करचे म्हजी बायल ते गांवांत आसा नातल्यार हांव ह्या युवाक पुटलून धर न्हिदता आसलो या गावात किती सकट मेळटा ह्या गांवांत कॉफी जातात कॉफयेची झाडां आसात जडात कॉफी जाता यू मीन इन प्लांट्स जडात हांव कॉफी कशी पिवची झाडां तावन गे ते फस्ट एक कुलर साखर काणयोचे सीदा तोंडाक घालचे आनी बरे कापयेचे झड आसा पळय तातूंत कापयेची बी काडची ते काण सीदा तोंडाक घालचे आनी अंक सापचे ताच्या उपरांत बरे हे आसा न्ही दूद आसा न्ही दूद पियोवचें दूद पिवन बरे पोट आलेजे कॉफी मिक्स जाता कॉफी रेडी व्हेरी इंटरेस्टिंग आमच्या कंट्रीन आमी पुरा मेशिनार घालचे मेशिनार कॉफीचे बियो घाल्यार कॉफी भायर येता तशेंच दुकोर आसा न्ही तुमचो पिग ते मेशिनार घाल्यार लिंगिसां भायर येतात आमचे पुरा उलटा हांगा आमी लिंगिसा सीदा गाल्यार जाले ते 9 म्हयन्या उपरांत दुकराची पिलां भायर येतात पळय आतां आमकां न्हीद येवन आसा तूं भायर वच आमकां इल्ले टायम दी जायत हांव येता ये डियर वेदर परफेक्ट आसा ये तूं म्हज्या गोपांत हांव तुजो आनी तूं मुजें I found a love for me. Do not disturb, please. भायर बरे येवं आसा म्हाका ओल मेळात गी कागात ओल आसा काण घे वस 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 ओल काण घेवन वस वस आनी म्हाका सड्ड वेळ रावंक जायना डियर ये तूं म्हज्या गोपांत रिटेक म्युजीक घाल रे I found a love for me. परतून कित्याक आयलय एक्सक्यूज मी हे मांगडाची टोपी आसा गी व्हॉट इज दॅट मंकी कॅप आणि वस वस ताका सोड डार्लिंग आमी ये I found a love for me. तुझी घोमटी चिंडिया म्हूण जाता परतून कित्याक आयलय भायर बरे थंड आसा येवंक येता म्हाका कालो कालो आवाज येता हांव भितर तुमच्या न्हिदाचे गी तूं हांगा न्हिदताय हा आर यू मॅड ना ना हांव निरापायकारी प्राणी तशें कांय करना कांय पळयना कांय पळयल्यार कोण की सांगिना अळे तुमी वयर कटल्या वयर न्हिदा हांव कटल्या सकयल न्हिदता कम ऑन डार्लिंग तो आसो लिपोंदाक आमी लाईट ऑफ करया वय वय काळो कांत हांव कांय दिसाना म्हाका काळो कांत म्हाका दिसाना कांय आनी येवन तूं कांय दिसत ना कापरी हांकां पते नाका डियर हे मोबायलार रेकॉर्ड करतात मागीर पयशे करतात
पयशे करूंक हांव हे प्रज्वल रेवण्णा न्ही. बाबा तूं मस्ती इरिटेट करून आसाय. तुज्या बॉसाक हांव सांगता पळय. नाका नाका बॉस हांगा आयल्यार मागीर तुमी काले करतात. म्हज्या कडेन एक बरी आयडिया आसा. ती आयडिया आयकल्यार तुमी कशी हांव कशी. कसली आयडिया ती? हांगे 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 अळे तुमी दोगांय आसा न्ही. ओट्टू रावा दोगांय आसा न्ही. ये वोल घाला तूं ये वोल घाल हां आनी तूं एक ये मांगडाची टपकी. तुम्ही सीधा आणि थंय पडा सीधा त्या रुका मळा वचून न्हिदा. हांव हांगा एकलोच न्हिदता. गुड नायट स्वीट ड्रीम्स. लेफ्ट रायट लेफ्ट. नाच सोपान अनेक नाच आसा. बैला तशेंच शिरंदरेचो पावस ह्या 2 पदांची एक शिंगाळ. फेस्ताचो गाज गाजोता आणि बँडाचो नाद वाजोता. पळे फेस्ताची गाज गाजवता आणि बँडाचो नाद वाजवता. आंगेला मन मुजे एक नाच नाचून तुझे सांगता. पाकलेल्या गोड मोजी काढ मेटा ही आता. तू बायला नाच वारे वा. तुझ्या पावलांक ताळ दिता वारे वा. बायला नाच वारे वा. तुझ्या पावलांक ताळ दिता वारे वा. नासूंक मोजे संगी रेडी जायते तरी ओळे लबला रे तुका लक. गांवचे सुरे बरी गोंयचे फेन्नी बरी या नाचांत आसा किक. नासूंक मोजे संगी रेडी जायते तरी ओळे लबला रे तुका लक. गांवचे सुरे बरी गोंयचे फेन्नी बरी या नाचांत आसा किक. आंग लागोंदी घाम देवोंदी मोग फुगोंदी पिठा बरी. लात पोळोंदी सुख भोगोंदी काय बरी ही घडी. बायला नाच वारे वा. तुझ्या पावलांक ताळ दिता वारे वा. बायला नाच वारे वा. तुझ्या पावलांक ताळ दिता वारे वा. शिरंदारीचो गो पावस मुन्ना सोय वताना. दिसून कित्या वेताय मुन्ना सत्री नासताना. संतेक वचाना रे बोना मिसाक वचाना. छत्री हाती आसता मनान जडाय सोसाना. शिरंदारीचो गो पावस मुन्ना सोय वताना. दिसून कित्या वेताय मुन्ना सत्री नासताना. संतेक वचाना रे बोना मिसाक वचाना.
सत्री हाती आसता मनान जडाय सोसाना आम्ही बोणाक वचूया आम्ही रानान नाचूया शिरंगारीनी पावस वता सत्री नाचताना शिरंगारीनी पावस वता सत्री नाचताना आम्ही बोणाक वचूया आम्ही रानान नाचूया शिरंगारीनी पावस वता सत्री नाचताना शिरंगारीनी पावस वता सत्री नाचताना या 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 माया या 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 या देव बरें करूं आनी एका क्रेसो एक नाच उरला ताच्या पयले ती तयार जावन येता आसतना एक इनाम आसा इनामा खातीर एक खेळ खेळचो नवीन काजारी जोडी आसात गी नवीन काजारी जोडी वर्सां भितरली काजार जावन एक वर्स उतरोंक नातली कोणी आसात गी जेवंक गेल्यांत एक वर्सां भितरली कोणी आसात गी काजारी जोडी नवी काजारी जोडी 2 वर्सां भितरली काजार जावन 2 वर्सां भितरली या हांगा आसात कितले वर्स जाली कितली जाली कितलो तेंप जालो काजार जावन 7 महिने तू काय 7 महिने काय 7 महिने 6 महिने काही रेस्पेर जाले तुमचे हांगा काही तुमी गांवान खंयची इंदा भेट्टू मोगरनाट कशी तुमची सैरीक जाल्ली इल्ले काणी सांगची तुमी सैरीक केल्ली ओके तुमचें नांव कशें रॉयस्टन आनी डोरा वेगस तुमकां एक ल्हान दोन सवालां तुमगे सकाळी विग्गी उठचें कोणे ताणे तुवें घालें म्हळें हांवें म्हळें की ताणें म्हळें हांवें ओके सकाळी च्या करची कोणे ताणेंच तूं कामाक येता येयलें तें घरा आसा बरें संजेर कोणें पयलें मागणें सुरू करचें मम्मीन तिने ओळखता न्ही तिने ती न्हिदच्या पयलीं 5 जाणां कोणें दोनची ताणे मागीर तुवें घालें करचें बरें रॉयस्टनाचे मस्किऱ्यो मात तुमकां बरें मागता आजच्या की धाकटी कोणी जोडी आसात गे 7 हांगा काजार जावन 7 महिने जाल्यात 7 महिने सकयली कोणी जोडी आसात गी नांदे दर प्रायज हांकां येता रॉयस्टन आनी डोरा रॉयस्टन अंद्रादे आनी डोरा अंद्रादे अनेक सवाला हो बूक कोण वाचता आतां तूं वाचताय तुका वाचून कालें करूं का वाचूंक तांतल्या भुरग्यांच्यो काणयो हाका सांगूं का जायत न्ही ह्या जोड्याक 1-2 ताळयो दिया बरें काक्रेसो नाच उरला कोणाचें जेवण जावंक ना सगळ्यांक जेवण जालें म्हूण चिंता हांव जेवण जावन बसल्यात कोणाचें जेवण तें संपलां दायक हांगा येवन बसा अकरेसो एक अपुरबायसो नाच आसा ताच्या उपरांत आमी घरा वयचें कोणाचें जेवण संपलां दायकन हांगासर येवन बसका तुमी स्विकार करची आनी आमच्या नाचप्यांक तुमी पाठिंबो दिवचो Comment on représente les dom-toms 9-7-1, ça représente Wada 9-7-2, ça représente Martinina 9-7-3, ça représente Guyana sans oublier Haïti, Réunion et Africa Zovetala, son version collector Cerca de mí
नाच सोबतावनो निमानो नाच या संभ्रमाचो संतो सोडून जगाक दुखोता आणि सोरो ही दोन पदां सांगता घाल नाच सदर करून मुखार येता तुमच्या ताळयांच्या शिवरान नाच सोबान. चोडवाच्या फाटल्यान जालो पिसो उलोयता उलोयता मोग जालो असो आपूण आकवार म्हणून दिलो बरो वासो म्हाका फोटयलो रे आयकात कसो ते काजारी म्हाका सांगोक ना ताच्या घोवान एक दीस आमकां सांपडायलो म्हाका अशें घडत म्हूण हांवें चिंतूंक ना म्हज्या घोमट्याक धरून गुडायलो म्हाका बाटली काबार कोण घरा वतलो सुगलांगो सुगलांगो नाव दूंग सोडटा म्हजे जाताय के नाही मीस नाव दूंग सोडटा म्हजे जाताय के नाही मीस सांस पता मस्त कपाक सगळे सातूय दीस सांस पता मस्त कपाक सगळे सातूय दीस सुगलांगो सुगलांगो तुझ्या बारार हांव सोरो मारून गो सुगलांगो सुगलांगो तुझ्या बारार हांव सोरो मारून गो आयची आयज बायची आयज बाटली गाभार करून घरा वतलो गो सुगलांगो सुगलांगो बरें आमचे एक वळख करून दिता रावा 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 वयर हे सगळ्या नाच पंगड असो मुखेली तशेंच नाच संयोजक आसा राहुल पिंटो एक दोन ताळयो ह्या नाचपान ह्या नाच पंगडान सांगात दिला मेलोडिया रिशेल प्रिन्सिटा सानिया अन्विया प्रतीक्षा जॉयसन विजेत शॉन आणि बिन रॉय तशेंच हांगासर नटनान सांगत दिल्ली आसात मान पंगडाची जेक विल्टन फेराओ वेनिशिया सल्डाना अनिशा फेराओ आणि रॉयस्टन डिकोन्ना सोमेस्तांक तुम्ही रावून हे कार्य पळयल्याक देव बरें करूं म्हणटा. या वेदीचेर वो यशस्वी रितीन नाच आनी फोकान सोबयल्या मांड सोबनाच्या नाच सोबन आनी मांड पंगडाच्यांक तशेंच मानेस अरुण राज हांकां मनादीक विगार बाब अनिल कॅने डिमेलो तर्फे देव बरें करूं म्हणटा.